Honorable Speaker. Shri Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today's demands listed in today's order. Speaker sir, आयचो demand अत्यंत गरजेचो, very important. We are in this house and speaking on this microphone with all the electricity around, with the lights and cooling, air conditioning cooling is because of the electricity. Which is generated in different ways. Because a lot has been debated and spoken in this August House. But till today, the coastal belt of Goa is suffering from low voltage, is suffering from shutdowns. Speaker sir, coastal belt jenna उलयता तेन्ना I am only not talking about Kandolim, Kalangud, Baga, but entire coastal belt up to Morje, Arambol, Keri, and even in Nerul, Rej Magus, Pilen, ते एरियेन. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयतां? कित्याक 15 वर्सां जालीं ह्या हावजान जेन्ना डिमांड मांडटा इलेक्ट्रिसिटीचो, प्रत्येक मिनिस्टर आमकां एश्युरन्स दिता की ह्या फुडें आनीक तुमकां इलेक्ट्रिसिटीचो शटडावन, इलेक्ट्रिसिटीचे लोड शेडिंग हें जावचें ना म्हणून. बट देर आर वेरियस रिजन्स, स्पीकर सर, and reasons कितें? The number of units which are increasing in the coastal belt, the number of hotels, guest houses, resorts, restaurants, clubs, allied tourism activities जे वाडत आहा आनी तेंकां कितलो पावर जावो हेची स्टडी डिपार्टमेंटान केल्या काय? जे हुंय पयशे घालपाक जाय, म्हणजे आतां 10 MVA चे ट्रान्सफॉर्मर्स, सबस्टेशन इम्प्रूवमेंट, कलंगूट न्हय सबस्टेशन केला. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक येयल्लो तो आमच्या हेका इनॉग्रेशनाक, पूण आजुनी पासून इम्प्रूवमेंट जावंक ना. इम्प्रूवमेंट कित्याक जावंक ना? 220/33 KVA चो सबस्टेशन इम्प्रूवमेंट इन सालिगांव हो जावपाची गरज आहा. आनी आय वॉज पर्सनली फॉलोइंग अप दीस फायल. इन द लास्ट टर्म this work order was supposed to be issued for around 200 and something crores, 180 or 200 crores. तो उरलो थिंगा. आयज हे गजालीक 4 वर्सां जालीं, पूण आतां परतून परस्यू करून तो स्टेजीचेर, वर्क ऑर्डरीचेर स्टेजीचेर पावल्लो आहा. वेदर वर्क ऑर्डर हॅज बीन इश्यूड ऑर नो, आनी इश्यूड जाल्यार केन्ना काम सुरवात जातलें. आनी हे नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्टाक जे प्रत्येक commercial establishment is using a generator to run his business. आता हेचेर एक्सपेन्स कितलो? जनरेटराचेर प्रत्येक इंडिविज्युअल हॉटेल और गेस्ट हाऊस और रिसॉर्ट or restaurant, how much they are spending for these 3 hours, 4 hours, 5 hours, 6 hours a day in the season time, right from the month of March till June 15th. How much they are spending? They would have given the commercial tariff जी आमची इलेक्ट्रिसिटी जी आहे ती खूप कमी. म्हणजे जनरेटर वी आर स्पेंडिंग मोर, वी आर पोल्युटिंग द एनवायरमेंट. स्पीकर सर, देर आर वेरियस रिजन्स अँड वी हॅव फेल्ड अँड वी हॅव टू एक्चुअली आम्ही मानपाक जाय की ऑल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी आम्ही कित्याक यूज करूंक ना. म्हणजे I am also going to speak on renewable energy जे आयचो डिमांड आहा. स्पीकर सर, जो तर हे स्टार्टिंगसून जो तर येयल्ले न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी, जो तर आमचे सरकारान, जो गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणटा आमी, जो तर आमी स्टार्टिंगसून हे घातलेले. आतां आमची सभागृह आहा, असेंब्ली आहा. स्पीकर सर, तुमी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आहा की हिंगासर सोलर एनर्जी घालपाची गरज आहा. बिकॉज if we have solar energy here with a transformer,
you can run this full air condition on that, this full electricity on that, this microphone on that. Speaker sir, एक करपाची गरज आहे. Not only your legislative assembly, secretariat building, all the government offices. Let the minister speak to the chief minister, take the loan from World Bank organization or any other firm. आणि सगळे जितके government offices आहा, तेका तुम्ही solar energy घाला. तितले पॉवर कन्झम्पशन जे आमी इलेक्ट्रिसिटी दुसरे स्टेटीनसून हाडटा तितले आमकां कोस्टल बेल्टाक और हॉटेल इंडस्ट्रीक यूज करूंक मेवतले. स्पीकर सर, जितके विलेज पंचायती आहा हू कॅन एफोर्ड टू पुट देयर ओन पॅनल्स ऑफ सोलर, तांकां कित्याक डायरेक्शन वचना गव्हर्मेंटा कडसून? वाय डायरेक्शन इज नॉट बींग इश्यूड? मिनिस्टरान एक मिटींग घेवपाची गरज आसा सीएमा कडेन आनी एक डायरेक्शन दिवपाक जाय की that you should use the electricity by putting solar म्हणून. Whoever has their own money, let them spend. Speaker sir, म्हाका दिसता we have failed to use this renewable energy, new and renewable energy in government offices first. आमी म्हणटा लोकांक तुम्ही घेया म्हणून, तुम्ही सोलर घाला, आमी सबसिडी दिता, सरकारूच यूज करिना. म्हाका दिसता बदल जो तर हाडपाक जाय आमकां. इफ वी वॉन्ट टू ब्रिंग अ चेंज, द चेंज शूड कम फ्रॉम द होम. आपल्या घरा कडसून येवपाक जाय आनी आपलें घर म्हणजे गव्हर्मेंट शूड स्टार्ट पुटिंग ऑल दीस सोलर पॅनल्स, न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी फ्रॉम देयर ऑफिसीस फर्स्ट. आनी हो म्हाजो पयलो डिमांड आहा. स्पीकर सर, हायड्रो एनर्जी कॅन बी जनरेटेड इन द स्टेट ऑफ गोवा. आमचे डॅम्स आहा, मायनींग येदे व्हडल्यो पिट्स आहा जे वीच आर नॉट बींग यूज्ड. हायड्रो एनर्जीचेर तुम्ही चिंतपाची गरज आहा. विंड मिल्स आय थिंक मे नॉट बी युज्ड, हिंगासर जावचें ना. पूण आमी जे व्हडले उलयता की आमी दुसरे एनर्जी हाडटले, न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी हाडटले, वी वील पुश, वी वील डू दीस. ई व्हेकल्स आमी म्हणटात की सगळ्यांनी ई व्हेकल्स यूज करपाक जाय, पोल्युशन कमी करपाक जाय. पूण म्हाका दिसता ज्या प्रमाणान सरकारान हें करपाक जाय, पुश दिवपाक जाय हेका, हो जायना. द पुश इज नॉट देर. ऑल द डिपार्टमेंट्स, आमचे जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आहा, इज युजींग पेट्रोल व्हेकल्स, डिझल व्हेकल्स. द मिनिस्टर शूड कम अप, म्हणजे आतांच न्हू, डोंट फेज इट आउट नाव, बट यू टेल देम लायक आफ्टर 2 years or 3 years वी वील स्टार्ट, आफ्टर 2.5 years or 2 years. मिनिस्टरान सांगपाची आयज गरज आहा की ऑल द गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट शूड यूज ई व्हेकल्स. पूण कितले वर्सां टायम दिया तांकां. कित्याक आतां कोणाचे तरी प्रायवेटली तुम्ही घेतलेल्यो आहा रेंटाक, तांकां फाल्यांच्यान बिझनस तेंचो बंद करिनाका, बट टायम, गिव देम टायम सो दॅट द न्यू व्हेकल वॉट दे बाय शूड बी ऑफ ई व्हेकल. स्पीकर सर, आमी नाजाल्यार उलोवपाकूच उत्तेले, कांय प्रॅक्टिकली करूंक पावचे ना. स्पीकर सर, खूब आहा इश्यूज एज फार एज स्ट्रीट लायट्स आर कन्सर्न. स्ट्रीट लायट्स म्हाका दिसता सगळे आमदार हिंगासर बोल्ल्या तेंचो हो इश्यू आहा. आणि एवरी असेंब्लीन आमकां एश्युरन्स येता की स्ट्रीट लायट्स वील बी रिपेर्ड बाय द डिपार्टमेंट, पंचायत शूड नॉट टच दॅट. पूण अशें जायत ना. डिपार्टमेंट म्हणटा तेजे कितें फ्यूज गेला, तेजे आनी कितें गेला, ओन्ली दॅट कंपनी कॅन रिप्लेस इट. ते कंपनी थिंगा पावता म्हणसर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. पूण म्हाका दिसता खंय तरी स्ट्रीट लायट रिपेर जायना. आतां चवथ येवपाची जाली, चवथीक तरी पेटोया आतां सगळे गोंयचे लायटी. हें म्हाजें मागणें आहा स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता कितलेश्योच अश्यो जाल्ल्यो आहा, रिप्लेस करपाची गरज आहा, आनी स्पेशली ग्रामीण भागान. आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान हेचेर काळजी घेवची. स्पीकर सर, हांव आनीक उलयतां की जी एक पावराचो एग्रीमेंट सायन केल्लो वीथ खंयची तरी कंपनी, one company, and it was stopped in 2014. I forgot the name of the company. Reliance company कडे पावराचो एग्रीमेंट सायन केल्लो. दे वेंट इन टू आर्बिट्रेशन. आनी आर्बिट्रेशनान हांव अशें आयकता की सरकार तांकां 500 कोटी वा 400 कोटी कितें तरी दिवपाचो आहा म्हणून. ही खरी गजाल जाल्यार सभागृहाक हे सांगपाची गरज आहा की कितें आमी म्हणजे एक गव्हर्मेंटान सायन केल्ले आदी आनी तेजे उपरांत आमी वचोन बंद करता, आनी बंद केलें म्हणून जर तर तें कामूच जावंक ना, आर्बिट्रेशन जालें म्हणून 400-500 कोटी काडून दिवप तांकां. स्पीकर सर, तेदूच आमी सांगलेले बांच केबल सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी घातलेले आहा, तर एकूय यूज जावंक ना आयज पासून. स्पीकर सर, टॅक्स पेयर्स मनी
टॅक्स पेयर्स मनी, वी आर हियर स्टँडींग फॉर द टॅक्स पेयर. सगळे जाण हिंगासर बोल्लेले वयर आहा ते सदांच टॅक्स पे फारीक करता, आमी फारीक करता. पूण कोणाचे पयशे हे सगळे हिंगा सभागृहान बोल्ल्या आनी आख्खे गोंयचे लोकांचे पयशे काडले आनी दिले. स्पीकर सर, 150 कोटी 150 crore तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी घातलेल्या चलत ना, ते यूजच जावंक ना. स्पीकर सर, हेचेर म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा. आदी जे जालां की प्रकरण हे पयशांचें प्रकरण, पयशे दिल्या. एक बरी गजाल मिनिस्टरान केला आनी चीफ मिनिस्टरान केला की आमकां चीफ इंजिनियर बरो येयल्लो आहा, बरो येयल्लो आहा, खऱ्यांनीच बरो. बरे पळय ते बरें उलोवपाकूच जाय सभागृहात, की तो जेन्ना खंयचोय आमदार आसूं, रुलिंगाचो वर ऑपोजिशनाचो, फोन मारीत आनी ताका सांगीत उमकी गजाल हिंगासर सारकी ना, हें काम सारकें ना, ह्यो वायरी सारक्यो ना, ह्यो आनी कितें तरी सारकें ना, तो इमिडिएटली AE JEEक धाडटा आनी तें काम करून दिता. हें म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मानपाची गरज आहा. आनी अशें चीफ इंजिनियरूच न्हू, अशें एक्झिक्युटीव इंजिनियर, सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर, JE AE आनी इवन द लायनमॅन अशें काम करपाची गरज आहा. कित्याक फायनली दे आर बींग पेड बाय द गव्हर्मेंट. सॅलरी आमचे टॅक्स पेयर्स मनीचे वयता. स्पीकर सर, खूब वस्तू आनीक उलोवपाचें आहा. कोस्टल बेल्टाक जे आमकां प्रॉमिसीस दिल्ल्यो की अंडरग्राउंड केबलिंग वील बी फोकस्ड एंड वील बी कंप्लीटेड फर्स्ट इन द कोस्टल बेल्ट. आनी कोस्टल बेल्ट म्हणजे कितें? कोस्टल बेल्ट इज नॉट द अदर एरियाज. आमचो जो ट्युरिस्ट येता पळय तो कोस्टल बेल्ट. थिंगासर अंडरग्राउंड केबलिंग, स्पेशली काणकोण टू तुमचे वाटेन पालोले, आगोंदा, आय एम ऑल्सो टॉकिंग फॉर यू. सगळें जाता. अंडरग्राउंड केबल फॉर LT लायन, HT जाल्ले आहा, LT जावपाची गरज आहा. कित्याक ते सगळे वयर वायरी लोंबता. सो तुजेच हितून, आमचे हितून कलांगूट, कांदोलीम बागा, आरपोरा, अंजुना बागादोर, शापोरा, म्हाका दिसता LT लायन अंडरग्राउंड फेज वायज कसो करतलो, ह्या प्लॅन ऑफ एक्शन मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की वेन दीस वील स्टार्ट. whether you have already appointed a consultant, whether you require a consultant to prepare the estimates, every constituency wise you take and show the people this is what the government proposes to do for the people of Goa, for the tourism industry. Let it look nice. Speaker sir, हांव एकूच मिनटान सोंपयता. न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आमी जेन्ना उलयता, आमी सांगलेले की वी वील गीव ई-रिक्षा आसूं, बायक आसूं, आनी स्पेशली हांव मागता की मोटरसायकल पायलट जे आहा तेंच्यो जेन्ना फेज आवट जातल्यो बायक्स, यू टेल देम डॅट यू वील गीव देम. आतां तुमी जनरल पब्लिकाक बंद केले सबसिडी दिवपाची, तेंकां तरी दिया. लेट अ मॅसेज गो व्हेरी क्लियरली की मोटरसायकल पायलट जे आमचे आहा गोंयकार, ते आयज सकाळीं सभागृहान उलोवप जाल्यार 1,500 उरले, 1,800 कितें उरले, तेंकां सांगा की इफ यू बाय अ न्यू बायक वी वील गीव यू सबसिडी. जनरल पब्लिकाची बंद जाली, ही तरी सबसिडी चालू करा. स्पीकर सर, मिनिस्टर, आय एम रिक्वेस्टिंग द मिनिस्टर टू आन्सर दीस व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग दॅट जो न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर जो आयज आमी उलयल्ले आहा की पंचायत, गव्हर्मेंट ऑफिसीस, ऑल द अदर डिपार्टमेंट्स हेंच्या रुफाचेर वेदर द मिनिस्टर प्रपोजीस टू स्टार्ट द सोलर एनर्जी प्रोग्राम ऑर नो. येस स्पीकर सर, बिलांचे मिटरांचेर फाटल्या दिसांनी आमी आयकलेले, हे सोपयता लास्ट म्हाजे, की सगल्यांनी मिटर आपल्या घरान चेंज करपाची गरज आहा म्हणून. फाटल्याच दिसांनी मिटर आमी चेंज केला. फायनली पीपल हॅव टू पे द बील. जे मिटर चेंज करता तेजे आमचेरूच येतले. आनी आतां खंय कितें कितें चार्जेबल मिटर, म्हणजे जितके पयशे घालता तितले तूं यू कॅन यूज. बट आय एम टॉकिंग ऑन बिहाफ ऑफ द ग्रामीण भाग, जे आमचे सर्वसामान्य लोक आहा, गरीब लोक आहा, वेदर दे कॅन एफोर्ड दीस ऑर नो. आनी जे कोण बिलो पॉवर्टी लायनार रावता तेंची बिलां थोड्यांची अजुनूय पेंडींग आहा. वन टायम सेटलमेंट दिल्ले तेंच्यांनी फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट भरलो, सेकंड जावंक ना भरपाक. तेंचे तूं वेव आवट करतलो काय? अशेंच 150 कोटी कोण खावन गेलो, कोण आनी कितले कोटी खावन गेलो. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हे गरीब लोकांचे तरी पयशे वेव आवट कर. सारके गरीब लोक आहा पळय ते,
बारीक हितून रावता ते झोपडेन कशे रावता तेंची बिलां एक 3-4 हजार 5 हजार 6 हजार अशी बिलां उरल्या पेंडींग. तांकां एटलिस्ट कन्सिडर कर आनी तांकां ते नये मिटर घाली नाका चार्जेबल आनी कोणाकूच घाली नाका बिकॉज मिटर्स वीच आर रनिंग आर ओके. बेश्टे आनीक एड करी नाका थिंगा मिटर हाडून. ऑनरेबल मिनिस्टरानूय बरें काम केलां ताकाय हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां. थँक्यू स्पीकर सर. Yes, श्रीमती जेनिफर मनसेकर. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions. I would like to thank the Minister for Power for undertaking the work of converting all HT lines in my constituency to underground cabling. Speaker sir, this has helped a great deal wherein disruption of power is minimal right now and restoration also, time to restore it back also is minimum. Earlier, if there were strong winds or there was rains, immediately there would be power cuts. But so far, we've not had any issues pertaining to the same. Apart from that, it also safe and poses no risk to life. I would also like to thank the Honourable Minister for approving and sanctioning transformers for Taligaon. I would like to inform him that the file is currently pending for expenditure sanction and would like to request the Minister to kindly expedite the same so as to benefit the interest of the people. Another request for or demand for my constituency would be conversion of all LT lines to underground cabling. I would like to cite an example of one particular village in Dando, which is very close proximity to the sea. So when there are strong winds, and there are a lot of coconut trees there, so when there are strong winds, even if one palm leaf falls on the lines, there's a disruption of power. I have the same issue in a few other villages like Aiwao, Nagali and Oitian, and also because the houses are very close to each other, so that poses another problem. Minister may please look into it. Speaker sir, I also have the same issue as my colleague Michael Lobo has brought out, the issue of street lights. The department is quite prompt in addressing the issues, but sometimes there's a lack of spare parts, there are no lights, so my panchayat actually hands over some of these lights to the department to fix. So I'd like to ask the minister to please look into the shortage of parts. That's all. Thank you, Mr. Speaker. Sir. Honorable Member Premanshit. Speaker sir, I rise to speak on the demands and support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, पहिले सुवातेर आमचे पावर मिनिस्टर आणि त्यांच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाचे हांव अभिनंदन करता आणि आभार मानता. कित्याक आमच्या मय मतदारसंघातल्या एका पंचायतीन जे सिरगांव जो गांव आसा, ह्या गांवान अंडरग्रावंड केबल सिस्टम रिकॉर्ड ब्रेकिंग टायमान तेंच्यांनी हाडून लायली आनी चालूय जाली. त्या बद्दल मना पासून आभार मानता तेंचे. स्पीकर सर, हांव काही सजेशनां आहा ती मांडपाक सोदतां. ज्यो आमच्यो लायनी आसा, म्हाका दिसता सिन्स इंडिपेंडंट काही जे कंडक्टर्स आहा ते बदललेले ना, काही ट्रान्सफॉर्मर्स आहा तेय बी बदललेले ना. खुबशे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स आहात तेंचेर बरयल्ली आसतली, एक पाटी मारलेली आसता, मॅन्युफॅक्चरींग इयर आसतलें, इन्स्टॉल केन्ना केल्लो आसतलो. हे सगळे रिकॉर्ड्स त्या ट्रान्सफॉर्मराचेर आसता. पण आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदतां की तेंच्यांनी आपल्या स्टाफाक लावचे कामाक की हे जे सगळे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स जे आसा, हे कंडक्टर्स आहा, हेजी स्टडी करची, हे केन्ना इन्स्टॉल केल्ले आनी तेजी आतां ड्युरेबिलिटी कितें आसा, आनी सगळे ताबडतोब ते रिप्लेसमेंट करपाक, ज्यामुळे खुबशे प्रॉब्लेम आहात आमचे डे टू डे जी प्रॉब्लेम्स जाता म्हणजे लो वोल्टेज जाता. अशा ह्या प्रॉब्लेमांचेर लक्ष घालून लक्षपूर्वक अभ्यास करून जेचे रिप्लेसमेंट करपाक जाय, हे रिप्लेसमेंट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, पावर कन्जम्पशन जेन्ना आमच्या गोंयांत मेळटा, वी आर व्हेरी फॉर्च्युनेट टू हॅव टोटल पावर सप्लाय. म्हणजे आमच्या गोंय राज्यान अशें आमी सुदैवी आसा की ज्या जाग्यार आमकां पावर शटडावन नासता चड, तशें लोड शेडींग नासता. म्हणून त्या बाबतींत आमी खूब आभारी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचे
की आमकां कंटिन्युअस पावर सप्लाय आमच्या गोंयांत मेळटा आनी आयज आमकां अशें गरज आसा की ही पावर खंय तरी आमकां राखून दवरची पडटली म्हणून दोनूय डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव न्यू आनी रिन्युवेबल एनर्जी हेजेरूय सुद्दां उलयतां की ही पावर राखून दवरतले जाल्यार आमकां स्पिकर सर हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जी आमकां एनर्जी मेळटा ब्लू हायड्रोजन ह्या एनर्जीचेर आमकां खूब भर दिवची पडटली स्पिकर सर आमकां एडवान्स जगान जर जगतले जाल्यार ही रिन्युवेबल एनर्जी आसा ती कशी कन्जर्व करपाची कशी कन्वर्ट करपाची हेजेर जास्तीत जास्त भर घालून ताका इन्वेस्ट करचें पडटलें आमकां हांव मागता मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टरा कडेन की जो आमकां बजट येता ह्या न्यू आनी रिन्युवेबल एनर्जी ही कन्जर्व करपाक लागून युटिलायजेशन करपाक लागून जास्तीत जास्त वापरची अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता स्पिकर सर काही आमच्या मतदारसंघातले पॉयंट्स आसात जे हायलायट करपाक सोदता आमच्या गोंयांत जास्तीत जास्त प्रॉब्लेम जे लायटी बद्दल जाता ते पावसान आनी जेन्ना पावस सुरू जाता तेन्ना ही सगळी प्रॉब्लेमां प्रत्येक मनशाक आडावता आयज आमकां जसो स्ट्रीट लायटीचो प्रॉब्लेम आसा आयज स्ट्रीट लायट गोंयांत जी सगळ्याक आसा अशी खंयचेरूच जागा आसची ना ज्या जाग्यार किलोमिटर्स एंड किलोमिटर्स आमच्या कडेन गोंयांत लायटूच ना स्ट्रीट लायटूच ना पण ही मेनटेन करपाक लागून हांव म्हणटा आमच्या पावर डिपार्टमेंटान थोडेशे एक्स्ट्रा एफर्ट्स त्या दिसांनी घालचे पडटले स्पेशली बिफोर मॉन्सून हांव एक सजेस्ट करपाक सोदतां जे जर स्टाफ जो आसा इनसफिशियंट समजा जर स्टाफ आहलो कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ घेवन तेंच्यांनी झाडां पेंडपाचें काम करपाक जाय झाडांक लागून जे कंडक्टरांक टच जाता एकामेकाक हेज्या पासून पावर कट ऑफ जाता शटडावन घेवचें पडटा अशी ही कामां जी आहा न्हू ती प्री मॉन्सून कामां सगळ्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरांनी आपापली एरियेंतले करून घेवपाक जाय आनी हें सगळें काम पावसा पयलीं जावपाक जाय जेणे करून पावसान आमकां ही प्रॉब्लमां आमकां येवची ना फॉर्च्युनेटली आमच्या गोंयांत सगळे कडेन आतां अंडरग्रावंड ST LT हे दोनूय केबल अंडरग्रावंड जाता हें खरें पण जो पर्यंत तरी आसा तो पर्यंत ही कामां आसा न्हू ती वेळे पयलीं करून घेवची जशें बुश कटींग करचें पडटा म्हणजे जशी झाडां मारची पडटा तशीच जे कंडक्टर आसता ते सगळे देंवल्ले आसता सकयल तांकां सपोर्टींग वायरी बी ल्हान सेपरेट अशे ते कशें प्लेसमेंट आसता नाजाल्यार ते सपोर्टर ना जाल्यार ताका एकी कडेन येतात ते मागीर दसता आनी पावर शटडावन जाता अशा तरेचे सुद्दां जे प्रिलिमिनरी ही बारीक कामां जी आहा ती त्या डिपार्टमेंटांतल्या डिविजनांतल्या लोकांनी स्टडी करून ज्या जाग्यार खंयसर गरज चड आहा थंय एटेन्शन दिवन ती कामां करून घेवपाक जाय आनी ही कामां वेल इन एडवान्स मॉन्सुना पयलीं करपाक जाय अशें म्हाका सांगपाक दिसता स्पिकर सर जेन्ना आमी ओल्ड ट्रान्सफॉर्मरा बद्दल उलयले जे कंडक्टर्स रिप्लेस करपा बद्दल उलयले तेन्ना प्रत्येक गांवांत म्हणजे जो आमचो मतदारसंघ आसा हो चडसो रुरल एरिया आसा आनी त्या रुरल एरियेन हे LT केबल बदलाप ही काळाची गरज आसा आयज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोर्ट केल्या म्हणून आयज एक पंचायत आमी मोकळी केली तशेंच कारापूर सरवण पंचायतीचो ST केबलाचे बी टेंडर जाल्ले आहा कॉन्ट्रॅक्ट अवॉर्डूय जाल्ले आसा तशेंच बाकीचे सुद्दां आमच्या मतदारसंघांतल्यो बारीक पंचायती ज्यो आसा त्या सगळ्या मतदारसंघांतल्या एरियेन म्हणजे LT केबल सुद्दां बदलपाची गरज आसा स्पिकर सर आनी हें करपाक लागून आमचें सरकार फुडाकार घेतलें अशें म्हाका खात्री आसा स्पिकर सर रिन्युवेबल एनर्जीचेर उलयता आसतना जे हांवें सजेशन दिल्लें आसा ते मान्य मंत्र्यान तेजेर खूब भर घालची आनी सामल्या आमच्या गोंयांत जी ही रिन्युवेबल एनर्जी जी हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जे आमकां मिथेन गॅसी पासून मेळटा CO2 कार्बन डायऑक्सायड प्लस हायड्रोजन हे जर क्रॅकिंग जर आमकां जर मेळ्ळें अशे तरेन म्हणजे खुबशे इन्वेस्टमेंट जर थोडे आमी केले तर ह्या विशयाचेर जाल्यार खरोखरच आमकां तें वरदान थरतलें अशें म्हाका हांगासर सांगपाक शकता सर स्पिकर थँक्यू वेरी मच सर
Honorable Member Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise today to support the demand and oppose the cut motion. First of all, I would like to thank our Honorable Minister for Power for taking up the work of underground cabling in 3 of our villages. आणि सांगूंक सोदतां की आमचे आनी 3 गांव सोडिया, ओशेल आनी वेल्ला काणका अंडरग्राउंड केबलिंग अजूनही उरलेले आहा तेजे मातशें पळोवची. Also thank the C, Sir Stephen, for doing good work, commendable work. Now regarding a few of the demands in my constituency. Sir, staff amka खूप कमी हा, staff of HT and LT line, linesmen and line helpers. आमकां मातशें वेगळ्यान स्टाफाची गरज आहा थंयसर हे दिवचे. जे व्हेहिकल्स आहा ते पोरणे आहा तांकां दिल्ले आहा ओल्ड एंड दीस, सो हे व्हेहिकलूय तेंचे रिप्लेस करचे म्हणून मागणी. सांगलेले ते प्रमाणे बकेट क्रेन फॉर LED स्ट्रीट लायट मेंटेनन्स, ह्यो बकेट क्रेन आमकां वेगळ्यान दिवचो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी स्पेज आहा ते आयकलां हे एक सबस्टेशनाक 50च फिक्चर दिल्ली आहा म्हणून. सो हे 50 एके फावटी पावना, स्पेशली लुकींग आतां गणेश चतुर्थी आहा लागीं. सो आनी हे स्पेज जेन्ना LED लायट्स रिपेर करूंक, फिक्चरां रिपेर करूंक पडटा ती, दे हॅव टू टेक देम ऑल द वे टू मारगांव. सो इट बिकम्स व्हेरी, मोडगो साकून ते रिपेर करून येता म्हणल्यार इट टेक्स अ लॉट ऑफ टायम. आय थिंक वी शूड इन नॉर्थ गोवा एटलीस्ट फायंड सम प्लेस इन Panjim or somewhere, instead of taking to repair all the way to Margaon all these LED light fixtures. आणि जे गणपती विसर्जन पॉन्ड्स आहा त्या सुवातेर पयले हे स्ट्रीट लायट फिक्चर्स घालचे म्हणून आमची मागणी. आमचे बादें सबस्टेशन येवपाचें आहा तेजेरूय मातशें वेगळ्यान हे सबस्टेशन आमकां बादें येवचें म्हणून आमचे मागणी. सेकंडली, even the accessories for staff like proper gadgets and equipments to be provided to see that our staff, the line helpers, are safe enough. आमचे LT line conductors सगळे लांबलेले आहात. So many years back they have not been replaced from the time of liberation. So हे LT line वेगळ्यान ज्या सुवातेर HT लायन अंडरग्राउंड केबलिंग केला त्या सुवातेर LT लायन अंडरग्राउंड करचे म्हणून मागणी. आमचे स्पेशली अंजुना बीच एरिया, इट्स अ ट्युरिस्ट हॉटस्पॉट. सो हांगा सिमेंट पोल्स आहात स्ट्रीट लायट, थंयसर ऑर्नमेंटल डिझायनर पोल्स घालून ब्युटिफाय करपाचे आमची मागणी ते प्लेस बीच एरियाज. आणि खूप सुवातेर आमी पळयता हे BSNL पोल्स पासून आहात मोदेच आहा रस्त्याचे, विदाउट एनी वायर्स फॉर इट. इफ युअर डिपार्टमेंट कूड लूक इन टू इट अँड रिमूव दोज BSNL लायन्स ऑल्सो, दे आर सो डेंजरस फॉर द ट्युरिस्ट. स्पेशली लोकलांक पूण खबर आसता हे पोल हूंय आहा ते, बट BSNL लायन्स विदाउट एनी वायर्स, BSNL आतां चलता चलोना खबर ना, बट विदाउट एनी वायर्स देर तेय मातशें काडचे म्हणून मागणी. आणि हांवें हो सांगलेले आमचे PWD रोड्स आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर निलेश काब्रालाकूय तुकाय सांगता सर, हे अंडरग्राउंड केबलिंग करता तेन्ना ट्रेंच सिस्टम, चॅनल सिस्टम करून घालचे विथ गटर, आय मीन स्लॅब. नाजाल्यार हूंय तरी केन्ना आमच्या अंजुनांत थोडे दीस पयले जाल्ले 1 month बिफोर फॉल्ट जाल्लो अंडरग्राउंड केबलिंग वीच वॉज डन. आनी मागीर सगळे रस्ते फोड. सो चॅनल सिस्टम आनी ट्रेंच सिस्टम करपाचे आनी तितून ते अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचे. तुमचे वायर आहा तितले, केबल्स आहा तितले, आनी इट हॅज टू हॅव अ गटर, आय मीन स्लॅब सिस्टम वे यू कॅन जस्ट ओपन एंड सी वे इज द फॉल्ट instead of breaking the new hot mix roads. I am sure your department along with PWD, water department and roads department will look into it. And also please look into the frequent power interruptions in
शोली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी स्मार्ट मिटराचे आमचे खूब जाण MLAनी उलयल्ले आहा सर हे स्मार्ट मिटर आतांच आमी नये मिटर घातलेले आहा आनी आतां अनादर बर्डन ऑफ स्मार्ट मिटर्स विल रियली बर्डन द गोवन्स आमचे सो प्लीज कीप इट ऑन होल्ड आनी जे लोक तुमकां दिसता टायमार फारीक करिना तांकांच तुमी पयले हे करात बट burdening everybody with the smart meters I think will not be good enough. I mean regarding solar new and renewable energy yes solar light system पहिले आमचे सगळे सरकारी ऑफिसांनी घालपाची गरज आहा आनी हे आमचे इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स हे आमच्या सगळ्या सरकारी ऑफिसांनी पहिले दिवपाची गरज आहा आतांच फिशरीज डिपार्टमेंटान ते 21 bikes or something were given. I think electric vehicles had to be given in that place of in that department. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Alashikar. Speaker, sir, I would like to thank the Honorable Minister and his team, Chief Engineer Stephen, and the other members of the team for having approved both LT and HT underground cabling in my constituency. Whilst thanking him for that, there are a few issues which I would like to bring to your attention. Issue number one, which is dear to me, is the faith of contract workers. I'm not going to discuss because you have given an assurance on the floor of the House that you will regularize all their services before Ganesh Chaturthi. So I take you for your word. Speaker, sir, there's a lot of talk of you wanting to install you want to charge the consumer based on time of day. You are charging commercial connections based on time of day. For example, I know, owning a hotel, I know that up to 11 o'clock or something, we pay an extra charge. But I fail to understand what is the wisdom in wanting to charge the common man. Speaker, sir, we get up in the morning, read the newspapers, and what do you hear? The JERC has directed hike in the tariff rates. I was a power minister. Mr. Digambar Kamath was a power minister and chief minister. But I categorically state in this House that we never succumb to the dictates of JERC. To us, the JERC had the right to recommend, but their recommendations were not binding on the state. As such, my humble appeal to you, don't sell that justification of JERC to the public. The public are innocent. Don't use it to improve your financial status. Speaker, sir, the Honorable Minister talks in terms of wanting to hike the tariff, be it of the domestic consumer, the commercial consumers, and in the same breath, he says that the power department is running in a loss. He does not tell us that his department has paid 510 odd crores to the Reliance Power Generation Company. Speaker, sir, had the department to be prudent, now he may turn around and tell me that when you were power minister, you were also purchasing power from Reliance. Yes, I did. I will not deny it. But he cannot deny the fact that during my tenure as power minister, under the leadership of Digambar Kamath, we reduced the quantity of purchase of power from Reliance. And after having reduced the amount of purchase, quantity of purchase, you still had to pay 510 crores.
So there's something drastically wrong somewhere. To recover that, to turn your department into a profit-making department, don't do it at the cost of the common man. I beg of you. Cost of living is hard. People are struggling to make ends meet, and therefore, don't use this JERC recommendation to push it down the throats of the public. Speaker, sir, there is also talk of him wanting to install prepaid meters. Yes, install it, but don't install it for the common man. Life is hard. He finds he's struggling to make ends meet. Speaker, sir, I'm telling you, charge or install prepaid meters for the shack owners. Because it was my observation when I was power minister, that many a times before the season ended, they just disappeared. They had arrears to pay your department, which they had not paid. So install these meters for such people, such business, or put it for all the commercial consumers if you want. But don't go to that small common man, because he is the poor man who has nobody to fight for him. Have a heart. Speaker, sir, I would like to request him to ensure that each and every constituency has a crane, because that is a major constraint the subdivisions are facing. Even if you provide them with the spare parts, they are not in a position to consume that because they don't have a crane. In fact, credit to the ex-power minister, Mr. Nilesh Cabral, I believe he has two which he lends to the department. So had it not to be for him, we would have all been in dire straits. Speaker, sir, I was surprised to hear sometime back in the House that you all give out works to identify cable faults. During my tenure, we had purchased at that time, installation of underground cabling had just started. So I remember very clearly we had purchased 2 cable fault detectors. From the answer given to this August House some time back, I get the impression the cable fault detectors have disappeared. I believe the staff is competent. The staff of your department can handle the situation. Buy more cable fault detectors and stop this habit of giving these works out on contract. Coming to renewable energy. For some reason, I fail to understand why this renewable energy per se has not taken off in the state of Goa. Our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi, has made commitments on various international forums, saying that India will achieve this target by 2030. Therefore, I believe it is our moral responsibility to contribute to achieving that target. How do we do it is your problem. You as the minister have to come out with some, maybe a subsidy, a more exciting subsidy. You may tell me there is a subsidy. Come out with something exciting. Let us give it a push and let us move forward. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants today. I'd like to speak on demand number 86. Demand number 76, electricity. So power department, a very important department of government. And as आमकडे एक senior most minister and त्या department सामके experience ताका knowledge So आमची constituency उलयता आसतना वेल्डिंग constituency जायती काम पेंडिंग पयलीं काम जालें ना म्हणून फाटलीं वरां जालें आमी जायत प्रॉब्लम्स फेस करता थिंगा कंटिन्युअस लायट डिस्ट्रप्शन जाता वयता 5 मिनटांनी वरान वचून रावता आनी जायते पावटी आमी एसीको पासून मिटींग गेले सरपंचांक घेवन ती प्रॉब्लम सॉल्व करपाक पूण तें प्रॉब्लम आजून पासून उरला स्पीकर सर म्हजें स्टार क्वेश्चन LQ 13A तेजेर म्हाका एक रिप्लाय मेळ्ळो आहा आनी फाटीं मिनिस्टरांनी म्हाका एश्युरन्स दिल्लो आहा आमचे 5 प्रोजेक्ट आहाय प्रपोजल्स आहाय आनी त्या 5 प्रपोजलांतले 2 प्रपोजलांक वर्क टेंडर जाला आनी वर्क ऑर्डर आजून उरल्या तेजे भाशेन 2 टेंडर अंडरग्रावंड केबलिंगाचे फक्त एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल धाडला हय आनी एक
एक आहा तो प्रपोजल तेजे अजून पासून एस्टिमेट जालो ना. स्पीकर साहेब मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं हे टेंडर जाल्यार तेजें काम बेगीन ऑर्डर दिवची आनी स्टार्ट जावचें आनी रिवायज एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवला धाडलें बेगीन तेजें एप्रुवल दिवचें आनी काम स्टार्ट जावचें म्हणून. कित्याक फाटलें वर्स आमचें फेस केलां तें येते वर्सा पावसान आमकां फेस करपाक नाका. कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक आहा जायतो ST कम्युनिटी आहा. कित्याक तांचे लायन ते इन्वर्टर बिटर ते घेवपाक जायनाय. सो ही प्रॉब्लमां घरांत तशें भुरग्यांक फेस करचीं पडटात. स्पीकर सर, ही हांगा अंडरग्रावंड आमचें काम स्टार्ट जाता मातशें एक कोऑर्डिनेशन PWD आनी पावर डिपार्टमेंटान करचें. कित्याक जायते पावटी थिंगा रस्ते फोडटात तेजें मेंटेन बेगीन जायना. तेजें कोऑर्डिनेट जावन तें काम करचें म्हणून मागता. स्पीकर सर सांगला ते भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ST कम्युनिटी आहा जायती. सो बजटान प्रोविजन आहा ST डेव्हलपमेंट फंड, हे फंड घेवन आमचीं कामां बेगीन चालू करचीं म्हणून मागता. स्पीकर सर, हे 5 प्रोजेक्ट सोडून आमची आनीकय कामां आहा. ती आमची म्हजे LQ नंबर 35 तेजेर म्हाका मेळ्ळां आमकडे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 172 ट्रान्सफॉर्मर्स आहाय. सो इतले हे ऑल ट्रान्सफॉर्मर आहाय मोर दॅन 25-30 इयर्स जालो आहाय. हांव मागता मिनिस्टराक हे ट्रान्सफॉर्मर्स फेज वायज रिप्लेसमेंट जावची म्हणून. तेच भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वेल्ली एक सबस्टेशन आहा आनी एक सबस्टेशनाची गरज आहा. कित्याक एक सबस्टेशन तें बेनावली ते सायडीन सप्लाय करता अप टू ड्रामापूर व्हडली एरिया आहा. एक सालजोरा ते सायड कुंकोली सालजोरा मारगांव सायडीन तेजे मदें एक सबस्टेशन येवपाक जाय कित्याक आमची प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. स्पीकर सर, जायते आमचे ट्रान्सफॉर्मर जाय रोडा सायडीन ते मातशें एनक्लोज करपाक जाय मॅश केज घालून. तेजे भायर डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स जाय तांकां वदां तेजे दारां आसनात मोडलोलीं आहाय ती लायफाची रिस्क आहा थिंगा. ती मातशें रिप्लेसमेंट करचें नाजाल्यार ती रिपेर करची म्हणून. सो स्ट्रीट लायटीचें प्रॉब्लम व्हडलें जालो आहा कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती जायते कॅटल्स रस्त्यार आसता आनी जायते एक्सिडेंट जाता थिंगा. ऑलमोस्ट रेग्युलर फ्रिक्वंट एक्सिडेंट जातात. सो हांव मागता ही स्ट्रीट लायट प्रॉब्लम सॉल्व. हांव 10 वर्सां पंचायतान आहलो तितून 7 वर्सां सरपंची आहलो. त्या टायमार आमकां कितें एक फ्यूज एक कितें ट्यूब घालपाक एक चॉक घालपाक कितें घालून आमी एडजस्टमेंट जातालें. पूण जेन्ना ह्यो LED वतात लायट वतात त्यो रिप्लेसमेंट बेगीन फास्ट जायना. सो म्हयन्यान त्यो तश्यो उरतात आनी मेन रोडांचेर जी गोरवां आसता ते एक्सिडेंट कंटिन्यूअस जाता. कितेंय जाल्यार करचें हें रिप्लेसमेंट जेन्ना काडून वतात एक तरी रिप्लेस करची म्हणून मागता त्या टायमाचेर जाल्यार हें प्रॉब्लम सॉल्व जालें. नाजाल्यार हे सरपंच पंचान जायते प्रॉब्लमां लोकांचें आयकपाक पडटा. तेजे भाशेन जेन्ना आमी प्री मॉन्सून मेंटेनन्स करता शटडावन करता हें सिरियसली घेवचें. हें जें शटडावन करता तेन्ना काम कांयच जायना आनी काम जायना म्हणजे आमकां मॉन्सुनान प्रॉब्लम जाता. अंडर JE वा इंजिनियरान जें स्ट्रिक्टली सुपरवायज करचें आनी हें काम करून घेवचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, आमी वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनीक प्रॉब्लम आसलें लॅक ऑफ स्टाफ. हे स्टाफ आतां फाटलीं वर्सां आमी एक आमचे वेल्ली सबस्टेशनाचेर इंजिनियर AE आहा तो 3 पाटी ट्रान्सफर जाला. आज पासून आहा तो टेम्पररी एडिशनल चार्ज कुंकोली आनी वेल्लीन दिल्लो आहा आनी तेका एरिया आहा आख्खी चिंचणी बेतूल पासून कवर करता. ते भाशेन आमकां 2 फूल टायम AEची गरज आहा. ते भाशेन स्पीकर सर, आमचे एक JE आहा वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक तेका चार्ज आहा ती बेतूल कॉन्स्टिट्युएन्सी बेतूल नाकेरी काबदेराम तेजे भाशेन आसोलना वेल्ली पासून आसा तो आख्खी तेका चड बर्डन आसा आनी थिंगा हाय टेन्शन आनी LTE लायन आहा. फाटीं थिंगा 2 JE आसताले आतां फकत हो एकटोच काम करता तेका बर्डन जाता आनीक एक एडिशनल ताका JE दिवचो. तेज भाशेन एक सेक्शन ऑफीस बेतूल सायडीन सेपरेट स्टाफ घालून ते सायडीन दिवचें कित्याक ती एरिया व्हडली आहा ती तेमच्यान कंट्रोल करपाक जायना. हें अर्जंट बेजिसार म्हाका दिसता करपाक जाय. तेज भाशेन स्पीकर सर, आतां आमी गोंयचे स्टाफ एवेलेबिलिटी चोयली जाल्यार म्हाका दिसता वेरियस पोस्ट 35 AEs, 59 JE, 134 लायनमॅन वायरमॅन, 100 ड्रायव्हर्स, 207 असिस्टंट लायनमॅन आनी 301 लायन हेल्पर्स हे पोस्ट वॅकंट आहाय. म्हाका दिसता हे पोस्ट जेन्ना स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जाल्ले म्हणटरी हे पोस्ट रिक्रुटमेंट जातले. पूण तेज भाशेन स्पीकर सर 255 पोस्ट ऑफ लायन हेल्पर्स जुना 2022 एडवर्टायज केल्ले आनी डिसेंबर 2022 तेंचे रिटर्न टेस्ट केल्ले. पूण आयज पासून तेंकां आजून घेयलें नाय. हें डिले जायत. म्हाका दिसता ही गरज आहा हेंकां बेगीन जातलें बेगीन करून तेंकां दिवचें म्हणून काम.
Speaker, sir, demand number 86, new and renewable energy. So, Speaker, sir, central government and Goya एक target dolli to attain capacity of 150 megawatt solar energy up to 2022. आता ही जाल हांव नका ही टार्गेट मेळ्ळें जाल्यार आनी टार्गेट म्हणल्यार रिवायज टार्गेट हेजे मुखार कितें टार्गेट आहा ती म्हाका सांगचें. स्पिकर सर, सबसिडी इलेक्ट्रीक व्हेकल्सांक ही एक्सटेंड केल्या पूण फाटीं जेन्ना काबार जाल्ली सबसिडी बंद जाली तेजे फाटल्यान लोकांक जायतीं इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेतलीं. आतां ती कोण घेतलीं ती आनी ती एलिजिबल आहाय जाल्यार मातशें आमकां सांगचें. स्पिकर सर, बजटान प्रोविजन आहा चार्जींग स्टेशन्स. हांव मागता ही चार्जींग स्टेशन जाता तितलें बेगीन घालचें म्हणून. स्पिकर सर, गोंयांत जायतीं व्हडलीं व्हडलीं इन्स्टिट्यूशन्स आहाय आनी आजून पासून तेमी ग्रीड सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन जावं ना. हांव मागता जाता तितलें अवेरनस करचें आनी पब्लिसिटी दिवची आनी इन्स्टिट्यूशन आनी सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन करचें म्हणून. तेजे भाशेन स्पिकर सर, देर इज अ नीड टू स्पॉन्सर एंड ऑर्गनायज वर्कशॉप सेमिनार्स ऑन यूज ऑफ क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी. ताकाय कितें बजेट दवरचें म्हणून मागता. स्पिकर सर, आय ओपोज द डिमांड एंड सपोर्ट द कन्क्लुजन. Honorable Member Chandrakant Shetty. स्पिकर सर, आज जो हांव उबो रावला ते आजचे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. सगळ्यांत पयलीं आमचे जे मिनिस्टर आसा ते एक एक्सपिरियन्स आसा, सिनियर आसा, एडमिनिस्ट्रेशनय खूब वर्सां बरें जाणा आनी he has got a good company of a young energetic chief engineer. सो त्यामुळे हे डिपार्टमेंट डेफिनेटली काम बरें करतले. पण आमी एक लक्षांत दवरुपा जाय, इलेक्ट्रिसिटी ही एक आमची बेजीक मूलभूत सुविधा आसा. आयज जर लायट ना अर्दें वर जाल्यार कितें जाता तेन्ना ती लायट ना तेन्नाच कळटा. आनी हो जो प्रॉब्लेम खुबसो आमच्या ग्रामीण भागांतल्या लोकांक जाता ताका खूब वेरियस रिजन्स आसात. आमचे जे बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती लायट दोन कडल्यान येता. एक येता आमोणच्यान विर्डीच्यान लायन 2च्या वयल्यान येता आनी दुसरी येता ती आमकां थिवीच्यान येता. हे दोनूय लायनी सद्या कशें आसा, ओवरहेड आसा आनी ओवरहेड हे लायनी येयल्या म्हणून मदीं झाडां बी खूब आसल्या मातशी सुद्दां जर ब्रेकेज जाली जाल्यार आमकां बिचोले खुबश्या पार्टाक लायट नासता. आनी एक जर लायन कट जाली, फाल्यां थिवीची कट जाली जाल्यार विर्डीच्यान आमी पूल करून आमची सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीन लायट चलोवंक शकना. सो म्हजें पयलें सजेशन आसा मिनिस्टराक, जी विर्डीच्यान लायन येता ओवरहेड ती लायट ताची पावर डबल करची आनी हाय टेन्शन लो सॅक करून ताका कार्बन कंडक्टर यूज करपाची. म्हाका दिसता असो प्लॅनूय आशिल्लो एकदां आनी ती ओवरहेड लायनीची पावर वाडोवपाची सो दॅट थिवी लायट नासल्यार फूल ते लायनीचेर आमची बिचोले चलतली. आनी दुसरी जी थिवीच्यान लायट येता ती अंडरग्रावंड केबलींग व्हरून एक 6 सबस्टेशनां करची व्हरची आनी तीच अंडरग्रावंड केबलींग लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक व्हरपाची. कित्याक मेन कशी खंयच्यान लायट येता ती इम्पॉर्टंट आसा. हे जर 2 सोर्स आमी बरे केले जाल्यार जो आमकां फ्रिक्वेंट लायट वता तो कमी जातलो, भायल्यान येता तो. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता आनी म्हाका आज ताचे कडेन मिनिस्टर कडेन एक उत्तर जाय, ते म्हणजे लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट लायटीचे. हांव लास्ट 1 वर्स पिलर टू पोस्ट भोंवता. IDC कडेन गेल्यार IDC सांगता इलेक्ट्रिसिटीक आपूण डिपार्टमेंटाक जागा दिला सबस्टेशनाक आनी इलेक्ट्रिसिटीन ती सबस्टेशनाचे जागेचे पयशे भरपाक जाय. CM इज अवेर ऑफ इट आनी CM म्हणटा फंड्साचो प्रॉब्लेम ना आसा. मिनिस्टरान म्हाका स्वता रिक्वेस्ट घातलेलो जाय ती सबस्टेशनाक जागा एक्वायर करून थंय सबस्टेशन सुरू करूं जाय. जर ती सबस्टेशन सुरू जालें जाल्यार थंयसर इंडस्ट्रीज येतले. आज सगळें चडशें काम जाल्लें आसा, रस्ते जाल्ले आसा, लायट जाले, रस्ते जाल्ले आसा, उदक, फक्त लायटीचें काम जावंक ना, फक्त लायटीचे येस ऑलरेडी धाडला सर, ऑलरेडी तुमच्या चीफ इंजिनियराक धाडला. आय हॅव बीन पर्सनली फॉलोवींग कितले दीस. रेट डिसायड करा आनी म्हाका धाडून दिया, हांव करता. हांव पर्सनली हे म्हणजे फॉलो करता म्हणून तुमकां सांगता, सगळो डे टू डे अप टू डेट सांगता. कित्याक फक्त थिसर स्ट्रीट लायटींग म्हाका दिसता IDC करतली, त्याचे सुपरविजन चार्जीस इलेक्ट्रिसिटीक दिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता काम करून बेजीक कामा खातीर ऑलरेडी पेमेंटूय दिल्लो आसा इलेक्ट्रिसिटीक. ते कामाचें आमी फावंडेशन केलां पण मेन सबस्टेशन थंय सुरू जावपाक जाय. काळाची गरज आसा, खूब बरें जातलें. परत आनी हो क्वेश्चन येवपा जायना, मिनिस्टरानूय रिक्वेस्ट केल्लो आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड केबलींग खुबशें काम चालू आसा, बिचोलेन ऑलमोस्ट जाल्लेलें आसा. हांव थँक्यू म्हणटा. आमचे अडवलपाली जे कंडक्टर्स लायट आसा ते 40 वर्सां पयलींचे आसा आनी त्यामुळे फ्रिक्वेंट त्या गांवांत फ्रिक्वेंट लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. तर लोकांची हांव कंप्लेन करना.
आता हे अंडरग्राउंड केबलिंग करपाक आमी एस्टिमेट केल्लो आसा, एप्रुवलूय जाल्लो आसा, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक 12 कोटीचें काम तें ताका जाता तितलो जाता बेगीन एक्सपेंडिचर सँक्शन करून वर्क ऑर्डर दिवपाची सो दॅट तें काम जातलें. आमच्या लाठंबारसे गांवांत अजून अंडरग्राउंड केबलिंगाचे एस्टिमेट सुद्दां जावंक ना. तो आमच्या चीफ इंजिनियरान आनी ताच्या टिमीन बेगींतल्या बेगीन करून एप्रूव करून घेवपाचो सो दॅट आमी जे आफ्टर अडवल पास जाले काय लाठंबारसाचें अंडरग्राउंड केबलिंग आमी काम करूं शकता. आमचे कडेन बारीक बारीक कामां खूब आसा. अशें हांव 12 एस्टिमेट धाडलेले आसात आनी म्हाज्या 12 एस्टिमेटाची म्हाजे कडेन कॉपी आसा. म्हणजे कशें स्ट्रीट लायट एट कृष्णानगर सादें काम 22 लाखाचें काम, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन जाला, टेक्निकल TS जाला, टेंडरय जाला, एप्रुवलाक हेड ऑफिसाक धाडला ते एप्रूव करचे. दुसरें 1-2 लाखाचें सादें काम गोवा दोडामार्गार न्यू कॉलनी येयला थंय स्ट्रीट लायट. अशी एक ल्हान ल्हान कामाची धाडलेली आसा. म्हाजे कडेन जाय जाल्यार हांव सगळें दिवं शकता. हांकां जाता तितलो बेगीन वर्क ऑर्डर दिवन ही बारीक कामां करपाची. कितें आसता जरी ही बारीक कामां आसली जाल्यार त्या लोकांक स्ट्रीट लायट ना हो फॉर दॅम इट इज अ मेजर वर्क, फॉर अस इट मायट बी अ स्मॉल वन. दुसरें म्हणटात ते आमच्या अडवलपाली धंगरवाडो आसा तो गांवा पासून मातसो दूर आसा, ताका सिंगल फेज आसा, थंय 3 फेजीचें काम जावपाक जाय. दोशी कडेन ट्रान्सफॉर्मर आमकां जाय पडटले कित्याक सद्या थंय इश्यू जाता. एक लांबगांव मात्राय देवळा कडेन आनी दुसरो मुळगांव मानस बागा कडेन. हाचे ऑलरेडी हांव आमच्या ईचे नजरेक हाडलेले आसा, तांकां सगळ्यांक हे अपडेट केल्ले आसा. हांव जाणा ही सगळीं कामां, हांव एक क्वेश्चन घातलेलो की ही सगळीं कामां करपाक स्टाफ कितलो जाय, सुपरविजन कशें करतले. आनी त्यामुळे हांव नको डिपार्टमेंटा कडेन म्हणजे खुबशीं म्हाका दिसता कामां जर डिले येता स्टाफ शॉर्टेजा खातीर. आमच्या 6 सबस्टेशनाचेर स्टाफ शॉर्टेज आसा. आमच्या मेन बिचोले सबस्टेशन 50-60 स्टाफ कमी आसा. सुपरविजन काम करपाक सुपरवायझर कमी आसा. रिक्वेस्ट करता की मिनिस्टरान ते जाता तितके पोस्ट भरपाचे नाल्यार वर्क चार्जीसाचेर घेवपाचे सो दॅट ही कामां जाता तितली फास्ट जावन वतली. म्हाका एकूच नोटीस मिनिस्टराच्या हाडपाक जाय. एक इलेक्ट्रिसिटी बील हांव प्रेजेंट करता डिपार्टमेंटा कडेन आनी हांगा पब्लीक लायटिंगाचेर 0.05% घातले. 2 मिनटां स्पिकर सर. आनी युनिट आसा ह्या मनशाचे 168. पण जर ते कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार 8 रुपीज 40 जाता, पण हांगा कॅल्क्युलेशन जाता 13 रुपया 44 पैसे. हांव ले डावन करता मातशें बिलान वचपाचें. आय फील दॅर इज सम डिस्क्रिपन्सी, नाजाल्यार म्हाका मातशें एक्सप्लेन करून दिवपाचें. हे बील हांव दवरता. दुसरें म्हणटात ते हल्लीच आमी पळयला आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे जे लायनमॅन भाव आसा तांकां काम करतना खुबशे प्रॉब्लेम जाता. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एका भुरग्याक प्रॉब्लेम जालो आनी तो लास्ट 22 दीस तो हॉस्पिटलान एडमीट आसा. ताचो एक हात काडलेलो आसा. आनी जेन्ना अशें आनी केन्ना केन्ना हल्लीच जर आमी आयकलां जाल्यार कोणाचो तरी डेथ सुद्दां जाल्लो आसा. म्हजी गोश्ट क्लियर आसा. एक असो जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना डिपार्टमेंटान एक प्रॉपर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. आनी इन्क्वायरी करतूक सुनी जे स्टाफ हेतून इनवॉल्ड आसा तांचेर एक्शन जायी. फॉर सिंपल रिजन हे इन्सिडंट परत जावपाक जायना म्हणून. नाजाल्यार इन्सिडंट जाता आमी तांकां कितें तरी कंपेन्सेशन दिता आनी वी फॉरगेट द स्टोरी. आज इन्सिडंट जाले 4 दिसांनी सगळे विसरता. अशें जावपाक जायना. कोणाच्या जिवाशी आमी खेळटात, कोणाचें तरी कोण तरी आमच्या खातीर हे काम करून करता. सो इन्क्वायरी जावं. दुसरें हांकां जे कंपेन्सेशन दितात ते म्हाका दिसता सद्याच्या मार्केट रेटान कंपेन्सेशन खूब कमी आसा. म्हाका दिसता 15 लाख दिता ऑन द डेथ आनी म्हाका दिसता हँडिकॅप असल्यार 7 लाख दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. दीस कंपेन्सेशन नीड टू बी इनक्रीज. आनी एकदां कोणी डेथ जालो काय मागीर आमी कितें म्हणटा ताच्या फॅमिली मेंबरांक ना यू एप्लाय फॉर अ जॉब ऑन द हायर आनी करता. पण तशें ते जॉब बी परत मेळना. सो आमकां कशें आसा ह्या गोश्टीत सिरियसली घेवपाक जाय कित्याक हांचो आमकां मॉरल सपोर्ट करपाक जाय. आमचे खुबशे लायनमॅन भाव आसा ते काम करतात. दुसरें जे एक म्हाका आसता तुका रस्तो खणटाना अंडरग्राउंड केबलिंग करतना रस्तो खणटात केबलिंग घालतात फायन आसा. पण तो रस्तो रिइन्स्टेट करपाक जाय म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी PWDचे हे दे शूड बी इन टच विथ इच अदर सो दॅट रिइन्स्टेट बेगीन करपाक जाय. कितले फावटी रस्तो खणून दवरता आनी मागीर आमदार किंवा सरपंच वचून कोणाक तरी सांगता. तशें जावपाक जायना. आमकां खबर आसा फाल्यां हो रस्तो खणटले म्हणून. आमकां कामूय केन्ना सोंपतलें तें खबर आसा. सो ताच्या पयलीं तो प्रोसिजर सुरू करपाक जाय. खणटून ताका कितलो खर्च जातलो, रिइन्स्टेट केन्ना करतलो हें मातशें पळोवपाक जाय. कितले फावटी आमी पेपरार वाचता तो खोणक्यान कोण तरी पडोन हें जालो बी. तशें जावपाक जायना. आनी एकूच म्हाका मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक जाय.
सगळ्यांनी हो एरियल बंच केबलिंगाचो प्रोजेक्ट हो केदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसलो आमचो सरकाराचो पयसो आमच्या लोकांचो 145 कोटी गेला. मिनिस्टरान आमकां सांगपाक जाय ही केन्ना इन्क्वायरी सुरू जातली, केन्ना सोंपतली, हेतून कोण इन्वॉल्ड आसात, कोण सेक्रेटरी आसा, इंजिनियर्स आसात, कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, मिनिस्टर आसा, हाचो हो डिटेल व्हायट पेपर काडपाक जाय. लोकांचे पयशे ते कित्याक आयज जर हे खपले 145 कोटीचे जाल्यार फाल्यां आनी कितें तरी एक हे जातले. अशें परत परत जावपाक जायना. कित्याक आमचे हांगा बारीक बारीक कामां 22 लाखाची 50 लाखाची कामां रावता आनी 145 कोटीन म्हाका दिसता सगळे आमचे बिचोले न्ही सगळे गोंयभराचे सगळे लायटनींग जातले आसले. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Digambar Kamath. Sir, I rise to support the demands placed before this House and oppose the cut motion. आयचे demands, Speaker sir, हावसाचे मुखार आसा ते अत्यंत महत्वाचे डिमांड. मराठीन एक म्हण आहा, माणसाच्या जीवनात रक्तवाहिनी तशी राष्ट्राच्या जीवनात वीज वाहिनी ही एक म्हण आहा. आनी तें एक्चुअली खरें. लायट ना, पावर ना जाल्यार राज्य चलपाक शकना, राष्ट्र चलपाक शकना. आनी ताजो संबंध इंडस्ट्री कडेन आसा, ताजो संबंध सामान्य मनशा कडेन आसा, ताजो संबंध स्टुडंट्सा कडेन आसा, सगळ्या कडेन आसता. आय हॅव फेस दीस वेन आय वॉज द पावर मिनिस्टर अँड आय हॅव सीन व्हेरी क्लोजली वॉट आर द इफेक्ट्स ऑफ डिफिकल्टीज फेस्ड बाय द पीपल. स्पीकर सर, तसो हो मिनिस्टर लक्की आहा म्हज्या कोतान. हाका सगळें रेडी जाल्लें मेळ्ळां. म्हणजे हांव जेन्ना टेक ओवर केल्लें तेन्ना कितें परिस्थिती आशिल्ली तें हांव जाणा आशिल्लो, ताकाय खबर आहा. ताका दुसरी एक एडवांटेज आहा, ताजी टीम जी आसा ती बरी आसा. ही हॅज गॉट ए गूड टीम ऑफ इंजिनियर्स बिकॉज अल्टिमेटली यू रिक्वायर ए गूड टीम ऑफ इंजिनियर्स इफ यू हॅव गूड आयडियाज टू इम्प्लिमेंट. आनी त्या बाबतींत मिनिस्टराक बरी हें मेळ्ळ्या, बुस्ट मेळ्ळा की ताजी टीम आसा ती एक्टीव आसा, फिल्डांत वता, डिसिजनां घेता आनी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, हांव थोड्यो गजाली मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक सोदतां आनी ताका सजेशनूय दिता. आतां अंडरग्रावंड केबलिंग मोठ्या प्रमाणाचेर ताणें हातांत घेतलां, वीच इज ए गूड थिंग. पयलीं कितें जातालें, ओवरहेड आसतना सगळे कडेन ओवरहेड आसतना कितेंय जालें की पावर वताली, लायटनींग जालें पावर गेली, झाडाची ब्रँच पडली पावर गेली, मागीर 4 वरां लायट ना, 8 वरां लायट ना, 10 वरां लायट ना. आमी त्या वेळाचेर स्टार्ट केलें, अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक स्टार्ट केलें. म्हाका याद जाता की आमी तेन्ना काणकोण सुद्दां लायट वताली तेन्ना करमल घाटा खातीर अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. आज ताची गरज आशिल्ली सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी. कंप्लेनी ज्या पद्दतीन येता, इंटरप्शन ज्या पद्दतीन जाता, ताणें एक मोठ्या प्रमाणाचेर अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलां. पूण पावर सॅक्टराक जेन्ना तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे बरोबर मेंटेनन्साचें प्रोविजन करप अत्यंत गरजेचें. मेंटेनन्साचें प्रोविजन ना जाल्यार फाल्यां मोर डेंजरस. म्हणजे ओवरहेड लायट पडली, वायर पडली, ती वायर तुज्या रोखडीच कनेक्ट करपा जाता. अंडरग्रावंड केबल फेल जाल्यार तुका फॉल्टच कळना इफ यू आर नॉट प्रिपेर्ड. खंय केबल हें जाला म्हणटा. आनी वॉट इज हॅपनिंग टुडे, हांचे कडेन मशिनां ना. फॉल्ट फायंडींग मशीन्स मोठ्या प्रमाणाचेर तांणी घेवची पडटलीं. एटलिस्ट एका डिस्ट्रिक्टान 2-3 मशिनां, 2 डिस्ट्रिक्ट आसा जाल्यार 5-6 मशीन्स तरी घेवची पडटलीं. कारण केबल फेल जालें जाल्यार तुका फॉल्ट डिटेक्ट. आय हॅव पर्सनली हांव रावलां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक केबल फॉल्ट जालो तेन्ना. आय हॅव स्टेड 8 वरां लागलीं फॉल्ट काडपाक, रातभर लायट ना वाड्यार. ही परिस्थिती सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातली फाल्यां ही मशिनां नासली जाल्यार. आनी तुमी सगळे मागीर ताच्या नांवार बोवाळ मारतले. आज तुमी सांगतात केबल अंडरग्रावंड अंडरग्रावंड घाला म्हणून. केबल फॉल्ट जालो की मागीर तुमकां कळटलें, मागीर तुमी ताका रात न्हिदपाक येवपाना. म्हणून स्पीकर सर, एक क्वॉलिटी ऑफ द केबल हांव परत मिनिस्टराच्या नजरेक हाडटा. केबल बारीक बारीक हाका लागून कित्याक केबल कट जाता, कित्याक फेल जाता केबल, म्हाका समजत ना. आतां पयर मडगांवचे हांवें रिव्यू घेतलो. देर आर नियरली 100 फॉल्ट्स, केबल फॉल्ट्स इन द सिटी, इन द मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. आतां ते काम करतात, हांव तांच्या फाटल्यान लागता, ते जाता इतले बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतात. खंयच्यान तरी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मशीन हायर करून हाडटात. डिपार्टमेंटा कडेन सद्या मशीन ना. कशें चलतलें ना जालें जाल्यार. आनी म्हणून म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दिवचें. एक क्वॉलिटी ऑफ द केबल. केबल अंडरग्रावंड घालता आसतना तें वयले वयर घालनाका.
तें सारकें सकयल डीप घाला सो दॅट मातशें गाडी गेली आनी कितें गेलें केबल तुटलें अशें जावपाक जायना. आनी तिसरें फॉल्ट फायंडींग मशीन व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार आनी ताका थोडे हें जाय पडटा स्पेर्स, केबल जॉयंट करपाचे किट्स असतात ते जाय, ते ना जाल्यार परतें उरलें. सो आय सजेस्ट टू द मिनिस्टर हें पळय जें कितें स्टोर्सान एवेलेबल ना तें ताणें जाता तितले बेगीन हाडून दवरचें. स्पिकर सर, दुसरें येता हांव स्ट्रीट लायट्स. सगळे कडल्यान डिमांड येता की स्ट्रीट लायट्स जाय, स्ट्रीट लायट्स घालच्यो. स्ट्रीट लायट्स मदीं एक टेंडर काडिल्लें, तें टेंडर मागीर सोडलें, तातूंत कितें कितें करपा आशिल्लें तें केलेंच ना. आतां डिपार्टमेंटूच मेंटेन करता. पूण डिपार्टमेंटा कडेन गाडयो खंय आहा स्ट्रीट लायट मेंटेन करपाक? गाडयोच ना. जाता तितले बेगीन ट्रॉली माउंटेड व्हेकल्स किंवा क्रेन माउंटेड व्हेकल्स डिपार्टमेंटान घेवच्यो, जाका लागून इमिजिएटली रिपेर करपाक मेळटली. स्पिकर सर, नाल्यार लायट गेली जाल्यार स्ट्रीट लायट लोक बोवाळ मारता, कंटिन्युअस फोन मारता, रातची पडलें ना. म्हाका थोडे जाणां ते 11 सुद्दां फोन मारून उठयता, अजून पडलें ना मारा लायट म्हणटा. आनी तांचे कडेन एक फावटी डिपार्टमेंटा कडेन व्हेकल नासता. सो हाजे खातीर ह्यो गाडयो घेवप अत्यंत गरजेचें. त्याच बरोबर ट्रिमींग ऑफ ट्रीज, म्हणजे स्ट्रीट लायट्साच्या मुखार झाडाच्यो ब्रँचीस येतात आनी सगळें कवर करता, लायट पडत ना रस्त्यार. अशें पळय आसा ते तांणी मातशें झाडां ट्रिमींग करपा खातीर तांची जी व्हेकल्स आसा ती यूज करून ती झाडां मातशी ब्रँचीस बी ट्रीम करच्यो. म्हजो कलीग बाब अलेक्स सिकेर उलयलो आनी उदळ बाब मायकलय उलयलो की रिलायन्साक 500 कोटी दिले. म्हळ्यार 500 कोटी खंयचे रे बाबा आनी कोणाचेर ते 500 कोटी? हांव पावर मिनिस्टर आसतना आमी तेन्ना डिसायड केल्लें की थर्ड पार्टीक सेल करपाक एलाव केलें तांकां, थर्ड पार्टीक सेल, आनी वी ट्राय टू रिड्यूस. आतां हें 500 कोटी आर्बिट्रेशन खंयच्यान फारीक केलें आनी कित्या खातीर फारीक केलें हांव नकळो. कोण जबाबदार आहा 500 कोटी फारीक? 500 कोटी म्हणजे नॉट ए स्मॉल अमावंट. कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी तुगेल्यो अंडरग्रावंड केबलींग जाता आशिल्लें तें चिता. 500 कोटयांनी कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता आशिल्ल्यो? 5 ते 6 कॉन्स्टिट्युएन्सी तरी मिनिमम जाता आशिल्ल्यो. 500 कोटी तुमी भरप कित्याक तांकां तें आर्बिट्रेशन? मातशें मिनिस्टरान सांगचें कित्या खातीर 500 कोटी भरचे पडले ते. स्पिकर सर, दुसरें परत म्हजो कलीग अलेक्स सिकेर उलयलो की JERC. आतां JERC रिकमेंडेशन्स बेस्ड ऑन द रिपोर्ट ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. तुमीच जर रिपोर्ट करून दिलो तांकां की आमकां लॉस येता, आमकां रेट परवडना, आमी कॉस्टली घेता आनी सवाय सप्लाय करता, नॅचरली JERC इज बाउंड टू से इनक्रीज द रेट्स. पण ही JERC रिकमेंडेशन बायंडींग ऑन द गव्हर्मेंट इफ इट इज अगेन्स्ट द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक? तुमकां इलेक्ट करून दिल्लें गव्हर्मेंट, तुमचें कर्तव्य आसता फर्स्ट टू प्रोटेक्ट द इंट्रस्ट ऑफ द कॉमन मॅन. JERC मागीर JERC वाले कितें सांगताले तुमकां 10 रुपया युनिट कर म्हणटाले, तुमी करतले? आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां मातशें तें सारकें पळय, इलेक्ट्रिसिटी एक्टाची प्रोविजनां ते बेश्टे JERCचे निमित्त घेवन तुमी रेट पावर रेट वाडयनाका आनी बारीक मनशाक त्रासांक घालनाका. स्पिकर सर, इलेक्ट्रिसिटीची ड्युटी कलेक्ट करता. देर इज ए इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी. आतां कितले आसतली पळय, इट स्टार्टेड वीथ 5 पैसा पर युनिट, आतां कितले 10 पैसा 15 पैसा कितले आसा? ना, पण इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी इज सपोज टू बी यूज्ड फॉर एक्चुअली स्ट्रीट लायट्स. तुमी कितें करता? तुमी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता? ते काडटा आनी कॉमन किटीन घालता. मागीर पयशे वता कॉमन किटीन, कांयच ना. जसो हांव सदांच सांगता की इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कलेक्ट करता, that tax has to be used for creating infrastructure for the people who construct houses. But they are putting it again in the common kitty. त्याच भशेन इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरान एक नवो सेटअप करचो. At least let him show that electricity duty to escrow account कर, त्या अकाउंटात घाल आणि यूज इट ओनली फॉर स्ट्रीट लायट्स. नाल्यार तुमचे कडेन एक फावटी स्ट्रीट लायटाक मागीर पयशे नासता. स्पिकर सर, एक फावटी हांची बिलां खूब येता. आतां हांव ताजे कडेन उलयल्यार मिनिस्टरा कडेन उलयलें जाल्यार तो सॉर्ट आवट करता. पूण म्हजें बरें आसा, बाकीच्या लोकांचें कशें, सामान्य मनशाचें कशें? खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सी बिलां येता, कितेंय बिलां येता. तांचे टिपिकल आन्सर आसता, तांचे ते कमर्शियल डिविजन आसता तांचे कडेन, सगळे कडेन कमर्शियल डिविजन आहा. ते म्हणटा पयलीं भर पयशे. तर सामान्य मनीस 40,000 रुपये बील आयलें, 30,000 बील आयलें, खंयचो भरतलो? नाल्यार हे वता तागे मिटर तोडटा. मातशें ताजेर लक्ष दी. हांव म्हजी विनंती आहा
बारीक मनशाचें मिटर तोडपाक सोंपें स्पिकर सर. बारीक मनशाक वाली नासता. बारीक मनशाचें मिटर कोणाच्यानय तोडपाक जाता. पूण एक लक्षात दवर, बारीक मनीस हो ताजो खरो पिलर, तो पयशे भरता हाका, तो पावर चोरना केन्नाच, तो पावर चोरपाचोय प्रयत्न करना. मोठे मोठे लोक आनी इंडस्ट्रीज आहा ते एक वेळा पावर चोरपाचो प्रयत्न करता. पूण बारीक मनीस हो सामान्य मनीस आसा पळय, तो तांचो कॉन्शियसली ताजें बील फारीक करता. पण तांकां समज कितें बिलां माय जालीं, एक मातसो मेकानिजम तुजें AEB आहा तांकां मातशें सारकें सांग, लक्ष दे म्हूण. हे तांकां सामकें हाजे भशेन करतात, तुच्छ जाल्ल्या भशेन. पयलीं पयशे भर, मागीर उलोवया. हें मातशें सांबाळून मातशें तांकां घेवपा लाय स्पिकर सर. दुसरें, सोलराचेर हांव येता. सोलराचेर आतां स्लोली वी हॅव टू कंपल्सरिली गो ऑन सोलर. सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक सर्क्युलर काडिल्लें आनी हालीं तें काडत आसा. सर्टन पर्सेंटेज ऑफ पॉवर इन ईच स्टेट इन द कंट्री हॅज टू गो टुवर्ड्स सोलर. म्हणजे प्रत्येक राज्यांत अमकी पर्सेंटेज ऑफ पॉवर यू मस्ट प्रोड्यूस फ्रॉम सोलर. नाल्यार तुमी भायल्यान विकती हाडा, पूण सोलराची पॉवर. वॉट स्टेप्स मिनिस्टर हॅज टेकन? आतां गोंयांत सद्याक कितली सोलराची पॉवर तयार जाता आनी कितली पॉवर तुमी भायल्यान हाडटा, सोलराची खंयच्यानी हाडटा, टू शो टू द गव्हर्मेंट दॅट येस वी आर ऑल्सो प्रोड्युसींग दीस मच पॉवर फ्रॉम सोलर. बिकॉज इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाल्यार ते हळू हळू तुमकां पिनलायज करपाक लागतले. आनी म्हणून म्हाका दिसता मिनिस्टरान मातशें आमकां इन्फॉर्म करचें. लास्ट एकच येता, म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक प्रश्न आसा जो ऑलरेडी हांवें रेज केल्लो आसा. चीफ इंजिनियरान मिटिंगे वेळार सांगिल्लें, ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी करून धाडल्या. पॅनल्स रिप्लेस करपाचें, पोल्स रिप्लेस करपाचें, सगळी पन्नी जाल्या ती. तें मातशें जाता तितले बेगीन अप्रुवल करून ताचें काम कॉमेस करचें अशें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां. आनी स्पिकर सर देव बरें करूं म्हणटा. Honorable Member Sankalp Mankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या मनशाच्या जिवनांत जशें उदक इम्पॉर्टंट आसा, तशेंच आमकां लायटूय तितलीच गरजेची आसा. आयज एक नेसेसिटी जावन पडला जी लायट आसा ती. आनी हे जे इलेक्ट्रिकल पॉवर डिपार्टमेंट आसा ते एक आमचे एक सिनियर मिनिस्टराच्या हातीन आसा, जाका खूब अनुभव आसा, जेणेन कितलींशीं वर्सां ह्या डिपार्टमेंटान ह्या गव्हर्मेंटा भितर काम केल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे तेजी जी टीम आसा ती बरी यंग डायनॅमीक टीम आसा. तांचो जो चीफ इंजिनियर आसा आमचो मित्र, तशेंच बाकीचे जे तेजे वांगडी आसा, तशेंच आमची मुर्मगांवची जी टीम आसा, AE JE आनी बाकीचे स्टाफ एक बरे भशेन काम करता आनी बरें काम चल्लेलें आसा. हांव त्याच प्रमाणे आमचे मिनिस्टर सराक सांगपाक सोदता की लास्ट टायम हांवें एलिक्यून हो क्वेश्चन घातलेलो. हांव तेजेर परत डिटेलान वचना. जे आमचे स्टाफ रिक्वायरमेंट आसा ते, जशे लायनमॅन, वायरमॅन, लायन हेल्पर, एसिस्टंट लायन हेल्पर, हे सगळे आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाय. त्याच प्रमाणे जी आमचे सब स्टेशन आसा बोगद्यार, थंयसरूय स्टाफ दिलेलो ना. थंयसर एक 4 स्टेशन ऑपरेटराची गरज आसा. तशें JE बाकीचे, हांव ते भितर डिटेल वचना, सगळ्यांक डिटेल दिल्लेले आसा. हे बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी डिविजनाक दिवचे अशें हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. स्पिकर सर, आयज सगळे जाण हांगा आमचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर उलयले. खरेंच आयज गरज आसा. आयज अंडरग्रावंड केबलिंग ही गरज आसा आमच्या अख्ख्या गोंयांत. आनी जे प्रमाणे आमचो गव्हर्मेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, तेजे अंडर आमचे जे मंत्री आसा पावर मिनिस्टर बाब सुदीन धवळीकर, एक बऱ्यांचे बरें काम करपाक हातीन घेतलेलें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग म्हाका दिसता सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. आतां उलयता आसतना हांव मुर्मगांवचें उलयता, म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर. हांव सगळ्यान पयलीं आमच्या गव्हर्मेंटाक थँक्स करता, तशें मिनिस्टराक, कित्याक जी आमचे मुर्मगांवान जी अंडरग्रावंड केबलिंग आसा, जी ST लायन आसा, हाय टेन्शन लायन, ती आमची 100% अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेली आसा. त्याच प्रमाणे जी लो टेन्शन लायन आसा, LT लायन, ती अजुनूय पेंडींग आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 9 वॉर्ड येता, वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9. हे 9 वॉर्डांसून वॉर्ड नंबर 2, 3, 4 हे 3 वॉर्ड जे आसा ते LT अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेले आसा. हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदता, वॉर्ड नंबर 1, 5, 6, 7, 8, 9 हे 6 वॉर्ड उरलेले आसा.
माझ्या कॉन्स्टिट्युएंट ते बेगीनच्या बेगीन अंडरग्राऊंड केबलिंग जावचें म्हणून. स्पीकर सर, आतांच आमचे सिनियर कलीग बाब दिगंबर कामत उलयले. आयज आमी सगळे जाण अंडरग्राऊंड केबलिंग मागता, बरोबर आसा, गरज आसा. बट आयज जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो तेन्ना अशें सगळ्यांक दाखोवन दिल्लेले आमी गोंयकारांक आनी लोकांचें अशें आसलेलें कितें हेन फुडें जे आमचे पावर शटडावन जाता ते जावपाना, लायटी जी वयता ती वयपाना. बट आयज आमचे जेन्ना मुर्मा गोवान 100% HT लायन अंडरग्राऊंड केबलिंग जाल्लेलें आसा, तरी पासून आमी हो प्रॉब्लम फेस करता. केन्ना पयलेले शटडावन आसता, लायटी वचत आसता. हेजें कारण कितें तें म्हाका खबर ना. मंत्र्यान हें आमकां सांगचें पडटा. जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग केल्लेलें आसा, आतां वयर उजो लागता तें आमी आयकलां. आतां आमचें अंडरग्राऊंड केबलिंग हालींच मंत्र्याक खबर आसतलें, अंडरग्राऊंड केबलिंगाक आमचो उजो लागलो. येदो व्हडलो इश्यू जालो थंयसर. 2 दीस लागलो उजो पालोवपाक. अशें जावंक जायना. आनी हें जालें जाल्यार हे ताका लागून इतलो टायम लागता तांकां परत लायट रिस्टोर करपाक. सो एक हो इम्पॉर्टंट विशय आसा, हेजेर म्हाका खंय तरी तुमी दखल घेवपाची गरज आसा. तेच प्रमाणे जेन्ना ही अंडरग्राऊंड केबलिंग जाता जाल्यार 3 फेज ओवरहेड जी लायन्स आसा ती अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान काडलेली ना. अजून पर्यंत 3 फेज ओवर लायन्स आनी पोल्स जे आसा ते तश्याक तशे आसा. जेन्ना अंडरग्राऊंड केबलिंग जालेलें हे काडपाचें, हे सगळे लोकांक डिस्टर्ब करता, आख्ख्या गाडयांक डिस्टर्ब करता. लोकांच्या दारांनी उबे आसा ते पोल, ते दवरून फायदो कितें आसा जेन्ना ती डेड जाल्लेले आसा जाल्यार. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेजे भितर लक्ष घालून हे जितले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे 3 फेज ओवरहेड लायन्स आनी पोल्स आसा विच आर डेड ते बेगीनच्या बेगीन काडून घेवचे अशें हांव विनंती करता आमच्या मंत्र्या कडेन. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम हांगा सांगपाक सोदता स्पीकर सर, in many places the underground cable have developed fault which are not repaired since the line to some houses are still not connected to underground cabling. अजून पर्यंत जो फॉल्टाक लागून अजून पर्यंत लोकांक अजून पर्यंत अंडरग्राऊंड केबलिंगाची लायन मेळिल्ली ना. आनी हेज्या फाटल्यान जर आमी जेन्ना प्रश्न विचारपाक गेले जाल्यार आमकां डिपार्टमेंटा कडसून आयकपाक येता कितें रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा. जेन्ना रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा कित्याक अजुनूय कित्याक जायना? जेन्ना इन्क्वायरी केलेले शॉर्टेज ऑफ फंड्स. बारीक रिपेरिंग टेंडराचो कॉस्टिंग कितलो आसा मंत्री बाब? 5 ते 6 लाख रुपया आसा. हो बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो दिवचो हो जो रिपेरिंग. कित्याक आयज लोक रावंक शकना लायटी शिवाय. लोक आपले पयशे घालून, स्वताचे पयशे घालून अंडरग्राऊंड केबलिंगाचे कनेक्ट करपाक लागलेले आसा. 15-15, 20-20, 30-30 हजार रुपया तांकां भरचे पडटा. हो एक्चुअली गव्हर्मेंटाचो हे आसूंक जाय. बट गव्हर्मेंट ते कितें म्हणटा, आमचे कडेन वायर ना, केबलिंग ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी विकते हाडा आनी घाला म्हणून आमी कनेक्ट करून दिता. आयज अशी परिस्थिती आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. तेच प्रमाणे स्पीकर साहेब मुद्दाम सांगपाक सांगता आमच्या मंत्र्याक, जे आमच्या बायणा एरियान रवींद्र भवन टील आमचे रेल्वे ओव्हरब्रीज एक प्लेस आसा बायणा, थंयसर GSIDCचें काम चलतालें. फूल काम चलतालें पेवर्साचें आनी ड्रेनेजीचें. थंयसर सगळे इलेक्ट्रिकल पोल आसलेले. ते इलेक्ट्रिकल पोल कार्ड म्हणून GSIDCन कितले ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक बरयले. बट म्हाका दिसता खंयसरूच तेंच्यांनी हेजेर दखल घेतलेली ना. सो हांव मागता मंत्र्या कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन हेजेर दखल घेवन हे पोल काडचे. स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट टॉपिकाचेर येता कित्याक लास्ट टायम हांव एलिक्यून उलयलेलो आसा रिगार्डींग एरियल बंच केबलिंग. एरियल बंच केबलिंग म्हाका मंत्र्या बाबान सांगलेले आसलेले, कित्याक हांवें जेन्ना ताका प्रश्न केलो, बाबा हे जे एरियल बंच केबलिंगान जी इरेग्युलेटरीज जाल्लेले आसा 145 क्रोर्साचो, हेजेर कितें एक्शन घेतलेलें आसा? मंत्र्यान म्हाका सांगलेलें आसा कितें बाबा आपूण बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेता म्हणून. हांवें ताका विचारलेलें, बाबा हे जेन्ना इरेग्युलेट जाता हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण, हो इंजिनियर कोण, हो मंत्री कोण, चीफ इंजिनियर कोण, त्या टायमाचो पावर सेक्रेटरी कोण? हांवें ताका डिमांड केलेलें कितें इन्क्वायरी जावची म्हणून हेच्या भितर. नाल्यार तुमचे कडेन इन्क्वायरी जायना जाल्यार ते एटलिस्ट विजिलन्साक नाल्यार CBI कडेन दी म्हणून. कित्याक इट हॅज कॉस्ट क्रोर्स ऑफ रुपीज लॉस टू द स्टेट एक्सचेकर. स्टेटीक लॉस जाल्लो आसा तो. आनी आतां म्हाका दिसता मंत्र्याक म्हाका दिसता हो एलिक्यू गेल्या विकाक येयलो, 1 वीक जालो. तुमी सांगलेलें बेगीनच्या बेगीन तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून. कितें एक्शन घेतला तें म्हाका सांगचें. कित्याक तुमी ह्या हावजान सांगलेलें आसलें कितें एरियल बंच केबलिंग इज अ डिझास्टर म्हणून. जेन्ना तुमी स्वता डिझास्टर म्हणून सांगता, हेजेर कितें एक्शन घेतला तें आमकां बेगीनच्या बेगीन ह्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक कळपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे हांव चड टायम एंड करता स्पीकर सर.
मुद्दाम उगडास करून दिता कित्याक हांवें लास्ट टायम तुका बकेट माउंटिंग क्रेनाचें सांगलेलें जे आमकां गरज आसा आमच्या डिव्हिजन मुर्मो गोवा तेज्या लागून आमकां एक बकेट माउंटेड क्रेन जाय कित्याक आमकां जी बाकीची झाडां कट करपाची आसता बाकीचे जे इश्यूज आसा स्ट्रीट लायटीचे हेज्या लागून आमकां गरज आसा स्पीकर सर त्याच प्रमाणे हांवें लास्ट टायमूय तुका सांगलेलें आमच्या मिनिस्टराक कित्याक जे आमचे लायनमॅन आसा जे वायरमॅन आसा तांकां अजून पर्यंत तांकां मनसून रिक्वायरमेंट मेळ्ळें ना जशें रेनकोट सेंट्रल तुमी म्हटलेलें कितें मेळ्ळा म्हणून बट अजून पर्यंत तांकां येवना हांव मागता कितें तांकां बेगीनचे बेगीन हें दिवचें आनी फुडल्या फावट नेक्स्ट सिजनाक हे बेगीनूच मेळचे अशें पावस काबार जावन तांकां मेळपाचें न्हू पयलींच मेळपाची ही एक तुमी काळजी घेवपाची गरज आसा आनी बेगीनच्या बेगीन जे आमचे लायन हेल्पर्स ते घेवपाचे आसा ते घे कित्याक आमचे कडेन शॉर्टेज आसा स्टाफ हो जर तांकां लोकांक घेतले बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता हे आमचे सगळे प्रश्न मिटतलो आनी जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा जे आसा तांकांय हेच्या भितर एब्जॉर्व करपाची गरज आसा त्याच प्रमाणे गणेश चतुर्थी लागीं पावता स्ट्रीट लायट हो सगळ्यांचो एक इम्पॉर्टंट प्रॉब्लम आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मंत्र्याचेर कित्याक गणेश चतुर्थीच्या पयलीं सगळी स्ट्रीट लायटी आसा स्पेशली आमच्या मुर्मो गोवाची कित्याक गणेश तेन्ना उजवाडान आमच्या गणपती बाप्पाक आमच्या घरान येवनी भायरूय वयताना उजवाडान वचून तेज्या लागून सगळी आमची स्ट्रीट लायट आसा ती बऱ्या भशेन जावची स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 86 लास्ट पॉयंट सर वी हॅव मूड अ प्रपोजल टू डायरेक्टर ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंटा कडसून एक प्रपोजल धाडलेलो आसा फॉर सोलर स्ट्रीट लायट्स along the houses of traditional fishermen of Baina आणि Destero. So हांव मागता कितें ऑलरेडी प्रपोजल आमी फिशरीज डिपार्टमेंट धाडलेलो आसा. I request honorable minister to assist in getting this proposal passed at the earliest in the interest of the fishermen of Baina and Destero. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो आसा इलेक्ट्रिसिटी दरा टू लायट दीज आर व्हेरी सेन्सिटीव डिपार्टमेंट्स हांगा तूं कितलें केलें जाल्यार तितलेंच लास्टाक आउटपूट तितलोच येता पूण म्हाका दिसता आज आमचे कडेन ऑनरेबल मिनिस्टर इज व्हेरी एक्सपिरियन्स्ड एक सिनियर मिनिस्टर आसा एक्सपिरियन्सूय आसा आनी वेवस्थीत हँडल करता तांची टीम पसून सगळ्यांनी उलयलें की बरें आसा स्टिफन बरो काम करता तांचे इंजिनियर्स बरें काम करता तांचे इवन लोअर डावन द लायन हेल्पर्स जे आसा ते सुंदर काम करता आनी हें सुंदर काम आमी लास्ट टावटे इलेक्शनचा हातून पयलें सायक्लोनान पयलें नाल्यार आतां जेन्ना कंटिन्युअस पावस आशिल्लो झाडां पडटालीं तेन्ना हे सगळे जे लायनमॅन आशिल्ले नाल्यार तांचे इंजिनियर्स आशिल्ले दे वेर ऑन देअर फीट 24 hours. सो म्हाका दिसता बरी टीम आनी बरें काम करणारे डिपार्टमेंट आज आमचे कडेन आसा पूण थोड्यो कंप्लेंट्स न्ही पूण थोड्यो सुचोवण्यो म्हाका करन दिसता आनी ह्यो सुचोवण्यो करचे पयलीं म्हाका जे थोडे हांगा लोक आसतात आमच्या हावजान पसून विरोध करपा खातीर प्रत्येक गोश्टीचेर विरोध करतात आज आमकां लायट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट तो चंद्रकांत बाब शेट्ये उलयता आसतना म्हणलें की अर्दवर लायट गेली जाल्यार आमकां त्रास जाता म्हणून स्पिकर सर अर्दवर लायट न्ही 5 मिनटां पसून लायट नासली जाल्यार आमकां त्रास जाता आनी आमी शेवय घालपाक लागता आनी ती शेवय तांचेर डायरेक्ट वता सो 5 मिनटां पसून आमचे कडेन आज पेशन्स नासता आनी इतलें आसून पसून आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बरे रितीन मॅनेज करता म्हाका आनी आमी सपोज सेल्फ सफिशियंट जातले म्हाका दिसता मिनिस्टरान लास्ट एसेंब्लीन केन्ना तरी एक डिक्लेअर केल्लें की बाय 2030 काय 2040 न्ही सर 23 काय 30th वी वील बी ऑल सेल्फ सफिशियंट पूण आमी सेल्फ सफिशियंट कशे जातले आमचें गोंय काय इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना खंय तरी कोळसो जळटा म्हणून खंय तरी आमकां इलेक्ट्रिसिटी येता सो वी हॅव टू इनक्रीज आवर इनकमींग कॅपेसिटी आनी ताजे खातीर हे तमनार प्रोजेक्ट बी आसा पळय हे बेगींतले बेगीन जावपाची गरज आसा आज आमी तो तमनार प्रोजेक्टाचेरूच विरोध करपाक लागल्या आमच्या घरांनी सर आज जे कंज्युमर्स आसा आज म्हजें सपोज एक घर आसा पयलीं आमी एक बेडरुमानूच एक AC घालताले पूण आज जशें जशें हे वाडलां फॅमिलीज वाडल्या आज आमकां दुसऱ्या बेडरुमान जाय आज आमकां हॉलानूय AC जाय सो हे सगळे खंय येतले लोड येतलोच आनी आमकां इनकमिंग कॅपेसिटी वाडोवपाची अत्यंत गरज आसा आनी त्या खातीर प्रत्येक गोश्टी खातीर विरोध करप म्हाका दिसता सारकें न्ही आनी आमकांय खबर आसा की सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावपाक जाय डेवलपमेंट सामको सर्रास कशाय कसो जावपाक येना पूण ताच्या खातीर सस्टेनेबल डेवलपमेंट खातीर आमी जी झाडां मारतलीं नाल्यार त्या प्रोजेक्टान आनी कसल्यो गोश्टी जातल्यो वी कॅन ऑलवेज बॅलन्स इट आमी आनी झाडां रोवपा जाता पूण कशें करून हो प्रोजेक्ट बेगींतले बेगीन जावप आनी आमी गोंयचे जे सगळे कंज्युमर्स आसा ते सेल्फ सफिशियंट जावप ही खूब काळाची गरज आसा आनी तो मंत्र्यान फॉलोअप करून जाता इतले बेगींतले बेगीन घेवचो दिसता अंडरग्रावंड केबलिंग वास्को स्पिकर सर अजून जावना म्हाका दिसता सगळ्या कडेन स्टार्ट जालें आनी FL म्हणजे स्वतंत्र पात म्हाका दिसता मिनिस्टरान टेंडर करपाच्या स्टेजीर पावला
बाकीचे ते 2 रोड आसा म्हणजे आमची सिटी इज कन्सिस्टिंग ऑफ 3 रोड्स FL गोम्स रोड, फादर जुजे वाज रोड आनी स्वतंत्र पाथ. ऑनरेबल मिनिस्टरान जशें एश्युरन्स दिल्लें तो सप्टेंबरान हें स्टार्ट करतलो म्हणून खंयचे आमचे हें, पूण म्हाका दिसता की जे FL गोम्स रोड आसा आनी दुसरो फादर जुजे वाज रोड आसा थंयय बी ताणें टेंडर प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला, पूण थंय आमची जी हाय टेन्शन वायर आसा ताजो अजून टेंडर अजून जावना. सो म्हाका दिसता सपोज आमी LT लायनूच टेंडर केलो जाल्यार म्हाका दिसता परत फोडून म्हणजे रिपिटेशन ऑफ वर्क आनी डबल खर्च जातलो. त्या खातीर म्हाका दिसता HT लायनाचोय बी इमिडिएटली एस्टिमेट करचो आनी हे 3 रस्ते म्हणजे पयलो स्वतंत्र पाथ घेता आसतना सायमल्टेनियसली हे दोनूय कामां करूंक शकतात. पूण मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिवचें की केन्ना स्वतंत्र पाथ स्टार्ट जातली आनी केन्ना फादर जुजे वाज आनी होय स्टार्ट जातलो FL गोम्स रोड. आनी एकूय एश्युरन्स दिवचे की जो टेंडर आतां HT लायनीचो आसा HT हाय टेन्शन तो तुमी पयलो करतले की ना काय म्हणून, नाजाल्यार आमी LT लायनीचो सगळे खोणटले ते पुरतले आनी मागीर परतो हाय टेन्शना खातीर परते फोडटले. सो एक डबल खर्च जावचो न्ही म्हणून म्हजी मागणी सरा कडेन की हे 3 प्रोजेक्ट्स म्हणजे 3 इन फेज वायज तुमी घेता जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, पूण एका टायमार घेवचे. स्पिकर सर, आमचे ट्रान्सफॉर्मर खुबशे अपग्रेड करपाची गरज आसा. त्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन केजीस घालपाच्यो गरज आसा आनी त्यो केजीस घालता आसतना खंय कॅज्युअलिटी जावच्यो न्ही म्हणून त्यो इन्सुलेटेड केजीस घालपाच्यो गरज आसा. आमी खूब कडेन पळयता की थोडे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केजीस केल्या पूण खूब कडेन अश्यो ओपन आसा, स्टील ओपन आसा. सो त्यो सगळ्यो तुमी हें करचें. एक स्पॅर केबल सर म्हाका दिसता एटलिस्ट इफ नॉट प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक एटलिस्ट तालुका खातीर नाल्यार खंयचे 1-2 सब डिविजनाक मेळून एक तरी एक स्पॅर तुमी दिवचो. एक आमचे कडेन माउंटेड हें आसा ट्रान्सफॉर्मर पूण तो पावना आनी खंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमकां तोच परतो वापरचो पडटा नाल्यार खंयच्यान तरी तुमचे कडेन रेक्विजिशन करून हाडचो पडटा आनी ताका खूब टायम वता. सो एक स्पॅर तुमी आमकां दिवचो. सगळ्यांनी सांगलां की एक लेबर माउंटेड, लॅडर माउंटेड नाल्यार बकेट माउंटेड ही क्रेन अत्यंत गरजेची आसा. की आज आमी पळयतात की तुमचे जे लायनमॅन हेल्पर आसा ते एक धाकटी सुरी घेवन ते कापतात आनी हायटीर आसता त्यो तांकां एकदां कापपाक मेळना. सो ही क्रेन असली जाल्यार तांकां खूब मदत जातली दिसता. स्पिकर सर, शटडावनाच्या बद्दल म्हाका सांगून दिसता की खुबदां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बिफोर द मनसून शटडावन घेता. तुमी 1-2दा शटडावन कित्याक घेना म्हणजे पडते म्हणजे 8-8 दिसांनी शटडावन एकदां घेतात वीच इज व्हेरी टॅक्सिंग ऑन पीपल. आज लोकांचो धंदो आसता सकाळी फुडें तांकां इफेक्ट जाता आनी आज आतां तुमी एकदां शटडावन घेता म्हणटा रोखडोच चेंज करून तुमी तो दुसऱ्या. सो कॉर्डिनेशन खंय तरी सारकें ना काय कितें अशें दिसता आनी त्या खातीर हांव मागता की शटडावन घेता आसतना 1-2दाच घेवन टोटल काम तुमी कंप्लीट करचें. स्पिकर सर, म्हाका सांगून दिसता की आज आमचे कडेन स्टेशन ऑपरेटर्स कमी आसा ते घेवचे. आज खंयची ते लायन हेल्पर जे आसात तेच तांची ड्युटी करता. सो ते तुमी थोडे घेवचे. स्ट्रीट लायट ऑन आनी ऑफ करपा पसून आज मनीस तुमचे कडेन सारकें ना. आज तुमचे कडेन 4च स्टाफ आसा. आमचे कडेन 180 ट्रान्सफॉर्मर्स आसा आनी हांव जंय रावतां म्हणजे काल पसून रातचो जेन्ना हांव घरा कडेन खंयच्यान तरी आयलां तेन्ना स्ट्रीट लायट्स वर नॉट वर्किंग. सो सुपरवायझर तुमचे कडेन ना, तुमचे कडेन कोण तो ऑन ऑफ करता तो खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. नाल्यार एक सारकें कॉर्डिनेशन म्हणजे सगळ्या कडेन स्ट्रीट लायट्स तरी पेट्टा. कित्याक काळखान खुबश्यो नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जातात आनी त्या खातीर हांव मागता की हेंय बी तुमी वाडोवचें म्हणून. ओल्ड पोल्स आसा ते तुमी कट करचे. स्पिकर सर, म्हाका सांगून दिसता की आज तुमचे कडेन बरी टीम आसा. आज यू ऑल हॅव गॉट अ व्हेरी गूड टीम. तुमी बरें काम करता. आमी तुमची हें करता कित्याक प्रत्येक गोश्ट तुमी सांगल्या बरोबर तुमचो चीफ इंजिनियर आसूं स्टिफनचो प्रत्येक टायम म्हणजे एनीथींग आमी मागले जाल्यार तो रोखडोच एक हास्त्या तोंडान दिता. मिनिस्टरूय सेम आमकां केन्नाय मागल्यार दिता. पूण ह्यो ज्यो बारीक प्रॉब्लेम्स आसा ह्यो ऑन वॉर फुटींग घेवपा जाय. कित्याक लायट आसा न्ही, लायट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग आनी ह्यो सपोज बारीक गोश्ट्यो म्हणजे तमनार प्रोजेक्टाक वेळ जाता आमी समजूंक शकता पूण एस्टिमेट करपाक वेळ नाल्यार एस्टिमेट बेगीन पास करपाक वेळ हें करपाक वेळ तें जावचें न्ही. स्पिकर सर, म्हाका दिसता की आमचें एक फ्यूस्कॉल ऑफीस आसा वास्को. तें तुमी फ्यूस्कॉल ऑफीस पळयलें जाल्यार इट इज ऑन द वर्ज ऑफ कॉलेप्स एनी टायम आनी तातूंत भितर पावसान लिकेजीस जाता. हाका इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकाक केन्नाच जमना. पूण हांगा आमी पळयता की हे फ्यूस्कॉल ऑफिसान थंय मनीस बशिल्ले आसता, थंय एटेंड करता, थंय मेजर हें आसा आनी तें फ्यूस्कॉल ऑफीस इन अ व्हेरी बॅड स्टेट. सो म्हाका दिसता तें एक तुमी बेगींतल्या बेगीन करचें. स्पिकर सर, रिन्युवेबल एनर्जीचे 2च हें उलयता आनी हांव काबार करता. म्हणजे आज जेन्ना आमी रिन्युवेबल एनर्जी नाल्यार सोलर एनर्जी
आमी जेन्ना प्रमोट करता तेन्ना म्हाका दिसता तशें सिरियसनेसूय गव्हर्मेंटान दाखोवपाक जाय. आज तुमी एका वटेन सबसिडी दिता 30% आनी एका वटेन 5%ाचो GST आशिल्लो तो वाडोवन 18% करता. सो तो बॅलन्स जाता. आमी सगळे जाणा की सोलर इन्स्टॉलेशन्स आमी सपोज खंयच्याय बिल्डिंगेर घालतले प्रायवेट जाल्यार ताका खूब खर्च आसा. सो म्हाका दिसता एटलीस्ट 50% सबसिडी एटलीस्ट इनिशियली गव्हर्मेंटान दिवपाक स्टार्ट करपाक जाय. तशें केलें जाल्यारूच कोण तरी फुडें येतलो आनी आपल्या बिल्डिंगेचेर घालतलो. आनी सपोज सरकार इज व्हेरी सिरियस ऑन सोलर एनर्जी बिकॉज आतां जशें दिगंबर बाबान सांगलें 20% इलेक्ट्रिसिटीची एनर्जी आमकां सोलराचेर करूंकूच जाय. म्हाका दिसता गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आर द बेस्ट एग्जाम्पल वेर यू कॅन स्टार्ट पुटींग इन्स्टॉलेशन. तुम्ही सोलर पॅनल्स गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर घाला. कितल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा, कॅनल्स आसा आमचे, सेलावली डॅमार कितलेशेच उदक आमकां फ्लो जाल्लें दिसता. थंय हायड्रल एनर्जी तुमी नाल्यार हायड्रल पावर हाडपाचो प्रयत्न करूंक शकता. म्हाका दिसता हें सगळें केलें जाल्यारूच आमी सोलर एनर्जी आमी म्हणजे मोठ्या प्रमाणार आमी दिवंक शकता. एकूच पॉयंट सर, आतां खुबश्यो ह्या दिसांनी सर आमी पळयता EV व्हेहिकल्स खुबश्यो आयल्या स्कुटरी. कोण मेळटा तो EV व्हेहिकल काडटा आनी तो मार्केटान हाडटा. पूण त्या EV व्हेहिकलाक ताका ड्युरेशन कितलें आसता, ताजी स्टेबिलिटी कितें, ताजें कितें स्पेसिफिकेशन्स कांयच ना. आनी म्हाका दिसता अजून पर्यंत ताजो गव्हर्मेंटाचोय कंट्रोल ताजेर कांय ना. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान इंटरव्यू करून दीस इज अ बीग इंडस्ट्री लायक दीस वीच इज कमिंग अप EV व्हेहिकल्सांच्यो. सो ताजेर गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल आसून लास्ट काबार करचे पयलीं इतलेंच सांगता सर, आमी जेन्ना गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचेर जावन तुमकां सोलर एनर्जी घालचें म्हणून म्हणटा तेन्ना अश्यो खुबश्यो गौशाळाज आसा. आमच्या गोंयांत 5 गौशाळा आसा हू आर वर्कींग ऑन म्हणजे ऑनरेरियम बी तांकां कांय ना. म्हणजे ती खंयच्यान नाल्यार पयशे उबे करून सगळो आपलो खर्च काडटा प्रायवेट हांचे कडल्यान. सो हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता ही गौशाळा बरें काम करता. आमी पळयतात की सगळ्या रस्त्यार आमचेच सिटीन म्हणजे वास्को सिटीन अरावंड 100 ते 150 गोरवां जी आशिल्ली ती आमी व्हरून केरी नाल्यार हातून घाली आनी आज ती आमकां दिसना. सो दॅट वी हॅव इनफॅक्ट हेल्प बाय टेकिंग देम देर एंड दे हॅव हेल्प्ड अस इन मेंटेनिंग. नाल्यार ती रस्त्यार गोरवां आशिल्ली एक्सिडंट जाताले. असो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन एक स्कीम काडची. ह्यो ज्यो गौशाळा आसा 5 गौशाळा आसा तांकां तुमी सोलर इन्स्टॉलेशन्स तुमी प्रोवायड केली सपोज सो तांकां आमचे कडल्यान मातसो कितें तरी हेल्प जावंक शकता. थँक्यू सर. तांचे पत्र Honorable member Arish Lawrence. सगळ्यांक धाडपालो. अशेंच करून बरें. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटीची उलयता आसतना एक धाकलीशी म्हणणें आहा आमकां आदल्यान शिकयली, देव बरो आसल्यार देंवसा गरज ना. तुगे लायट चलताय देव बरो आहा मग तुगेलो. कितले पाटी वयताय त्यो आनी कितले पाटी ऑन जाताय ते तुका कोंत आनी हिसाब ना. इतली परिस्थिती बिकट आहा. आनी एक पाट लायट गेल्यार म्हाका सदां 10 फोन येताय. 10 पाट लायट गेल्यार 50 फोन येताय. 20 पाटी गेले जाल्यार मागीर आनी कितू फोन येताय तेचोय. म्हाका सदां फोन काड ताका दिवपाचो आनी तूं घे म्हणपाचो. ही परिस्थिती, दीस इज द सिट्युएशन. इतले पाटी लायट वयता ताका आनी तुका आनी सांगपा ना. बाब संकल्प आतां सांगतालो तो कितें म्हणटा आपणागे अंडरग्रावंड केबल आहा आनी थोडी आसता म्हणटा उज लागलो. ती उज म्हणटा एक 15 जालो आहा ती सोडी. तो म्हणटा 2 दीस लागले. म्हाका सुदीन धावलेकार हॅज टू गो बॅक टू हीज स्कूल डेज अँड स्टार्ट लर्निंग अगेन. इतुली बॅड सिट्युएशन आहा. सगळ्यान म्हणलां हितू सिनियर मिनिस्टर म्हणून म्हाका दिसता ही हॅज टू डू समथींग अबाउट इट. अंडरग्रावंड केबलिंग इज द मस्ट, इज द नीड ऑफ द आवर. एवरी टायम एक मिनिस्टर जाता तो मिनिस्टर जाला तो आपणागे पयसुद्दां एम्प्लॉईज घालता, आपणागे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक घालता, आपणागे पयली कॉन्स्टिट्युएन्सी अंडरग्रावंड करता. दीस हॅज बीन द ट्रेडिशन फॉर सो मेनी इयर्स. I think at least this minister has said not to do it. Let us take everybody. So I want to congratulate him for that. And I want to tell him that it is a need of the hour. See, there is something which is called necessity. There is something which is called greed. There is something which is called overgreed. This is a necessity. Everybody is here conscious of his rights. The 3 rights which are important is Rosto, electricity and Udok. These are fundamental rights. The Constitution provides to you as a citizen of the country. Are we going to fail the people over there, even there? That is the question mark. How do it? I understand. It is not easy. For me, it is easy to talk. But you are the minister. Your performance will decide what is your grading as far as your minister is concerned. You have to prove it. He 2 hours minister Zalman doesn't imply that you are going to be a good minister. Ata
challenge is the next season. This season, what has happened? Zale. Fatlan show up na, fully kitya process. I have a lot of discussions with the minister. I सांगितलं तेका जे एरियान आज सध्या हाय टेन्शन आहा आणि ओव्हरग्राउंड आहा, ओव्हरहेड आहा, pick out places which are bad spots, where there are chances of short thing light पडपाचे आहा, thing light issues जाताय, ती stretch काढानी new angle, new tech angle, कितें तें some, I am not technical person. There are higher grade of conductors and all those things, insulators, put that in that area. So I would... कितलो वेळ जालो? 5 मिनिटं. 7 मिनिट मुगर. The house is extended by 5 minutes. Speaker sir, at least that areas, I want that he should do it. He is also understanding the problem. He also feels that he should do it. I think we should do that part first. Because the underground will take some time. It is not easy, itle underground korpak so fast. Ata, thodi constituency in underground overhead zala, and thodi kore high tension zala, and thodi kore yahi zala, LT zala. Zali mo kai na, ame constituency ne pasu जाऊ ना. So, एक match बंद करे. Start work which is required. All constituencies are important. Everybody is a citizen of Goa. I understand. I want it first. मुगे constituency. आमगे constituency माग पोल जाए. आउ जाना. But जे constituency जाए तेगे काम करे. कित्या को आत आमगेले. We are village areas. We are not city areas. Village areas झाड पडटा. Village areas आनी किस जाता. City areas झाड नाही. सिटी एरियान कितू झाडां आहाय आनी आमगे विलेज एरियान कितू झाडां आहाय पयर एक झाड पडलें 3 पोल उडयले घालता आसतना इतले वारें मारताले की हिंग घालले ना थिंग आहा थिंग लायट वयताली. This is the situation. Understand the reality and go ahead. I don't have to tell you. You have got quite a good experience. I have listed out works. We have discussed. I want an assurance that all these works will be completed. You know the list by heart. I'm not taking time explaining because we have taken up only works which are required. जे काम गरजे आहा ते आमी घेतला. तेज बोले कितले पाट discussion जाला आणि कितले पाटी हे जाला. थोडे काम जाला. I want to appreciate you for that. When you criticize, you should have the heart to appreciate also. जाल ते जाला. जे आमगे transformers थोडे आहाय, थोडे जाले. It is listed. It is there in the list which is there. I want to appreciate you for that. I want to appreciate the team of the engineers also. I am working with them. हांव एक आमदार आहा तेंचे बरोबर सदां आहा. खंयच्या डिपार्टमेंटान एम्प्लॉयीन सांगोचें आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी काम तेंचे बरोबर कोन्नाय म्हण. हांव जाणा फर्स्ट टायम आमदार जाले तेन्ना लायट वयताले आनी लोक म्हणटाले पयलीं आमदार तुगे लायट उडयता म्हूण. आमी राती 3 वरां पासून भोंवताले आनी ते भोंवताले म्हूण आज हांव थोडी वस्तू शिकलो आनी शिकलो यूज करता. डिपार्टमेंटान एक कोर्स तूं कितलें विचार म्हाका ते खंयच्या भायर सत्ताय कितें कोत्ताय एक पाटी ते चिटींग कोत्ताय. ते सांगताय कितें सांगताय ते सांगताय की आपूण गेलो म्हणटाय टू अटेंड द कॉल. कोण आसना भायर सरना लायट वयता खंय तरी इन्सुलेटर फुटलो आहा कितें जालो आहा हे भायर सरनाय हे मागीर भायर सरतले. बट सद्या फोनार सांगताय ते वी आर अटेंडींग म्हूण. लोकेट करपाक टायम लागता. सेकेंड फॉल्ट जाता आज फॉल्ट जाता 24 hours रावताय फॉल्ट सॉल्व करपाक. फॉल्ट आयडेंटिफाय फॉल्ट जो तर लोकेट फॉल्ट जो तर कळ्ळो तो रोखडो अटेंड जावपा जायो. तो फूल रातीको रावपा जायना. फूल रातीको रावलो जाल्यार तो राती त्रास करता. 4-5 hours लायट वयता. All these issues are building up and creating problems. What I am speaking, the department employees know. Let them challenge me. I will prove to them. Because हांव तेंचे बरोबर भोंवता म्हाका कळटा कितें कोत्ताय ते. So get it done. I'm not criticizing them. They are also doing the work. They are also taking risk. I want to also tell you that they are taking risk. इतू झाड जालो हांवें ट्रान्सफॉर्मरा कडेन एक बारीक जिवाड देखून आहले आनी हांव जाल्यार केसो वचपा ना थिंगा ते दिसा जिवाडे बिवाडे बीन. बट ते भाडे वयताय रातीचे. ते कितको पोलाचेर चडटाय. I know how they climb the pole because I have stood up with them. It's not easy. ते काम कोत्ताय तितू easy ना. I want to appreciate them also. But at the same time, striking a balance and giving service. लोक तुका विचारपा ना तुवें कितें केलें काय म्हूण. लायट कित्याक ना काय म्हूण विचारतले. So I am quite clear. People have voiced their every person in my constituency are troubling me because of the electricity.
जी अंडरग्राउंड केबलिंग जाला थिंग काही इश्यू जालो नाही. I don't know how Bob Sankalp is saying that there is issue with him. We have had no much issues there, but at least where there are no underground cabling, we have had issues. Speaker sir, talking about employees. Employees उलयता आसतना सगळ्यान उल्लेख केले आमगे बाब आले शिकेरे बाबाणे की एम्प्लॉईज हांकां जे टेम्पररी आहाय तांकां हें करपा जाय म्हणून. हांव एकूच सांगूं सोदिता, ते मिनिस्टर आले तेन्ना तेंगे लोकांक गायले, नो प्रॉब्लेम गायले. आतां आमगेले हांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगेले भुरगे आहाय तांकांय बी रेगुलर तांकांय बी थोड्यांक घालपा जाय. आनी हे जो तरी आहाय हे जो तर भुरगे आहाय. The house is extended by 5 minutes. ओके, हे जो तर भुरगे आहाय, थँक्यू स्पीकर, हे जो तर भुरगे आहाय काम कोत्ताय जाल्यार आनी कितूच डिपार्टमेंट आहाय 15 वर्स टेम्पररी आहाय तेंच पासत कोण उलयना, तेंच पासत कोण उलयना. हांव कितें म्हणटा, जे एम्प्लॉईज आहाय 5 वर्स काम केले 7 वर्स काम केले तांकां पयलीं घाल, थोडे आसले लेट आहाय ते तांकां मागीर घाल. आनी तूं सारको फामाद आहा, तुवें PWD पासून चलयल्या, तुवें कितें केलें तें आमकां हांव आतां हावजां जायते वर्स जालें. I have seen ministers, I have seen how employees are, how staff is put in, how staff, गायलो staff भायर काडला तें देखून चयला, थोड्या घर धाडले तेंक पासून चयले. तो आसता तो जाणा हांव कितें उलयता तें. So we have seen everything, but मुगे कितें आहा, at least some fellows who are new you employ and give everybody. I am not here to tell you give only me, give everybody. Because we are here, all of us are elected here. All of us have got some dignified respect as far as an MLA is concerned. You be the first and be beyond politics and say that I'm giving everybody. Give the qualified people, don't give the not qualified people. I'm also saying that. Speaker sir, talking about power failures, जो तर हांव जायत उलयलो, कामुली मामुली सगळे आमगे सगळे इश्यूजांचे आमगे सगळे एरियाजां कितें प्रॉब्लम आहा तें उलयलो. स्पीकर सर, बंच केबलिंग म्हणटा तें आतां जायत आहा, तेजे जायते इश्यू करताय. See that something comes out of that thing. Speaker sir, renewable energy चे उलयता आसतना एकूच पॉयंट उलयता, हांव चड वगत घेना, 5 मिनटां 7 मिनट घेना. Speaker sir, renewable energy चे उलयता आसतना I just want to tell you that it is a must. Encourage people to put, or you go under PPP mode, put it on government buildings, let them sell half. Let them sell half, let them give half to the department, or quarter to the department. Start something. Explore that possibility because of power shortages. Here we are talking of coal, we are talking of so many issues. Why are you not looking into this? Why are you not exploring possibilities? What is the reason? What makes you stop that? Give them facilities. Come up with new ways. Why you can't do? Empanel people who will give the cheapest panels. Even panels there is an issue. Panels उमके कंपनी गेल जाल्यार उमके मनशाको घेवपा जाय, उमके मनशागे पॅनल्स घेवपा जाय, उमके मनशागे पॅनल्स ती हुंयच्या which countries येता एक्सपोर्ट जाताय तेका परमिशन आहा. Are you going to look into all these issues as far as solar power is concerned and give them? You have stopped subsidy. Start giving subsidy back again. It is a must. There are a lot of people who would like to give. I am one of the person personally to put solar power in my house. I am paying 0 bill. Department paid me some money also. But we have not, there should have been people, okay, maake subsidy milna, amke thodi subsidy milna, okay, fine. But let others get. Let people get. Let general public, at least, because thodange power consumption is very low. I am saying there is a bracket. There is a bracket of 16, like you have a few horsepower, a few voltage, few kVA म्हणते. थोडे हा तांकां पळोवन एटलीस्ट फ्री दियाय. सो दॅट इश्यू काबा जालो तांकां आनी म्हाका सुद्दां 5 वर्सां मेंटेनन्स ना, मेंटेनन्स करून प्रोटेक्ट करपा जाता. स्पीकर सर, आय थिंक रिन्युएबल एनर्जीचेर हे जर तर इश्यू केले आनी आमी जर तर थोडो पावर आमी जर तर हें केलो, आय थिंक वी विल बी वेल ऑफ एंड वी विल बी इन अ मच बेटर पोजिशन. इलेक्ट्रिसिटीचेर नीड ऑफ द आवर इज दॅट वी शूड सी दॅट वी गेट इलेक्ट्रिसिटी 24/7. दॅट शूड बी द मंत्र ऑफ द गव्हर्मेंट. थँक्यू स्पीकर सर. The house is adjourned till 4:30.
Honorable Deputy Speaker. Shri Jeta Arolkar. I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Power and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पहिली धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल पॉवर मिनिस्टराक की तेंच्यांनी आमच्या मतदारसंघाक बऱ्यापैकी सपोर्ट दिला पॉवर डिपार्टमेंटा थ्रू. म्हाका दिसता सगळ्या मतदारसंघान जितके दिवना तितले आमच्या दिला मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन. खरंच तेंचे धन्यवाद एंटायर मांद्रे मतदारसंघाच्या वतीन हांव करूंक सोदतां. स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं म्हटल्यार सबस्टेशन जे मांद्रे जुनूस वाड्यार चालू आहा ते सबस्टेशन 52 crores इमिजिएटली तेंच्यांनी सँक्शन करून कामूय ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लें आहा. ऑलमोस्ट 90% काम कंप्लीट जाला. तशेंच अंडर केबलिंग फूल कंप्लीट जाला. आमच्या मतदारसंघातल्या स्थानिकांक थोडो त्रास जालो हेचो जेन्ना अंडर केबलिंग चलतालें तेन्ना, पूण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ते इमिजिएटली आनी ऑनरेबल PWD मिनिस्टरान रस्त्याचें काम जे आसलें ते शॉर्ट टेंडर करून बेगिनात बेगीन तेय कंप्लीट केले. पूण पावर फ्लक्च्युएशन हो मेजर प्रॉब्लम आसलो. सो टोटल आमकां धन्यवाद म्हणटा परत एकदा की 100 कोटी एका वर्साक ह्या एन्युअल इयराक तेंच्यांनी आमकां पॉवर डिपार्टमेंट थ्रू आमकां आमच्या मतदारसंघाक दिले. फ्रिक्वेंट कटडावन पावर कटडावन हे मेजर इशू. म्हाका एक कळना की प्रत्येक टायमाचेर जेन्ना पावर शटडावन करता पयलीं आमकां रिजन्स दिले की अंडर केबलिंग चलता तेका लागून शटडावन जाता म्हणून. मागीर हालींच्या दिसांनी स्पेशली पावसाच्या दिसांनी थिवी सबस्टेशनाचेर इशू रेज जावंक लागलो. एवरी टायम थिवी सबस्टेशनार प्रॉब्लम रेज जातालो. तेका लागून मागता आमच्या पॉवर मिनिस्टराक की बेगिनात बेगीन स्टेशन जे थिवी स्टेशन आहा ते आमकां आयदर तुया इलेक्ट्रॉनीक सिटीन नाजाल्यार इतर जाग्याचेर बेगिनात बेगीन ते करचे. कित्याक हे एवरी टायम जेन्ना आमच्या मतदारसंघाक त्रास जाता म्हणजे जे स्थानिकांक मागीर भुरग्यांचे एग्जाम्स असतात त्या टायमाचेर मेजर इशू फेस करचो पडटा. सो तेका लागून मातसो तेचेर लक्ष दिवन बेगिनात बेगीन हे स्टेशन आमकां नवीन करून दिवचे. सो स्पीकर सर, आमचो मतदारसंघ जो आहा तो आख्खो टुरिस्ट डेस्टिनेशन आनी मोपा येयल्या कारणान टुरिस्ट फ्लो वाडलेलो आसा. आनी स्ट्रीट्स जे आहात आमचे कांयच्या भागांनी स्ट्रीट्सांचे स्ट्रीट लायट्स ना. ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका सांगलेलें ऑलरेडी इंटिमेट केल्लें की जे स्ट्रीट लायट्स ना ते पोल नंबरांनी सगळे दी. ते हांवें ऑलरेडी दिल्ले आहा कन्सर्न तुमच्या डिविजनान. सो बेगिनात बेगीन ते चवथी पयली स्ट्रीट लायट्स फिक्चर्स हे बेगिनात बेगीन करचे. आनी एकूच रिक्वेस्ट, जंय खंय गणपती विसर्जनाचे स्पॉट्स आहा थंय एडिशनल तुमी वार्षिक घालता ती पूण प्रायोरिटीचेर बेगिना घालचे. कित्याक लास्ट मोमेंटार 5व्या दिसा 7व्या दिसा अशें घालूंक वयता. सो ते पयले दिसच्यानूच थंयसर लायटी आसचे. कित्याक ते हे 11 दीस आसतात ते गणपतीच्या दिसांनी 11 दीस ते लायटी थंय अवेलेबल करून दिवचे. दुसरे रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड पोल्स आनी LT लायन्स ही खरेंच गरजेची आसा. कित्याक ओल्ड पोल्स हे सगळ्याक वतात कितलींशीं वर्साचे पोल्स थंयसर आयज आमी आयडेंटिफाय करून डिपार्टमेंटाक तुमचे दिल्ले आहात. बेगिनात बेगीन ते ओल्ड पोल्स आहात ते इमिजिएटली न्यू आमकां रिप्लेसमेंट करून दिवची. तशेंच जे GTDCन काम केलां ब्युटिफिकेशन आनी ब्युटिफिकेशन लायट्स जे घातल्यात, फॉर एक्झाम्पल चोपड्याचे तुमी शिवोलच्या ब्रिजाच्यान चोपड्या भितर सरतात तेन्ना आमचे एंटायर स्ट्रीट लायट म्हणजे ब्युटिफिकेशन लायट्स जे आहात GTDCन घातल्यात. तशेंच वेरियस पार्ट्स मोर्जी जावं हर्मल जावं हे भागांनी ब्युटिफिकेशनाक लागून GTDCन लायट्स घातलेले आहात ते तुमी टेक ओवर करचे तुमच्या डिपार्टमेंटान. कित्याक GTDC कितें करता, लायट्स घालता आनी पंचायती कडेन हँड ओवर करता. पंचायती कडेन तितको फंड्स नासता जे बील तुमी रेज करतात ते पंचायती कडेन पयशे नासतात ते फारीक करपाक. तेका लागून जर तुमी टेक ओवर करीत जाल्यार ते बरें पडटलें. कित्याक ना जाल्यार इतले पयशे खर्च करून GTDCन ब्युटिफिकेशन करून लायटीच पेटनात जाल्यार क्वेश्चन मार्क येता तो. तेका लागून स्पेशली टुरिस्ट डेस्टिनेशन आसल्या कारणान टुरिस्ट कंटिन्युअसली फ्लो जाता. आनी अशें न्हू की सिजनाचेरूच टुरिस्ट येतात. आयज पळोवंक गेले जाल्यार आतां पावसाच्या दिसांनी टुरिस्ट कंटिन्युअसली आहा, रूम सगळे फूल आहा. सो तेका लागून लक्षांत धरून मातशे प्रायोरिटीचे आमची कोस्टल बेल्ट जे आहा जे GTDCन ब्युटिफिकेशनाक लायट्स घातले ते बेगिनात बेगीन तुमी ते टेक ओवर करून तुमच्या हातीन घेवचे. स्पीकर सर,
खूप आमच्या आगरवाडी आणि पेडणे डिव्हिजनान स्टाफाची शॉर्टेज खूप आहा. सो हांव जाणा लायन हेल्पर नवीन येयल्या उपरांत तुमी फिलअप करतले, पूण तुमी इंजिनियर्स बीन ते व्हेरीफाय करचे, कित्याक खुबशे जाग्याचेर स्पेशली कोस्टल बेल्टाक म्हाका एडिशनल स्टाफ जाय पडटलो. सो मातशें ते एक रिक्वायरमेंट फुलफील करची. टेलिफोन ऑपरेटर बिकॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट. जेन्ना सामान्य मनीस जेन्ना लायट ना वा लायटी विशयी पॉवर डिपार्टमेंटान कितें कसल्या इन्क्वायरी खातीर फोन करता, तेन्ना फोन करतना तेका तो मनीस जो ऑपरेटर आहा तेका वेल ट्रेन करची गरज आहा. कित्याक तो जेन्ना पब्लिका कडेन उलयता पोलायटली आनी सॉफ्टली उलोवंक जाय. आनी थोडे कितें आहा तिडकीन रागान कशें उलयतात एकदां फोन करून आमचे स्थानीक आमचे, कित्याक लायट ना कितलो वगत ना रे अशें बीन झगडी करतात. पूण तेणी ते अंडरस्टँड करून ते फ्रस्ट्रेशन अंडरस्टँड तेंचे करून बरे भशेन पोलायटली तेंच्यांनी उलोवची गरज. ताका लागून ह्यो स्टाफ डिप्लॉय करता तांकां मातशी ट्रेनींग दिवची आनी तांकां डिप्लॉय करचे. स्पीकर सर, आमी इलेक्ट्रॉनीक व्हेकल्स प्रमोट करपाक फुडें सरल्यात आनी बऱ्याच प्रमाणे इवन सरकारूय इलेक्ट्रॉनीक व्हेकल्स बसीस कार्स प्रमोशन चालू आहा. ताका लागून मागता डिपार्टमेंटा कडेन वेरियस चार्जिंग स्टेशन्स तेंच्यांनी एंटायर कोस्टल बेल्ट हे सिटीनी करचे आनी कोस्टल बेल्ट मेजर एरियाज आहात. सो चार्जिंग स्टेशन्स बेगिनात बेगीन तेंच्यांनी आमकां प्रोविजन करून दिवचे. स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट. स्पीकर सर, हालींच पळयतात आमी की पळयलां आमी की 2 जाण आमचेच लायन हेल्पर भाव जे म्हाज्या मतदारसंघात एकाच गांवांतले केरी गांवाचे जे ऑन ड्युटी एक्सपायर जाले, इलेक्ट्रीक करंट येवन ते ऑन ड्युटी एक्सपायर जाल्ले आसात. स्पीकर सर, हांव जाणा की ऑन ड्युटी जेन्ना जो स्टाफ एक्सपायर जाता तेन्ना ताका कितें तरी तुमी पयशे दितात तांकां. पूण एक इन्सिडंट सांगता. जो 2 जाण आमचे भुरगे एक्सपायर जाले, लाडू पेडणेकर केरयेचो, ताका 2 भुरगीं आहा, धाकटी चवथेन आनी दुसरेन अशीं भुरगीं आहा. तेचें घर पळोवंक जाल्यार परिस्थिती इतली वायट आहा, घर मोडोन पडलां एका सायडीन. हांव स्वता गेल्लो थंयसर, खूब वायट दिसता. स्पीकर सर, तुमी कितें 20 लाख दितात, हांव जाणा 20 लाख दितात, तुमी पयलीं 7 लाख दितात, अशें कितें तरी तुमचें इक्वेशन आहा. पूण तेणी 13 लाख लोन काडला स्पीकर सर. आतां 13 लाख लोन काडून तो फारीक कसो तेणी ऑलरेडी अर्दे पयशे घराक जावं रूम बांदपाक ते मोडले. आयज तेची परिस्थिती ना. 5-6 लाख ती आवय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक शकना, सांबाळूंक शकना. दुसरो आहा तो आमचो उदय नायक केरयेचोच, तो मार्चान एक्सपायर. ताका 3 भुरगीं आहा, 3य भुरगीं शिकतात स्पीकर सर. ताका सोर्स ऑफ इन्कम आनी कांय ना. इतलीच रिक्वेस्ट आहा स्पीकर सर की ही जी महिला आहात किंवा तेंचे घरांतलो भुरगो आहा जर ग्रॅज्युएट जाल्लो आहा, दुसऱ्या उदय नायकाचे चली ऑलमोस्ट 12 पास जाले. सो हांकां हार्नस केसीचेर आमी तांकां जॉब दितात. इतली रिक्वेस्ट आहा की तांकां पेंडींग बाकीच्या सकयल फायलींग ना दवरतात, कित्याक ते भुरगे ऑन ड्युटी एक्सपायर जाले. ताका लागून ताका प्रायोरिटीचेर इमिजिएटली तांकां जॉब अवेलेबल करून दिवचो. इतले रिक्वेस्ट, कित्याक बाबडी गरीब लोक हे आनी हेंचे भुरग्यांचे फ्युचर आमी पळोवपाक जाय, आमी सांबाळपाक जाय. सो प्रायोरिटीचेर म्हाजो एक डिमांड आहा, हे मातशें सिरियस नोटाचेर घेवचे. स्पीकर सर जालें. स्पीकर सर, लास्ट म्हटल्यार ते सेफ्टी, आमचे लेटस्ट सेफ्टी इक्विपमेंट्स लायनमॅनांक आमी आतांच इन्सिडंट हांवें आतां सांगला 2 जाण आमचे ना जाले म्हणून. पूण म्हाजे एकूच प्रश्न आहा, लायन हेल्पर वयर कित्याक चडटा? एक्चुली लायनमॅन पोलाचेर चडोन काम करूंक जाय. लायन हेल्पर फक्त तांकां लायनमॅनांक हेल्प करपा खातीर आसा. पूण दोनूय इन्सिडंटाक आमी पळयलां की लायनमॅनाचें काम लायन हेल्पर करताले आनी लायन हेल्पर जेन्ना थंय वयर चडटा आनी काम करता तेन्ना ऑफिसर थंय प्रेझेंट खंय आसलेले, ते आसले की ना, तेंच्यांनी इंटिमेट केल्ले की ना, डायरी मेंटेन म्हणजे ऑन ड्युटी वयता म्हणून डायरी मेंटेन केल्ली की ना, हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. कित्याक हे केर्लसपणा खातीर आमी कोण तरी आमच्याच भावांचे जीव आमी वगडायता. ताका लागून हेचेर लक्ष दिवचें आनी बरें इक्विपमेंट, लेटस्ट इक्विपमेंट आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाक दिवचे. थँक्यू. Honorable Member Wenzy Vegas. Sir, I stand by to oppose the demands and propose the cut motions. 20 minutes. So, Speaker Sir, I would like to start with demand number 86. Speaker Sir, where this particular demand is concerned, I would like to say that nothing has changed from the last assembly session till now. No great figures has changed where Goa is concerned. And I will not go in very much detail because giving specific what information we had in the last assembly, that at the end of 2019, only 2.4% of the target was achieved by Goa.
where solar installations are concerned. I will go with that last information what was there. But till today, that information and looking at the graph, we have not gone up very high. Everybody will agree to that, saying that I would have been part of 0. some percentage if last year in the financial year my file could have got passed. I have submitted one file number 1 bar 383 bar JEDA bar 2324. This is regarding installation of solar panels at some institutions in my constituency. ती एक पण पास करून जावपाक आशिल्ली ती फायनान्सान आतां आहा. So Speaker Sir, we are talking about renewable energy. In the future, we are talking about solar villages. So besides this file, this is a small thing what was proposed for the last financial budget. I would request this to be done immediately so that at least by Diwali, I think we could get this small project executed and people over in my constituency will be happy. Secondly, in order to reach to this estimate, which is a state, which is given to the central, there is a central target where renewable energy is concerned and we are part of it. So I would like to propose a solar village for my constituency, one small village of say 1,500 houses. If we could get it fully solar, I know our minister has got a big heart and saying that he's got a big heart, rather than doing solar village first in his constituency, he should come out and say, "Bare, benzin mudla mun tak diuya mun." He assurance mak ek magta, so that muge ek dakti village solar kurche, we will get you all the support that is required. Because last time I had spoken something about to talk about raindrop energy. मातशें फकाण केल्ली म्हजी म्हारग म्हण ती, पूण म्हाका दिसता हे म्हारग म्हूण आमी अशेंच चलतले, भंय दिसता हांव चोवपाक. हांव नको ह्यो बंद उलय ह्यो कितें तें, एंड वेदर दीस इज पार्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ओ नो. आमकां हिंगाच चोय लायटनींग सगळें फूल 100% पेटना. वयर थिंग सीएमा वयर आनी भिरांत दिसता चोयल जाल्यार, तें केन्ना पडटा तेंय आनी भिरांत जाता. बट एटलीस्ट लायटनींग शूड बी 100%. सेकेंड थिंग इज वी वर जस्ट टॉकिंग इंटरनली आनी मायकल म्हणपाक लागलो, अरे वेन्झी तुमगे तें ऑपोजिशना हाटीन पूण सोलार आहा तुमगे लायटो. हांवें म्हणलो ऑपोजिशन तुमकां ना जाल्यार आमकां सोलार आसतलें. सो एटलीस्ट लेट्स स्टार्ट फ्रॉम हियर. नो, लेट्स पूट दीस एंटायर कॉम्प्लेक्स ऑन सोलार. लेट अस स्टार्ट द लेटस्ट टेक्नॉलॉजी. हांवें म्हणलोलें गेले ते फाटी, लेट अस पूट हियर रेन ड्रॉप एनर्जी. पयस सुबेज आसत पूण धाकटो जागो. म्हारग म्हणपाक लागले, म्हारग जाल्यार हिंग पूण सोलार पूण घाले तें पूण सवाय. So I think we should lead with examples. There is lot to talk. We are going to hydrogen now. We are talking about green hydrogen. We are talking about grey hydrogen. We are talking about blue hydrogen. I can keep on talking and I am the best person to give gyan. So I don't want to go into this. Let us focus on solar. Let us get more solar villages. Let us start from here and then let us move ahead. Saying this, I would say the government needs to ensure that all cabinet ministers who are there as well as all the opposition MLAs who are there, all 40 of us should be promoted with EV vehicles. I think हे करपाक गव्हर्मेंटाक एक फेलियर जालो. I think before the next monsoon session, the government must achieve this target that all 40 must buy EV vehicles. How they must buy, what they must do, that the government is responsible to ensure to get the provisions in place. I think there is also requirement that the government starts conducting in schools and engineering colleges to promote renewable energy. आता 13th World Youth Day येवपाचो. I think you should come up on a short notice. Innovative ideas of the youth, मागपा तेंकोडे on the renewable energy. What are the new ideas you can, and तेंके competition घालचें गव्हर्मेंटाचें. सगळ्यांक पार्टिसिपेट करता तेंक गव्हर्मेंटा सर्टिफिकेट दिवची आनी गुड थॉट प्रोसेस आहा तेंक इम्प्लिमेंट करपाक एक सीड मनी दिवची. कोण आहा जाल्यार इंजिनियर भुरगो with a new technology. I think this is a suggestion. You could always go ahead. Speaker sir, next I would like to go for demand number 76. Speaker sir, our honorable minister is one minister who has got the capacity. He's got seniority on his shoulder and he's got execution capacity and he's got a good team. हांव आनी परत सगळ्यां शाबासकी दिवपा वचना, पूण इतली सगळें आसून सगळ्याकूच लायट वयता. सगळ्याकूच स्ट्रीट लायटी प्रॉब्लम आहाय, सगळ्याकूच प्रॉब्लम आहाय. सुराल लायट वयता, कोलवा लायट वयता, बाणाल वयता, वार्क वयता, ओडले वयता, कार्मोना लायट वयता, कावेलोसी लायट वयता, सगळ्या लायट वयताय. सिग्नल problem is that there is no proper power supply म्हणून सारकें ना. Every time there is fluctuations, every time there is a problem. आनी what reason in चाल जाल्यार स्पीकर सर reason सांगताय तें आमचे तकले वयल्यान वयता. सगळ्यांक समजना म्हणटरी तकले वयल्यान आन्सर दिले गेले. सो टॅक्निकल मनशा जेन्ना हांव हाडलो आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवडायलो, what we saw is
there is really required changes करपाची गरज आहा. Panels change करपा जाय, आमगे substation नये घालपा जाय, which has been given, assurance दिल्ली आहा. Chief Engineeran आमकां assurance दिल्ली आहा. Last time ताका शाबासकी दिल्ली on the floor of the house. But हें जावपा जाय. It has to be executed, Speaker sir. File movement जावपा जाय. आमगेले constituency पयशे घालपा जाय आनी काम before next financial year परत इंगेज पयले तें काम execute जावन लोकांकूय दाखोवपा मेळपा जाय आनी म्हाकाय दाखोवपा मेळपा जाय, Speaker sir. So we have got some approvals in hand. I'm not saying that we have not got approvals. We have got some approvals. Some approvals are remaining. But important is approvals sogle ason, light ason fayda na. So one more time again in this same house in the monsoon session, again I would like to request, last time I सांगलोले आणि last time सांगलो तेन्ना म्हाका हुंच्यान पंजाब मुडपा लागलो आनी घुसपोवपा लागलो मिनिस्टर. परत सांगता, हें जालें जाल्यार तुकोडे जातलें आनी कोणा कडेन जावपा कितें? इंट्रस्ट ऑन डिले स्कीम कॉमेस कर तूं, तुजें नांव उरलें आख्खें गोंयभर. इंट्रस्ट ऑन डिले, गव्हर्मेंट आमगे लोकांक सामान्य मनशा कडेन कितेंय डिले केलें जाल्यार आमकां पयशे घेता. सो इंट्रस्ट ऑन डिले म्हणचे तुका जरी तरी फ्री कंटिन्यूज इलेक्ट्रिसिटी दिवपा जायना जाल्यार तूं तेजेर आमकां रिबेट दी, लोकांक रिबेट दी. पूट अ मेकॅनिझम इन प्लेस की उमकी दीस तुका म्हयन्याक इलेक्ट्रिसिटी मेळना, उमकी आवर मेळना, वी वील गिव यू. दीस वील ब्रिंग इन अकाउंटेबिलिटी इन द सिस्टम. तूं म्हणटा तेश करपा जायना, तुमगे दिल्ली कोताय पंजाब कोताय कडेन म्हणीत तूं म्हाका लास्ट टायम एक पाट म्हणलें. बट इफ यू स्टार्ट समथींग you will be better than Delhi and Punjab. Do it and I think we will find better results in this. Then the common man will praise you because today the common man is fighting and struggling because they are paying. पयशे हारी करताय पूण लायट म्हणना. आनी एक लास्ट टायम म्हणलें पोतोन रिपीट करता. पोस्टमॅन येयलो जाल्यार एग्जामी दिसांनी भुरग्यां भिरांत दिसताली रिजल्ट येयलो म्हूण फेल जाल काय. पुलीस देरां येयलो जाल्यार भिरांत दिसताली आनी पुलीस आनी पोस्टमॅन भिरांत दिसना. आनी तुमगे लायटी बील बरोवपा येताय तें येयलो जाल्यार भिरांत जाता, हाय कितू बील येयलें काय म्हूण. सो दीस इज द होल परिस्थिती. लास्ट इयर सेम डायलॉग मारलें, हे पाटी सेम मारता. येत्या वर्सा हें डायलॉग म्हाका मारपा नाका, हांव हीच सेम कागद दोता सो दॅट आय डोंट हॅव टू से द सेम थिंग्स. डू समथींग, मेक शुअर दॅट पीपल आर हॅपी. इवन इफ यू आर चार्जिंग देम एक्स्ट्रा, दे शूड गेट कंटिन्यूज इलेक्ट्रिसिटी. स्पीकर सर, आय हॅव गॉट स्पेसिफीक डिमांड्स फॉर माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमकां एक कोलवा सबस्टेशन जाय, कॉम्पॅक्ट वन, न्यू टायप, न्यू टॅक्नॉलॉजी. ऑलरेडी डिपार्टमेंट तुमगे येयल्लो आहा, CA येयल्लो आहा, तेणें चोयलो आहा. तें म्हाका न्यू टॅक्नॉलॉजी सबस्टेशन घालून दिचें, कॉम्पॅक्ट, जागोय चोड नाका तेका, तें घालून दिचें. आमगे एक कोलवाची RNI एस्टिमेट आहा 11 करोरांची, 2 पास जाल्याय. बाणाले विलेजी 11 crores पास जालो आहाय ऑलरेडी. आनी वार्का, ओर्लीम, कार्मोना, कावेलोसीम ही 11 crores इज इन प्रोसेस, टेंडर इज इन प्रोसेस. कोलवा आनी सुराले 11 crores आडायन दवरलो आहा फायनान्साक. फायनान्स इज अ इश्यू आमगे हिंगा. सो ते पास करून दिवचे म्हाका हें करपाक. आनी ते सोलारा एक फायल आहा ती एक पास करून दिवची. सेकंड थिंग इज, आय हॅव हर्ड अ लॉट दॅट दीस कूड इम्प्रूव द सिस्टम. वी शूड आय थिंक डिबेट ऑन दीस. डबल एंट्री अकाउंटिंग फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, सिन्स द नेचर ऑफ इट्स ऑपरेशन इज कमर्शियल. इफ्स एंड बट्स, एडवांटेजीस एंड डिसएडवांटेजीस बोसचे टिमी बारान and find out करचें if this double accounting process could improvise the system, could help you, and you come out with an answer, no, this will not help our department. And if it is really going to help your department, then you should start this double entry accounting system. Last time I मागलोले sky lift vehicle for operations for our coastal belt. आमको इतली हॉटेलां इतली आमकां जाय पडटा. So एक sky lift vehicle only for us coastalak. म्हाका आनी ताका देखून बाराबो दिले जाता दोगोय कोस्टल. सो बोगलेर सो पयशे नाय जाल्यार एक देखून दिवपा जाता दोग जाण आमदाराक. बट गिव अस वन व्हेकल. मागीर आमकां थिंगा एक ट्रान्सफॉर्मर, मेन जो ट्रान्सफॉर्मर आहा जो आख्खो लोड घेता, सो तो ट्रान्सफॉर्मर म्हाका सुद्दां एक 2 बॅकअप आसल्यार बरें. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द रेग्युलर ट्रान्सफॉर्मर्स, आय एम टॉकिंग अबाउट द मेन ट्रान्सफॉर्मर्स. वी नीड टू हॅव 1 ट्रान्सफॉर्मर एट ईच सबस्टेशन. जे सबस्टेशनाक ऑल ट्रान्सफॉर्मर आसताय तो एक बॅकअप दवरल्यार म्हाका सुद्दां दीस इज कमिंग आउट थ्रू द एक्सपिरियन्स ऑफ युअर ओन पीपल. सो कम अप, पुट अप अ प्लॅन इन प्लेस so that we have 1 extra transformer. Magi power transformer 6.3 MVA and 10 MVA need to have 1 spare for north and 1 spare for south. Or tum adlo jala hobar na. This information I had put on the floor of the house last year also. Oi ek adcho in spare 6.3 MVA and 10 MVA. We need to have 1 for the north, 1 for the south. So in case if there is a failure at the substation, we need to have a backup. So this is I think what we needed. It's because a lineman, amko sodha problem. Lineman kami asta. The more the put is the better.
आनी कोण म्हणले ते भाशेन आय थिंक कितकोन उलोवप कोण ज्युनियर इंजिनियर कितकोन उलोवप आय थिंक इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हे सगळ्या प्रॉब्लम जाता आय थिंक ऑनरेबल मिनिस्टर मस्ट टेक इन्वेस्ट समथींग टू मोटिवेट देम कित्याक ते भरपूर काम करता पूण तेंगे उलोवपाची जीब आहा ती म्हाका सदां सामकी तूं इतलो मोगाळू ओदो तुजे बरोबर येयलो हांव म्हाका मातशें एशें दी म्हूण तुवें म्हाका काळीजू काडून दिलें कितें दितो तें खबर ना आतां एश्युरन्स बट तुवें काळीज दिलें हॅपी केलो म्हाका उलोवपाचेर पूण ते सामके हें कोताय इतली त्रास करता यू नीड टू हॅव put up invest in something because this is happening with all government servants some counseling some kind of a program needs to be designed for all the government servants to motivate them some of them are there for 35 years odo minister mun gelo 35 years be aha mun junior engineer capacity so तांकां आनी उरलें कितें so failure आमगे न्हू 35 years junior engineer दोल जाला ताका हुंय पूण आम वयर काणाय so they speak bad हांव एक ज्युनियर इंजिनियरा नांव घेवपा सोदिता बट आय डोंट वॉन्ट टू स्पॉयल हीज कॅरियर बाय टेकिंग बट म्हाका दिसता वी नीड टू मेक शुअर दॅट दे हॅव बीन टॉट अ लेसन इफ दे आर नॉट गूड तांकां ऑफिसान बसोवचें भितर थोडो टायम 6 months एज अ पनिशमेंट काडनाका सिस्टमांतले कंप्लेन चड येयले जाल्यार रिमूव देम एंड कीप देम फॉर एडमिनिस्ट्रेशन सायड फ्रॉम ज्युनियर इंजिनियर ऑन द दीस सो आय थिंक दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट वी नीड टू डू बिकॉज इट इज एक्चुअली इफेक्टिंग बोथ ऑन सिनियर सिटीजन्स आर कंप्लेनिंग अबाउट देअर एटिट्यूड दे टॉक एनीथिंग so it becomes very difficult and one more thing is picking up of calls especially when there is no current ubar nai phone ani phone uban dotay murche to engage ata phone sangop kite am busy alle phone engage common technique speaker sir who doesn't know this so we have to solve this is human tendency amchan board gain raun ub rawpa jaina so can we put up a call center to attend calls is there a way so find out solution I'm just trying to brainstorm and put up things so that ते सगळे सबस्टेशनाचेर फोन उबान दोताय ते आनी फोन उबा नाय सो कॅन वी कम अप विथ अ टँक बोर्ड घेवन आमच्यान इम्प्रूव करूं जायना सो एक कॉल सेंटर घालया काय सो कितें फोन येयल्यार कॉल सेंटर उबातलो आनी एक तुमकां एपाचें कितें नोटीस येतली सो दॅट बिकॉज युअर टॉप इंजिनियर्स आर व्हेरी गूड सामके एनर्जेटीक दे आर रेडी टू डू थिंग्स सो दीज आर फ्यू थिंग्स दॅट वी नीड टू डू स्पीकर सर आय थिंक the best thing that can happen to Goa is interest on delay. If we can do this, I think Goa will always be grateful to you. आमगे last time हांवें एक solution सांगलोलें because of our street lights. 2 भाशेन street lights चलताय आमकडे आनी 2 भाशेन तेमकां ते ऑन ऑफ जावपाचे ऑटो बटन जाय ते 2 मेकर आहाय आमगेले सो ते 2 मेकर आहाय म्हणटरी थिंग कन्फ्युजन जाता एक मेकरा गेलो आमकडे वेंडर आहा दुसरे मेकरा गेलो वेंडर ना So sort it out among yourself. I will not go into details, but these are the problems that are there in the system. Either you make all with one vendor, but make sure there is a replacement facility. जेन्ना एक स्ट्रीट लायट वयता तेज तो फ्यूज वयता ओ तेज तो बटन वयता ऑन ऑफ जावपाचो ऑटो स्विच आहा तो सो तो ऑन दिलो पतून मेळपाचो आनी गिव अ डेडलायन आम समज एक 50 जरी तर स्ट्रीट लायट्स दिल तुका 50 म्हाका एक 24 hours भितर दिवपा जाय कित्याक आयज सांजचे काळी जाल्यार हाल दंपार म्हळ्यार म्हाका मेळपा जाय आनी दे शूड बी इन प्लेस सो दीस रिप्लेसमेंट सिस्टम इज नॉट वर्किंग वेल सो वाय वी शूड लिव विथ दीस एवरी टायम कंप्लेन बारीक सो वी नीड टू कम टू अ लायन with this minister we should not have electricity street light complaints and I think if he can achieve this which I am sure he has got the capacity to do it so street light complain येवपाशीरपणाय आमदाराकूय येवपाशीरपणाय पंचायतीकूय येवपाशीरपणाय आनी तुमकांय येवपाशीरपणाय सो कीप सरप्लस दर सारके कीप इट फूल सो दॅट आनी लोकां स्ट्रीट लायट तुका स्टॉकां आशिल्ल्यो न्हू जाल्यार मागीर तुका प्रॉब्लम ना घराको कोणोन गायनाय त्यो सो दॅट इज आय थिंक व्हेरी क्लियर सेईंग दीस आय वूड लायक टू wind up with all my demands for today's speaker, sir. Thank you. Honorable Member Ullas Toinkar. Speaker, sir, आयच्या डिमांड्सांक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज हांव सगळ्या पयलीं आमच्या मिनिस्टरांचें अभिनंदन करता कारण आमच्या नावेली मतदारसंघान कितलीं वर्सांचो एक डिमांड आसलेलो अंडरग्रावंड केबलिंग हो हालींच तेणीन पास केला आनी तेणी मिनिस्टर म्हाका एश्युरन्स दिला की सप्टेंबर म्हयन्याक तेजें आमी फावंडेशन घालया म्हणून त्या खातीर हांव अभिनंदन करता मंत्र्याचें त्याच प्रमाणे स्पिकर सर आमी पळयता की आमच्या इलेक्ट्रीक पोल्सांचेर इंटरनेट केबल्स जावं बाकीचे अशे केबल्स आसता आनी ते केबल्स लोंबकळटा आनी त्या खातीर स्कुलान वचपी भुरगीं जावं रस्त्या वरसून वचपी जे 2 व्हिलर
जावं आमची गोरवां अशा लोकांक हांकां सगळ्यांक त्रास जाता आनी त्या खातीर खुबशे एक्सिडंट बी जाता मोटरसायकलीक चलतना अकस्मात ते केबल गळ्याक लागता आनी खूब जाणांक तेजे प्रॉब्लेम जाता हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर म्हाज्या नावेली मतदारसंघात 5 पंचायती आसा आनी 4 पंचायतीक एक सब डिविजन 3 आनी एकूच पंचायत आहा ते सब डिविजन 2 फातोर्डा हितून आसा त्या खातीर आमकां जेन्ना खुबशे जेन्ना काम जेन्ना लायट वयता जावं इलेक्ट्रीक स्ट्रीट लायट सारक्यो करपाचे जेन्ना आसता तेन्ना आमकां 2 डिविजनांक कॉन्टॅक्ट करचें पडटा तेन्ना आमच्या थंयची स्थानीक पंचायतीची आनी लोकांची मागणी आहा की सब डिविजन 2 हे फातोर्डा आहा ते काडून आमचे जे पंचायत आहा रुमडांबोळ दवरली ती सब डिविजन 3 घालची आनी हांवें इंजिनियरा डिस्कशन केलां ते एक 8 जर स्टाफ दिले लायन हेल्पर आनी असिस्टंट लायनमॅन जर 8 स्टाफ दिले जाल्यार हे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता इवन जेईची सुद्दां दुसरी नवो घालपाची गरज ना हे जर तुमी केले जाल्यार आमचे खूब वर्साची मागणी पूर्ण जातली स्पीकर सर त्याच प्रमाणे म्हाज्या ह्या नावेली मतदारसंघात जेन्ना स्ट्रीट लायट जावं आनी कितें जेन्ना काम आसता तेन्ना जेन्ना ती एक लॅडर माउंटेड व्हेकल आसता ती गरज थंय आसा कारण तांकां ती रेंटेड हाडची पडटा आनी त्या खातीर बाकीच्या मतदारसंघान आसा पूण थंय नासल्या कारणान खुबशे प्रॉब्लेम जाता तेन्ना ही आमची मागणी पूर्ण करची अशी मागता त्याच प्रमाणे स्पीकर सर आमी पळयता की आमच्या खुबशा अशा लायटीचे लोडिंगाचे प्रॉब्लेम्स आसा जवळ जवळ 10 ट्रान्सफॉर्मर जर 200 केवीचे जर तुमी जर आमकां दिले जाल्यार आमचे खुबशे अशे आमचे लायटीचे प्रॉब्लेम हे सॉल्व जातले स्पीकर त्याच प्रमाणे स्पीकर सर आमी पळयता की जेन्ना नवे पोल्स घालता तेन्ना आमचे ताका स्ट्रीट लायट घालना फक्त पोल्स घालता अशे जवळ जवळ 100 तरी पोल्स आसा की तेजे स्ट्रीट लायट ना आनी ते नवीन आसल्या कारणान त्या पोल्सांचे नंबरूय ना त्या खातीर मिनिस्टर जायते फाटी सांगता की तुमी नंबर हाडून दिवचे म्हणून पूण स्पीकर सर ते नंबर घालूं ना आनी अशे 100 स्ट्रीट लायटाची गरज आसा आनी प्रपोजलूय तुमकां गेला त्याच प्रमाणे आमकां पयलीं एक आमदार म्हणून चवथीक दिवाळेक अशे क्रिसमसाक स्ट्रीट लायट मेळटाल्यो ते तुमी दिवचे कारण जेन्ना एक सार्वजनीक गणपती आसता जावं जात्रा आसता जावं फेस्त आसता तेन्ना खंय तरी अशा जाग्यांचेर आमकां स्ट्रीट लायट घालपाची गरज पडटा फोकस घालची पडटा आनी तेन्ना खुबसो त्रास जाता अशा वेळांचेर खंय तरी एक्स्ट्रा जर तुमी जर स्ट्रीट लायट दिल्यो जाल्यार तेजेर खुबशे आमची कामां जावपाक शकता स्पीकर सर चड उलयनासतना जे आमच्या आतां डिपार्टमेंटा कडेन खुबशे स्टाफ कमी आसा हांवें एक अनस्टार क्वेश्चन घातलेलो तितून म्हाका उत्तर मेळ्ळें की 650 एसिस्टंट लायन हेल्पर लायनमॅन हे शॉर्टेज आहा म्हणून आनी तुमी हालींच थोडे लायन हेल्परांची इंटरव्यू घेतल्या त्या प्रमाणे जाता तितले बेगीन हे इंटरव्यू घेतल्या तांकां लायनमॅनांक घेवचे आनी हे बाकीचे जे 650 पोस्ट आहा वेकंट तेय तुमी घेवचे अशें मागता आनी आयच्या ह्या डिमांड्सांक हांव सपोर्ट करता Sri Rudolph Fernandez. Because I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कित्याक खुबशी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेणें कामां घेतलेलीं आहा आंबे चेंज करपाची थोडे आंबे घालपाची तसोच तेणें अंडरग्रावंड आमचो केबलिंग केलेलें आहा म्हाका एक तेणें बऱ्यांतलो बरो मोबायल ट्रान्सफॉर्मरूय दिला तशीच एक बकेट क्रेन ती आतां एका म्हयन्या भितर रेडी जातली ती बांदपाक दिलेली आहा आनीक तशेंच म्हाका ताका सांगपाचें आहा की ह्या दिसांनी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड प्रॉब्लम जालेले आहा आनी रातचे जी जमीन ओली आहा आनी पावसान जेन्ना वारें येता खुबशीं झाडां पडटा आनी आमच्यो लायटी वयता वायरांचेर आंब्याचीं झाडां पडटा माडाची झाडां पडटा आनीक लोकांक खूब त्रास जाता खुबश्या टायमार लोक फोन मारता आनी सांगता की तांकां लायटी आसना 1-2 वरां 3 वरां लायटी आसना आनी जे ह्या लोकांचेर दूख कोणाची लायट वयता तांकांच खबर आसता तेंच्या फ्रिजीन कितें आसता तें पिड्यार जाता अशें जावं उपकारना आनी ताका लागून हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की अंडरग्रावंड LT वायरींग करचें आनीक बरेंहलो बरें एक GI पोल्स हेजे लायटीचे ते तेणें आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घालचे कित्याक चड आनी चड गरज आहा कित्याक वयता थिंगासोर आमची झाडां आहा भायरांक तेंकून
आनी ही तर झाडां पडली जाल्यार बगर बगर लायटी वयता आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वयता थिंगासर त्रास जाता. अशें जावंक उपकारना. ताका लागून हांव मागता एक एश्युरन्स आमच्या मिनिस्टरा कडेन की आमकां अंडरग्रावंड LT वायरींग हें चडांत चड गरजेचें, जाल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक खूब त्रास जातले. तशेंच जेन्ना रस्ते कट करता केबल घालपाक तेन्ना हे रस्ते JCB घालता आनी कट करता. हे रस्ते कट करतना तेणी मिशीन तर घालून कट करीत, जाय तितले जितले तांकां कितली रुंदाय जाय केबल घालपाक तितलीच तेणी मिशिनाचेर तेणी रस्ते कट करूंक जाय. आनी अशें तर कट केलेले जाल्यार हे रोडाक आमचे प्रॉब्लम आसपाय नासले. आतां वयता थिंगासर रोडाचे प्रॉब्लम जाल्ले आहा आनी एक्सिडेंट जाता, लोक पडटा. आतां आमी ह्या दिसांनी कितें करता, गोंयचे इमर्जन्सीचेर आमी रबल्बां घालून ट्राय करता करपाक आनी जेट पॅचर पासून हाडले जाल्यार पावसान ते धरना. ताका लागून हें तर मिशिनान कट केलेले जाल्यार ही गरज आमकां पडपाची नासली. तशेंच कॉलनीन कितें जाता, जेन्ना हे इंजिनियर वयता कॉलनीन ट्रान्सफॉर्मर आसता भितर, मात ते ट्रान्सफॉर्मर कॉलनीचेच न्हू ते सायडीच्या गांवांकी आसता. मात जेन्ना ते रस्ते कट करूंक वयता तेन्ना ते परमिशनां कॉलनीची घेयना. मात जेन्ना ते रिइन्स्टेट करपाक आमी पळय वयता तेन्ना PWD म्हणटा ती प्रायवेट कॉलनी आनी थिंगासर प्रायवेट कॉलनी म्हणटा तेणीच करपाची. मात ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जावन आसा गव्हर्मेंटाचो फॉल्ट जावन आसा. ताका लागून हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की हें रिइन्स्टेट करपाचें काम तेणें घेवचें, कित्याक खुबशे आमचे एल्डरली सिटीजन तांकां त्रास जाता. कित्याक हे फोये ज्यो मारल्या ते फोयेनी उदीक वचोन थिंगा व्हडले बुराक पडलेले आहा आनी हे चड आनी चड गरज आहा हे कशेय भाशेन हे करपाक. तशेंच गोवा मेडिकला कडेन थिंगासर उदीक धरून उत्ता आनी हे जे कारण जावन आसा हिंगा पायपलायन आहली उदीक वचपाची, तेतूंतल्यान म्हाका दिसता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वायर येयलेले आहा आनी ते वायर येयले आनी थिंगासर ते चॉकअप जालेले आहा. हे वायर थिंगचे काडून कशेय भाशेन ते अंडरपासान वचचे, कित्याक अशें जावं उपकारना. कित्याक वायर तर फाल्यां कितें कट जालो आनी ते उदकाक लागून थिंगासर कोण पास जातना आमची इस्कॉलाची भुरगीं थिंगा कितें इन्सिडंट जावंक शकता, मरोंक शकता आनी हें जावं उपकारना. तशेंच ते हांबे लायटीचे घातलेले आहा ते ऑलमोस्ट 6 इंच वयर नट बोल्टाचेर आहा आनी जे वायर पोंचांतल्यान गेल्या ते वायर पासून थोडे तुटलेले आहा. ते वायर सगळे सारके करचे आनी हें चड इम्पॉर्टंट आहा, कित्याक कोणीय मोडच्या आदीं हें सगळें जावंक जाय. तशेंच हांव सोलराचेर उलोवंक सोदतां. हांव पयले सद्या चडांत चड कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या CMाक, कित्याक अंडर द लिडरशीप ऑफ नरेंद्र मोदी आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, तेज्या अंडर हे सोलराचे हे तेणी ऑल इंडिया तेणी हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आहा आनी खुबश्यो फॅसिलिटी तेणी दिलेली आहा आनी इतल्यो फॅसिलिटी 2021 सावन तेणी दिलेली आहा आनी इंडिया आमची जावन आसा 5th लार्जस्ट कंट्री सोलराक हें करपाक. ताका लागून हांव वालो दिता आमच्या गोवोरमेंटाक. तशेंच हांव सोजमता की गोंयांनी अशेंच ते करतले म्हणून सोलर आमचो वाडोवपाक आनी चड गरज आहा अवेरनेस करपाची, की एवरी घरान तर लोकांक एक्सप्लेन करूंक जाय. थोड्या लोकांक खबर आसना, तांकां दिसता की ते सोलर घातली जाल्यार तेंची लायट डीम जातली म्हणून. मात तांकां सांगूंक जाय की जेन्ना सोलर घालता तेन्ना आमी ग्रिडाक गव्हर्मेंटाच्या इलेक्ट्रिसिटी ग्रिडाक सप्लाय करतले म्हणून आनी थ्रू ग्रीड तांकां इलेक्ट्रिसिटी आहा तशीच मेवता. आनी ही फॅसिलिटी जी सबसिडी काडल्या ती पत्ती दिवंक जाय, कित्याक सबसिडी तर दिली जाल्यार 3 वर्सां भितर जे लोक आतां आमचे सोलर घालता विदीन 3 इयर्स तेंचे पयशे भरता. अबावट 25 इयर्स हे सोलर कंपनी तो गॅरंटी दिता, 5 इयर्स ते मेंटेनन्स करता आनी विदीन 3 इयर्स ह्या लोकांचे पयशे भरता. ताका लागून ही सबसिडीची चडांत चड गरज आहा. तशेंच सोलर दुसऱ्या कंट्रीनी दुसऱ्या आमच्या स्टेटीनी जे पंजाबाक बा थिंगासर लोक एक्स्ट्रा जे जमनी आहा तेंचे स्लोपाचेर जावं उंची जर शेतां आहा आनी थिंगासर हारसाण येता आनी ती रोंग मेवना शेतां, जाल्यार थिंगासर हे लोक सोलर घालता आनी हे सोलर घालून ते गोवोरमेंटाक विकता. आनी अश्यो फॅसिलिटी तर ह्यो दिल्यो गोवोरमेंटाक जाल्यार आमच्या गोंयान आमचे सोलर वाडटले, तशेंच आमचे लोक तेजेर जोडटले. कित्याक एक्स्ट्रा घरांक पळय केन्ना सोलर आसता ते गोवोरमेंट विकते घेता. तशेंच तांकां फॅसिलिटी दिवंक जाय. तेंच्या प्रॉपर्टीनी पासून सोलर तर घाल्लो जाल्यार गोवोरमेंटान ते विकते घेवन तांकां पयशे मेळोंक जाय. हे गरज आहा लोकांक अवेर करपाक. आनीक हे मिनिस्टरान मातशें लोकांक अशें टिवीचेर बा सांगचें
कित्याक आमचे लोक चडान चड इंट्रस्ट घालतले अशें करीत जाल्यार. तशेंच हे सोलर जे पोल्स आसता आमच्या हायवेक पोल आहा त्या सगळ्या पोलांक म्हाजे हिसपान ताका सोलराचे आसूंक जाय. कित्याक हे तर ताका पोलांक तर सोलर घातले जाल्यार म्हाज्या हिसपान म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान इलेक्ट्रिसिटी आमच्या उणी जातली आनी उंच्या जाग्यांचेर पळय इलेक्ट्रिसिटी ना त्या जाग्यांक त्या लोकांक बऱ्याक पडटले. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Member Sri Elton. Okay, Honourable Member Sri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, first आम्ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान घेता. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तुम्ही पळयता आसतलो इलेक्ट्रिसिटी सगळ्यांक गरजेची आनी सगळ्यांक जाय, पावर म्हणटा तो सगळ्यांक जाय. बट इश्यू कितें जाता, खूब फावटी जो इलेक्ट्रिक सप्लाय आसा ती खूब फावटी फ्लक्च्युएशन जाता. आतां इलेक्ट्रिसिटीची फ्लक्च्युएशन कित्याक लागून जाता हे डिपार्टमेंटान रेक्टिफाय करपाची गरज आसा. आनी खूब फावटी आमी पासून खूब फावटी सांगता पण खूब रिपेर वर्क जाता जावं लायन ओडप जाता पण स्टील तें रेक्टिफिकेशन जायना. तशेंच जे इलेक्ट्रिसिटीचे बील आसा, आतां तुमी पळयता आसतले बिलां वाडत चल्लेलीं आसा. सडनली थोड्यांक 20,000 25,000 बिलां येता आनी जेंकां पयलू 1,500 बीन बील येतालें ते सडनली 20-25,000 बील येयले जाल्यार ते शॉक जाता. आनी परत मागीर आमकां डिपार्टमेंटाचे इंजिनियरा कडेन धाडचें पडटा बिलां रेक्टिफाय करपाक लागून कितें जाल्लीं आसा ती बिलां, कित्याक चेंजीस जाल्या ती. सो हेका लागून खूब फावटी म्हटल्यार एवरी टायम आमकां खुबशी कंप्लेन्स येता की ही बिलां वयर सकयल जायत आसा. आनी ते मिटर्स जे मिटर घातलेले आसा, आतां डिजिटल मिटर म्हणटा आमी, आतां डिजिटल मिटर कितले टायम चालू आसा, परत प्रोसिजर परत चेंज करता, परत चॅक करता. सो हो जो प्रोसिजर आसा खंय ना खंय सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय आनी लोकांक त्रास जावपाक जायना. आनी थोडे टायम अशें जाता की थोडे टायम लोक रोखडेच बिलां पे करता आनी ती पे केल्ल्या कारणान तांकां रिफंड मेळोवपाक मागीर डिले जाता. सो अशें जावपाक जायना. तो जो एंटायर प्रोसेस आसा तो सिस्टमॅटिकली जावपाक जाय. स्पीकर सर, आतां तुमी पळयता आसतले जे मेंटेनन्स वर्क आसा आयज तुमी पळयता आसतले पोलांचे जावं इलेक्ट्रीक केबलांचे खुबशे आमचे मेंटेनन्स वर्क आसा हे टायमली जायना. आनी ते आमी जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पावस पडटा तेन्ना सगळे धांवन येवचें पडटा आनी आमकां ते टायमली मेंटेनन्स वर्क जायना कारणान लागून सगळ्यांक रावचें पडटा. खंय खंय कितें तरी पेंडींग उरलेलें आसा, खंय आमची केबल ओडूंक ना आनी कितें ओडूंक ना. पावस पडलो म्हणटकच मागीर जे पोल बीन वांकडे जाल्ले आसता ते पडटा. सो हें खंय ना खंय पयलूच कामां जावपाक जाय, पावस येवचे पयलू कामाक जावपाक जाय. तशेंच आतां जे आमी पावर सप्लाय फ्लक्च्युएशन जे आमी म्हणटा, फ्लक्च्युएशनाक लागून खुबशे आमचे इलेक्ट्रॉनीक इक्विपमेंट्स आसा ते डॅमेज जाता. आतां तुमी पळयता आसतले रिसंटली आतां पावस खूब फावटी पावस पडटालो आनी मदींच इलेक्ट्रीक सप्लाय आसा तो फ्लक्च्युएट जायत रावताले आनी फ्लक्च्युएट जाल्ल्या कारणान टीव्ही कोणाची वयता, कोणाचे रेफ्रिजरेटर वयता. आमकां पासून खूब जाण सांगता मात हें जें वयता तांकां कितें फाल्यां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कांयच हें करिना, कंपन्सेशन जावं कांयच ना तांकां. सो लॉस खुबसो जाता. ते रिपेर वर्क जावं कितें करपाक लागून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कितें तरी प्रोसेस हाडपाक जाय नाल्यार कितें तरी स्कीम हाडपाक जाय की अशें समज जालें जाल्यार ती आमी रेक्टिफाय करतले म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच आतां खूब जाणांनी कलिग्जांनी उलयल्लें आसा की जी बुश कटींग जावं आमची झाडां कट करपाक ट्रिमींग करपाचें आसता ती ट्रिमींग टायम टू टायम जायना. आनी हेजो रिजन कितें आसा? हेजो रिजन असो आसा की आयज स्टाफ शॉर्टेज जाल्ली आसा. आयज खूब कडेन आमचे सानंद्र मतदारसंघानूय कितलोसो स्टाफ ना आनी तो टायमली रेगुलर वेन जी झाडां बीन आमकां ट्रीम करपाची आसता आनी ताका लागून खुबशे आमचे फॉल्ट्स येता. आतां आमच्या मतदारसंघान खुबशे झाडां पडलीं जावं आनी कितें जाली हेका लागून कितलेशे फॉल्ट येयले आनी ते डिले जाता. मागीर ते रिपेर वर्क करपाक जावं परत आमचे खांबे उबे करपाक लागून खूब टायम वयता आनी खूब स्टाफूय शॉर्टेज आसल्या कारणान ते बेगीन टायम टू टायम ते करपाक शकना. आनी हेका लागून आमची मागणी आसा की बेग्यानच्या बेगीन आमकां जे स्टाफ शॉर्टेज आसा हे बेग्यानच्या बेगीन दिवचे. कित्याक रातचे आमी नायट रातचे बीन पळयता तेन्ना दोनूच स्टाफ बीन आसता एक सेक्शन हितून स्टेशनाचेर. बट फूल एरिया तांकां खुबशी एरिया पडटा आनी ते एरियान दुसरे कडेन फॉल्ट आसल्यार ते फॉल्ट ते कवर अप करपाक शकना. सो आमकां एश्युरन्स जाय मिनिस्टरा कडल्यान की बेग्यानच्या बेगीन हे जे स्टाफ आमकां शॉर्टेज आसा गेले ते फावटी आमी सांगलेले आनी डिफरंट आमचे सब स्टेशन्स खंयचे खंयचे आसा ते एरियन सांगलेले खंय खंय जाय ते आमकां स्टाफ. सो हे बेग्यानच्या बेगीन आमकां दिवचे ही आमची मागणी आसा. स्पीकर सर, आमी जेन्ना पळयता स्टाफांक जो इक्विपमेंट लागता, आतां कितलोसो इक्विपमेंट तांकां जो इक्विपमेंट लागता तो वचून प्रोवायड सारको टायमली जायना. एन्युअली तांकां येवपाक जाय तो डिले जाता. बाकीचे आमचे एमएलएजांनी सांगलेलें आसा की जो इक्विपमेंट्स तांकां टायमली दिवपाक जाय तो मेळना. सो तो तांकां बिफोर रेंज सगळ्यांक मेळचो आनी तांकां जी सेफ्टी इक्विपमेंट्स आसा तेवूय सारके सिस्टमॅटिकली मेळचे. स्पीकर सर,
ट्रान्सफॉर्मर्स आतां आमच्या सानंद्र मतदारसंघात आमी थोडे ट्रान्सफॉर्मरांक डिमांड्स घातलेले तितूंचे आमकां 2 ट्रान्सफॉर्मर येयल्ले आसा आतां 4 ट्रान्सफॉर्मर बिलो 60 कॅपॅसिटी आसा ते 4 ट्रान्सफॉर्मर आजून पर्यंत आमकां येवंक ना सो मिनिस्टराक आमची मागणी आसा की बेग्याच्या बेगीन हे 4 जे ट्रान्सफॉर्मर आसा कित्याक तो बिलो 60 आसा आनी हेकाच लागून जो लोड शेअरिंग आसा तो जायना सारको सो हेका लागून बेग्याच्या बेगीन ते 4 ट्रान्सफॉर्मर आमकां येवचे ही आमची मागणी आसा तशेंच आमचे जे स्ट्रीट लायट आतां खूब जाण स्ट्रीट लायटच्या बाबतींत उलयल्ले आसा आनी हेज्या पयलूय आमी सांगलेले आसा ओवरऑल गोंयभरान स्ट्रीट लायटी जी पॉलिसी आसा ती आजून पर्यंत सारकी त्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट जाल्ली ना आनी खूब कडेन आमी पळयता आसतले धारबांदोडा पळया तुमी सांग्यार पळया काणकोण पळया पेडण्या पळया आजून पर्यंत सत्तरी पळया आजून पर्यंत खूब कडेन स्ट्रीट लायटी ना आमच्या सानंद्र मतदारसंघात पासून सारक्यो स्ट्रीट लायटी आजून पर्यंत जाल्ल्यो ना सो ह्यो ज्यो स्ट्रीट लायटी आमी ऑलरेडी आमची रिक्वेस्ट दिल्ली आसा खंयच्या स्ट्रेचाचेर स्ट्रीट लायटी येवपाक जाय त्यो आनी कित्याक डिले जाता आमकां खबर ना मात हें बेग्याच्या बेगीन आमची जी स्ट्रीट लायटी आसा त्यो सिस्टम बेग्याच्या बेगीन जावपाक जाय तशेंच G20च्या टायमार आमकां स्ट्रीट लायट आतां G20क एक प्रोविजन दवरिल्लें 65 करोडाचें आनी G20च्या टायमार बांबोलीम टू आगासायम हो जो आमचो स्ट्रेच आसा हो स्ट्रीट लायट घालपाक जाय म्हूण सांगलेलें बट तो आजून पर्यंत जाल्लें ना आतां तेजें काम चालू आसा म्हणटा बट केन्ना पर्यंत जातलें हेजें आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिवपाक जाय तशेंच आमी खूब कडेन आतां ट्रॅवल करता तुमी पळयता आसतले स्ट्रीट लायट नासल्या कारणान डार्क स्पॉट्स जाता म्हणजे डार्क जाता सगळें आनी ताका लागून खुबशे एक्सिडेंटूय जाता सो खूब खंय जी एरिया आसा आतां अशें आसपाक जायना की एवरी टायम आमी सांगतले डिपार्टमेंट ऑफिसरान इंजिनियरांनी पळोवपाक जाय खंयची डार्क स्पॉट्स आसा आनी थंय आमी रेक्टिफाय करपाक जाय आनी थंय बेग्याचे बेगीन स्ट्रीट लायट दिवपाक जाय स्पिकर सर आनी एक जो इश्यू आमी पळयला डिपार्टमेंटान तो म्हणजे व्हेकल्स आतां खुबशे व्हेकल्स ओल्ड जाल्ल्यो आसा आनी त्यो आउट ऑफ हें जाल्ल्यो आसा म्हणजे सारक्यो ना कश्यो चलता तांकांच खबर तश्यो व्हेकल शॉर्टेजूय आसा ह्यो व्हेकल बेग्याच्या बेगीन डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय आनी गेले ते फावट म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें की आमी हाडटले म्हणून बट हांव नको केन्ना पर्यंत येतल्यो त्यो सो मिनिस्टरान बेग्याच्या बेगीन सांगचें आमकां स्पिकर सर आमच्या सानंद्र मतदारसंघान आमचो एक डिमांड आसा तो म्हणजे क्रेन माउंटेड ट्रक सो क्रेन माउंटेन ट्रकान कितें आसा आमकां जेन्ना पोल्स बीन पडटा आतां दुसरो पोल्स कॉन्ट्रॅक्टराक जावं आनी कोणाक हाडपाक लावचें पडटा तो सो आमी सांगता की आमचें बांबोळी स्टेशन आसा त्या बांबोळी स्टेशनाचेर एक क्रेन माउंटेड समज ट्रक दवरिल्लो जाल्यार आमकां फाल्यां झाडां बसून हें करता व्हडले पोल्स आसता तेजे वयर बसून आमकां कितें ट्रेनिंग करूं जाय नाल्यार बेग्याचे बेगीन आमकां बरें काम पडटलें तशेंच मोबायल ट्रान्सफॉर्मर्स आमच्या सानंद्र मतदारसंघान मोबायल ट्रान्सफॉर्मर ना सो हो एक मोबायल ट्रान्सफॉर्मर आमचो बांबोलीम स्टेशन आसा ताका दोनूय लागता सानंद्री लागता सांताक्रूज लागता सो असो एक मोबायल ट्रान्सफॉर्मर एक दवरचो कित्याक केन्नाय शॉर्टेज जालें नाल्यार हो मोबायल ट्रान्सफॉर्मर आमी यूज करूंक शकतले तशेंच स्पिकर सर आमी एक आमचो एक प्रपोजल घातलेलो आसा तो म्हणजे HT अंडरग्रावंड केबलिंग सो पिलार टू आगासायम आसा मर्कुरीम आगासायम जी हें आसा थंयच्यान आमकां अंडरग्रावंड केबलिंग हो आमचो पेंडींग आसा प्रपोजल सो हो म्हाका दिसता हेच्या फुडें करतले आमी पयलीं उलयल्ले हेच्या बाबतींत पण हो हेजो आफ्टर रेनी सिजन जाल्या नंतर रोखडेंच हें काम सुरवात करची तशेंच LT अंडरग्रावंड केबलिंग हेजी आमी प्रपोजल घातलेलो आसा शिरगांव पालेम ते कुर्का पर्यंत सो हेजो प्रपोजल रेडी करून बेग्याच्या बेगीन हेजेंय काम आमकां फुडें हें करपाक जाय तशेंच आमचे बाकीचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसा सो हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आमचो टोटल जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची टीम आसा तेंच्यांनी बरे पैकी काम केल्या बट फुडें आमकां अशेंच बाकीचे अंडरग्रावंड केबलिंग आसा ती बेग्याच्या बेगीन जाल्ली जाय स्पिकर सर एक तुमकां सांगपाक सोदता तें म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जी वेबसायट आसा आतां आमच्या कंज्युमरांक लागून एक सेक्शन आसा तितून आनी ती वेबसायट आजून पर्यंत चलना आतां ताका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 म्हयने जाले ती वेबसायट कित्याक चलना हेजेर रेक्टिफिकेशन करपाक जाय आनी डिपार्टमेंटान ती बेग्याच्या बेगीन चालीक लावपाक जाय जे करून आमचे जे कंज्युमर्स आसा ते थंय बिल पेमेंट जावं बाकीची फेसिलिटीज आसा ती घेवपाक शकतले स्पिकर सर रिसंटली लास्ट टायम आमी सांगलेलें की जी आमची डॉमेस्टीक जनवरां आसा ती तांकां केबल जो वायर आसा ती वायर पडल्या कारणान ती उदकान लागल्या कारणान ती तांकां मरण येयलें सो हे असले जे एक्सिडंट्स आसा हे जावपाक जायना हेजे बाबतींत डिपार्टमेंटान नजर मिन्स पळोवपाक जाय खंयूय असो फाल्यां कोण मनीस आसलो जो मनशाक समज लागलेले मिन्स मनशाक समज करंट लागलो नाल्यार तोय पिड्यार जावपाक शकता सो हेज्या बाबतींत डिपार्टमेंट सारको कॉन्शियस रावपाक जाय आनी ते सरफेसार बीन पडटा नाल्यार आमच्या डिपार्टमेंटान एक्शन घेवपाक जाय बेग्याचे बेगीन स्पिकर सर आमी मिटर रिडर थोडे कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर घेतलेले 2024
14 तांकां घेतलेले आयज तांकां 9 वर्सां जालीं आनी आतां टोटल अरावंड बाकीचे थोडे जाण आसा थोडे जाण सोडले बट ते एक आस दवरून आसा की केन्ना तरी आमी रेगुलायज जातले. आतां 120 मिटर रिडर जे आसा ते आजून पर्यंत रेगुलायज जाल्ले ना आनी तांकां हें जी PF आसा ती PF मेळना जावं मेडिकल फॅसिलिटीज मेळना. आतां थोड्या जाणांची एज जाल्ली आसा 45 जाल्ली आसा थोडे जाण 50 जाल्ले आसा. सो हेंचें रेगुलायझेशन कितें आमचो डिमांड आसा की हेंकां रेगुलायझेशन करचें कित्याक 120 जाण उरलेले आसा आनी हेंकां जाता तितले बेगीन रेगुलायझेशन जावपाक जाय. तशेंच स्पिकर सर आतां तुमी पळयता आसतले आमचे जे लायनमॅन हेल्पर जे आसा आतां ते वयर खांब्यांचेर बीन चडटा जावं आनी कितें जाता. आतां कितलेशे इन्सिडंट्स जाता आनी थोड्यांचे हात मोडटा थोडे पडटा जावं आनी कितें जाता. मात तांकां स्पिकर सर इन्शुरन्स कांय ना. ही इन्शुरन्स फॅसिलिटी खूब गरजेची आसा कित्याक जे काम करता ते सामकें रिस्की काम आसा आनी ह्या कामाक लागून तांकां खंय ना खंय इन्शुरन्स फॅसिलिटी दिवपाक जाय. नाल्यार ते कितें जाता पडटा हात मोडलो पांय मोडलो जावं आनी कितें जालें नाल्यार तांकां फुडें मागीर कांयच मेळना. सो हेका लागून एक पॉलिसी करची एक इन्शुरन्स पॉलिसी करची जे आमचे जे लायनमॅन हेल्पर जे आसा तांकां इम्प्लिमेंट करूंक शकतले. स्पिकर सर सगल्यांनी हेजे बाबतींत उलयल्लें आसा तें म्हणजे बंच केबल स्कॅम. जे बंच केबलाचे स्कॅम जे जालां हे मिनिस्टरान एक्सेप्ट केल्लें आसा की हें स्कॅम जाल्लें आसा म्हणून हेजेर एक थरर इन्वेस्टिगेशन बसोवपाक जाय. जे ज्युडिशियल इन्वेस्टिगेशन आसा ती हेजेर बसूंक जाय आनी कोण कल्प्रीट आसा कोण हितून इन्वॉल्व आसा तांकां सगल्यांक भितूर उडोवपाक जाय. तांकां तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. कारण अशें जालां आयज सगळे बंच केबलाक लागून ऑल ओवर गोवा सगल्यांक त्रास जाला आनी अशें समज फुडें अशें जायत रावलें नाल्यार परत रिपीट जातले परत अशीच स्कॅमां वाडत रावतली. सो हेजेर एक्शन प्लॅन आमच्या मिनिस्टरान सांगपाक जाय की फुडलो एक्शन प्लॅन कितें आसा तो आनी हे जे कोण इन्वॉल्व आसा तेंचेर कितें एक्शन घेतले ते. स्पिकर सर दुसरे जे डिपार्टमेंट आसा ते म्हणजे रिन्युएबल एनर्जी. स्पिकर सर पयलींचो जो मिनिस्टर आसलो तेणेन एक स्टेटमेंट केल्लो 2021 नोव्हेंबर 2021 की 100% गोंय हें सोलार पावर्ड जातलें म्हणून. आतां 100% जातले काय कितले जालां अजून पर्यंत कांय तेजी फुडली चाल कांयच जाल्ली ना. आमी स्टेटमेंटां करता मिनिस्टरूय स्टेटमेंट करता फुडें मागीर तेजें कितें करपाचें आसा तें कोणाक कांयच खबर आसना. हांव स्पिकर सर सांगपाक सोदतां जे पॉलिसी जेन्ना करता म्हटले तेन्ना जे आमचे डॅम्स आसा जावं आमचो सालावली डॅम आसा आमटाणे आसा जावं आमचो अंजुनेम डॅम आसा मागीर आमचो बाकीचे जे डॅम्स आसा ते डॅम्सान आमी सोलार पावर घालतले म्हटलेले पण तेजे अजून पासून चालीक कांयच लागलेले ना. एवरी टायम स्टेटमेंट करता सांगता की आमी हें करतले म्हणून मात तेजो फुडलो जो निकाल आसा तो कांयच मेळना. सो स्पिकर सर ही जी पॉलिसी आसा ही आसा काय कितें काय ही बॉन उडयली. तितून स्पिकर सर सबसिडीज दितले म्हणटा तितून म्हणटा आमी डिपार्टमेंटान जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट आसा ऑफिसीस आसा बिल्डिंग्स आसा तांकां सोलार सिस्टम लायतले म्हणून म्हाका तरी खंयच दिसना स्पिकर सर. आयज खंयच अशें ना की सोलार पॅनल्स घातलेली आसा. आमी म्हणटा की स्कुलांक दिवपाक जाय आमी म्हणटा की आमचे गव्हर्मेंट बिल्डिंग्सांक दिवपाक जाय मात खंयच्याच डिपार्टमेंटाक अजून पर्यंत दिसना आमकां. सो ही जी पॉलिसी आसा ती फेल जाल्ली आसा स्पिकर सर आनी हे पॉलिसीचेर डिपार्टमेंटान लक्ष घेवपाक जाय. आमी म्हणटा जनरेट करपाक जाय. कशें जनरेट करतले जेन्ना पर्यंत आमी समज फुडें सरना आमी जो सरकार आसा तो फुडें सरना की आमी ही पॉलिसी 100% इम्प्लिमेंट करतले आनी स्ट्रिक्टली सांगतले की ह्या डिपार्टमेंटान हें घालपाक जाय तेन्ना पर्यंत हें जावपाचें ना. आमी समज डिपेंड रावले की आमकां भायरसूनच इलेक्ट्रिसिटी सप्लाय जातली नाल्यार फुडें अशेंच चालू उरतलें आनी ही जी पॉलिसी आसा ही टोटल फेलियर जाल्ली आसा स्पिकर सर. कारण आमच्या डिपार्टमेंटाचो लक्षूच ना ह्या डिपार्टमेंटाचो लक्षूच ना हेजेर. ते फक्त सांगता भाशणां दिता आनी फुडें कांयच जायना. स्पिकर सर सबसिडीज ऑफ ईव्ही जी व्हेहिकल्स आसा तेंचेर सबसिडी दिता म्हणून सांगलेली. आतां सबसिडीज कितें जाल्या गेले ते फावटी आमी बजेटान घातले की आमी दितले सबसिडी म्हणून मात फुडें कांयच जावंक ना. आयज कितलेशे जाणांची सबसिडीज पेंडींग उरल्या स्टॉप जाल्ले आसा सबसिडी. सो ह्यो ईव्हीची सबसिडी दवरिल्ल्या तुमी काय फक्त लोकांक दाखोवपाक सोदता की बाबा आमी सबसिडी अशी दवरिल्ली आसा गोंयांत म्हणून. सो हो एक जो आसा तो इम्प्लिमेंटेशन जे आसा इम्प्लिमेंटेशन पार्ट आसा सबसिडीचो तो टोटल फेल जाल्लो आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आमी जेन्ना म्हणटा की गोंय राज्य एक इनोवेटीव टॅक्नॉलॉजी हाडपाक सोदता इनोवेटीव आयडियाज हाडपाक सोदता जनरेट करपाक जो आमचो रिन्युएबल एनर्जीज आसा ती जनरेट करपाक. मात आतां सद्याक तरी एकूय अशी पॉलिसी जावं एकूय अशें डिसिजन असो दिसना जो सरकारान इम्प्लिमेंट केल्लो आसा जितून आमी रिन्युएबल एनर्जीक प्रमोट करतात. फॉर एग्जाम्पल आमी विंड एनर्जीक प्रमोट करीत. आमी जो दर्यान समज आमकां खंयच्यान जनरेट करपाक शकता सी वेव एनर्जी ही जनरेट करूं शकता. सो हेजे बाबतींत आमी कांयच इनोवेशन हें कांयच करिना. सो स्पिकर सर
फुडें जेन्ना आमी फुडले हेका वयता आमी एडवान्स टॅक्नोलॉजी म्हणटा गोवा एट 2047 म्हणटा मात तितून आमी एवरी टायम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करतले बट न्यू टॅक्नोलॉजी गोंया खातीर जाय ती टॅक्नोलॉजी अजून पर्यंत तरी कांयच दिसना आनी डिपार्टमेंटान ते पुशअप करपाक जाय फुडें वचपाक जाय तो अजून पर्यंत खंय दिसना सो स्पिकर सर म्हाका दिसता की हे जे रिन्युएबल एनर्जी आसा हितून टोटल डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा आनी तेंचें लक्षूच ना ते खंय ना खंय ते फुडें व्हरपाक जाय ते फुडें व्हरोंकूच शकना थँक्यू स्पिकर Honorable Member Shri Praveen Nalle. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट हे आमच्या पेडण्यान खूब बरें काम करता आनी सद्या हांव मिनिस्टराक सांगूंक सोदता कित्याक पेडण्यां आतां खबर आसा कित्याक पेडण्यां आतां डिवेलपिंग हे आमच्या पेडण्यान आनी आतां खुबशीं घरांय वाडटलीं तशेंच खुबशे प्रोजेक्टूय आमच्या पेडण्यान येतले जाल्यार गव्हर्मेंट आमचो कितलो पासून रेडी आसा पावर दिवपाक कित्याक सद्याच आमकां सद्या चडशे आमच्या पेडण्यान खूब लायटीचे सद्या प्रॉब्लम चालू आसा पूण म्हाका दिसता कितें सगळे पेडण्यान हे आमचे अंडरग्रावंड केबलिंग जावपाची गरज आसा आनी तशेंच आमचे हाय टेन्शन लायन बी ती अंडरग्रावंड जावपाची अर्जंटली ती बी खूब गरज आसा तशेंच आमच्या पेडण्यान एक सबस्टेशन ऑलरेडी सराय फायल मूव केल्ली आसा आनी ती बी कासरवांड्या कित्याक कासरवांड्या आमकां ती जायत जाल्यार आमचें खूब बरें जातलें आनी जाता तितले बेगीन सर हे काम करून दिवचें आमकां आनी तशेंच आमच्या पेडण्यान ऑलरेडी आमच्या पेडण्यान आमचें मेन स्टेशन आसा सबस्टेशन आनी ते जाता तितले बेगीन रिन्युवेट जावपाची खूब गरज आसा हेजी खूब वर्सांच जाली तेजेर कोणी लक्षय दिवंक ना तेका लागून म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दिवपाची खूब गरज आसा तशेंच हांव सांगूंक सोदता आमच्या पेडण्यान आमच्या खूब कडेन अशे आमकां प्रॉब्लम आहा स्ट्रीट लायट आनी स्ट्रीट लायट ज्यो आसता पळय त्यो रिपेरिंगाक दिता पळय त्यो परत येवपाक खूब टायम लागता तेका लागून कित्याक लागून हेका टायम वयता आनी त्यो जाता तितले बेगीन रिपेर करून त्यो दिवच्यो आनी जाता तितले न्यू फिचर्सूय आमकां दिवचे कित्याक आतां गणपती लागीं पावलो तशेंच जे गणपती थंयसर खंय हे करतात बुडयतात थंयसर हें घालतात तुमी फोकस घालतात आनी ते मातशे बेगीन घालचे टायमार घालचे न्हू तशेंच आमकां ट्रान्सफॉर्मराची खूब गरज आसा ते तुका कितले आमकां जाय पळय ते तुका हांव नंबर दिता सर मागीर ते मातशे आमकां ट्रान्सफॉर्मर एज फास्ट आमकां तुमी दिवचे तशेंच आमकां स्टाफाची खूब गरज आसा आतां खूब तेंप जालो आमकां स्टाफ हांगासर खूब गरज आसा आनी खुबशे आमचे प्रॉब्लम स्टाफाकूच लागून जाता तशेंच आमकां लायन हेल्परूय जाय आनी लायनमॅनूय जाय आमकां ना म्हटल्यार 10 लायनमॅन आनी 10 लायन हेल्पर जाय हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा सर आनी तशेंच हांव सांगूंक सोदता कितें जे पळय स्टाफ जे डेथूय जाल्ले आनी ते स्टाफ अजुनूय भरूंक ना तेका लागून हेजेरूय लक्ष दिवचें तशेंच आनीक सांगूंक सोदता एरियल बंच केबल हो कासरवांड्या सायडीक ते सायडीन खूब आमकां प्रॉब्लम जाता कित्याक ते पोल आसा हांवें लास्ट टायमूय एसेंब्लीन उलयलें कित्याक जाता तितले बेगीन हे पोल काडून घेवचे आनी ते केबलूय बी कित्याक ते पोल सगळे ओल्ड जावन ते रस्त्यार सद्या पडलेले आसात पडटात ते चडशे तेका लागून हेजेर लक्ष एज फास्ट दिवपाचें आनी हे पोल सगळे आहा ते आनी वायरी ते काडून घेवपाची खूब गरज आसा तशेंच आनी एक सांगूंक सोदता जे पब्लीक आमचे जेन्ना फोन करता इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान तेन्ना म्हाका दिसता तांकां रिस्पॉन्स बरो मेळना कित्याक चडशे म्हाका दिसता ते फोन काडून सकयलूच दवरता म्हाका दिसता कित्याक मागीर रातचे कितले लेट जाली 11 जाली 12 जाली काय आमकां फोन येतात तेका लागून म्हाका दिसता सगळे एका CCTV कॅमेरा म्हाका दिसता बसोवन हेजेर हे प्रॉब्लम अशेंच सॉल्व करूंक तुमी हेजेर कशें एक्शन घेतले म्हाका अशें दिसता कित्याक आनी नाजाल्यार हें जावचें ना कित्याक
एवरी टायम कॉल आमकांच येत रावतात. रातचे कितले लेट बसून समज घेयना फोन घेयना जाल्यार आमकां डायरेक्ट कॉल येतात. तेका लागून हेजेर मातशें चड लक्ष दिवपाचें आनी जाता तितले आमच्या पेडण्यान आतां डिवेलप जाता जाल्यार जाता तितले बेगीन आमचे कितें प्रॉब्लम आहा ते सॉल्व करून दिवपाचे. थँक्यू वेरी. Honourable Member Sri Ganesh Gaonkar. स्पीकर सर, हांव आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक अपोज करपाक उबो रावला. पयले सुवातेर हांव माननीय मंत्र्यांचें अभिनंदन करतलो आनी एक ज्येश्ठ मंत्री जेका ह्या सगळ्या कामाचो अनुभव आसा अशा मंत्र्या कडेन हें भयंकर मोठें खातें आसा आनी तेजे कडच्यान सगळ्यांक न्याय मेळटलो आनी न्याय मेळतय आसा. हांव एक गजाल मुद्दाम सांगतलो की म्हाजो स्वताचो अनुभव सांगता की पावर टॅरीफ पळय म्हणटा सगळे उलयले की वाडयले म्हणटा तें, पूण काम जर करतलो जाल्यार पयशे रेट ही वाडोवची पडटली. पूण अचानक जेन्ना पळय हो विशय येता तेन्ना सांगता हांव म्हाका स्वताक एक 15,000 सकयल बील येतालें. कालच्या म्हयन्याक अचानक पळयलें जाल्यार 16,294 बील येयलां. आनी गुगला वयल्यान जर पे करपाक जर गेलो जायत गुगल म्हणटा आमी 15,000 सुद्दां एक्सेप्ट करता म्हणटा, 16,000 एक्सेप्ट करता म्हणटा. पेमेंट केलो बिलाचो 2 दिसांनी पयशे परत एकावंटाक येयले कित्याक अबाव 15,000 आमी घेयना म्हणटा ते एक्सेप्ट करना. आनी तेजे चार्जीस कितले आहा ते खबर आहा तुमकां? 10% डिलेड चार्जीस. आतां 10% डिलेड चार्जीस जे पळय आसा ते वर्साक 130% जाता. आतां हें म्हाका कांय कळना सरकाराचें की मागीर एक वचप कित्याक OTS करपाक वचप आनी OTS करून तेवूय पयशे येयना. त्या खातीर हेजेर माननीय मंत्र्या कडेन म्हाजी विनंती आसा की ह्या गोश्टीचेर लोकांक ही जी सोय आसा न्ही ती योग्य रितीन दिवपाक जाय. दुसरी गजाल हें जें पळय आमचें ट्रान्झीट लॉस म्हणून जें पळय दाखयता इलेक्ट्रिसिटीचेर, म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की पावर चोरी थेफ्ट पळय आसा न्ही तें सामकें खंयच्याय परिस्थितीत बंद जावपाक जाय. आमचे जे लोक जे पळय आसा न्ही ते कितें सांगता की ट्रान्झिटाक लॉस जालो आनी खंय गेलो कितें ओल्ड कंडक्टर. पूण हांव मुद्दाम करून सांगता पावर चोरी पळय आसा न्ही ती चड आतां म्हणटा ती चिऱ्याच्या खणीक जाता. चिऱ्या खणीक एक कनेक्शन घेवन सगळ्यांनी म्हणटा ती चिऱ्याची मशिनां ह्या करंटाचेर चलयता, पयशे कोण फारीक करिना. आनी त्या खातीर सामकें अत्यंत गरजेचें आसा हें की ही चोरी जर बंद जाली जाल्यार खुबसो रेवन्यू तुगे सेव जातलो. तेजे फुडें वयता आसतना माननीय मंत्र्या कडेन म्हजी एक विनंती आसा की रस्त्यार इल्युमिनेशन करपाचें आनी अदर पब्लीक प्लेसीचेर जेन्ना पळय चवथ येता न्ही, चवथ येयली जावं क्रिसमस येयलो, न्यू इयर येयलें तेन्ना आमगे लायनमॅन आनी वायरमॅन हे कितें करता निसण घेता आनी सगळ्याक भोंवता लायटी घालपाक. आतां चवथ येवपाची जाली ते जर वेल इन एडवान्स जर समज जो विशय जर आमी हातीन घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक बरें पडटलें. पूण हें करता आसतना माननीय मंत्र्या कडेन म्हजी एक विनंती आसा की हे जे लोक आसा आमचे स्टाफ डिपार्टमेंटाचे ते बाबडे सामके जिवार उठोवन काम करता. पावसाक आनी जेन्ना पळय झाडां पडलीं लायट गेली तेन्ना त्या लोकांक वेवस्थीत जे पळय सेफ्टी इक्विपमेंट्स आसपाक जाय तेंचे कडेन ते तांकां दिवपाची गरज आसा. व्हेकल्स दिवपाची गरज आसा. कित्याक थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी अशी आसा आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका दिसता लेंथ जी पळय लायनीची आसतली ती म्हाका दिसता 350-400 किलोमिटर आसतली आनी ते खंय म्हणून वयतले. अशा परिस्थितीक सरकारान हे फॉल्ट्स काडपाक आनी झाडां वयर लागतात ती क्लिनींग करपाक हायड्रॉलीक लॅडर माउंटेड व्हेकल्स पळय आसा न्ही ते प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी दवरपाची अत्यंत गरज आसा. कित्याक लायनीचेर काम करता तेन्ना खुबशे लोक कामगार पडोन म्हणटा मृत्युमुखी पडलेले आसा. हेंची जिवाची सेफ्टी दवरप अत्यंत गरजेचें आसा. मनीस एकदां पडलो तो मनीस म्हणटा परत आनी मेळपाची परिस्थिती ना. त्या खातीर ह्या गोश्टीचेर खर्च जाल्यार कोता येता. म्हजी विनंती आसा मंत्र्यांक की तुमी
एकदम सिनियर मंत्री आसा, तुमकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी खबर आसा आनी मनशाच्या जिवाचो मोलूय तुमकां खबर आहा. त्या खातीर हे सेफ्टी गार्डस पळय आसा न्ही ते प्रोवायड करपाची अत्यंत गरज आसा. आनी शॉर्टेज ऑफ स्टाफ जो पळय आसा सबस्टेशनाचेर आनी वेगळे वेगळे हेचेर तुमी ते प्रॉमीस केल्लीच आसा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा पयलींच तुमी सांगलां चवथी पयलीं सगळे स्टाफ दिता म्हणून सांगल्या आनी त्या शिवाय टॅक्निकल स्टाफ आसा तेवूय भरपाची गरज आसा. आनी अंडरग्रावंड केबलींग जें आसा तेजें उद्घाटनूय करया म्हण तुमी सांगलां सावड्डे मतदारसंघात. त्या खातीर तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. पूण त्याच प्रमाणे हे मतदारसंघ आसा थोडे त्या मतदारसंघात 40-50 वर्सां पयलींच्यो लायनी आसा आनी ते कंडक्टर जे पळय आसा न्ही ते तुटून पडटा. बारीक बारीक कुडक्या दसून त्यो लायटी चलोवप हें चलत येयल्लें आसा आनी तेजें भरपूर दुर्लक्ष जाल्लें आसा. आमकां अपेक्षा आसा सगळ्या सावड्डेकारांक की माननीय मंत्री सुदीन ढवळीकर बाबाच्या कारकिर्दीक म्हाका दिसता ह्यो लायनी एटलिस्ट कमीत कमी कितें जातल्यो की एक सॅटिस्फॅक्टरी सर्वीस दितल्यो. दुसरी एक आनी गजाल मुख्य हांव सांगतलों तुमकां की जे स्टाफ आसा कॉन्ट्रॅक्टाचे जेंची एज जाल्ली आसा तांकां तुमी सरकाराचे बिजनेस रूल प्रॉपरली जाण जाल्ले मंत्री आसा. कशे पद्दतीन ह्या लोकांक कामाक घेवन तेंची जे पळय पूर्ण सेवा आसा आतां एकट्या 10-12 वर्सां जाल्लीं आसा कामां आसा पूण आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टाचेर कोण पळयना तेंचें एज जाल्ली आसा. अशा लोकांक सगळ्यांक परमनंट करचें. हांव माननीय मंत्र्याचे आभार मानता आसतना माननीय मुख्यमंत्र्याचे आभार मानता की ह्या सगळ्या बजेटाक जें प्रोविजन केलां ते खातीर ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आसतना कट मोशनाक अपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Member Sri Rajesh Paldese. स्पीकर सर, हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक अपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 76 पावर. स्पीकर सर, सगळ्यांच्यानी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करूंक सोदतां कारण म्हाजो मतदारसंघ हो सारको एक अंडरग्रावंड केबलींग म्हणून एक आतां कंप्लीट जावपाचो आसा. जे जाग्यार थोडे कडेन उरला तोय मातसो मंत्र्यान जाता तितले बेगीन लक्ष घालून तो कंप्लीट करचो. पण मॅक्सिमम आमचो हें बरो जाल्ला म्हणून हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करतां. स्पीकर सर, फाटल्या दिसांनी हांवें एक एलयुकी घातलेलो पूण तो म्हाका खंयच्यान तरी काडूंक मेळ्ळो ना. म्हाका मंत्र्याचें आन्सर येयलें की हांवें हाय मास्ट मागलेले आनी म्हाजो जो मतदारसंघ आहा थंय टुरिस्टीक प्लेस म्हणून तो हें आसा वर्ल्ड हेरिटेज सायट. आमच्या चर्ची कडेन किंवा फेरी बोटी कडेन किंवा स्कुला कडेन किंवा गांधी सर्कला कडेन हांगा हाय मास्ट ना. आनी हांवें स्पेशल रिक्वेस्ट केल्लें. हांवें नोट मारलेलो जवळ जवळ मिनिस्टरान आन्सर दिला कितें की हांवें केन्ना प्रपोज केल्लो ना म्हणून म्हणजे प्रपोजल घातलेलो ना. हांवें 11/11/2022 ह्या डेटीचेर हांवें मिनिस्टराक नोट मारलेलो आसा की आमकां ह्या जाग्याचेर आमकां हाय मास्ट जाय म्हणून. पण मिनिस्टराच्या आन्सरान येयलें की आमकां असलो कांयच प्रपोजल येयलो ना. पण तरी सुद्दां एनिवे पण हांव आतां मागतां तुमच्या माध्यमांतल्यान मंत्र्या कडेन की आमकां जे जाग्यार जाय फेरी बोटी कडेन म्हण प्रायमरी स्कुला कडेन म्हण किंवा ओल्ड गोवा चर्ची कडेन म्हण किंवा गांधी सर्कला कडेन किंवा रेल्वे स्टेशना कडेन आनी जे पंचायती कडेन जे आमकां जाग्यार पळय 7-8 हाय मास्ट जाय ते आमकां बेगीच्या बेगीन आमकां घालून दिवचे. स्पीकर सर, आतां आमच्या गणेश भाऊनय उलयल्ले आसा. त्याच बरोबर हांवूय सांगतां आमच्या मतदारसंघान ही कलाकाराची खाण गणपती म्हणजे सारको म्हणजे गणेश चतुर्थी म्हणजे सारकी फेमस. आमकां स्ट्रीट लायटीची सारकीच गरज आहा. ज्या जाग्यार आमचे स्ट्रीट लायटी ना त्यो आमकां चवथीच्या पयलीं आमकां मंत्र्यान आमकां घालून दिवच्यो. त्या लास्ट मुमेंटाक रावप ना कारण आमचो येई पळय आसा तो आमच्याच मतदारसंघाचो आनी बरो भुरगो. हांव स्पेशली नांव घेता कारण तो एवरी टायम फोन मारल्यार रातचो 2-3 सुद्दां उगलता. आमचो संजय नायक म्हणून आमचो दिवाडेचो बरें काम करता. पण थोडे स्टाफ जेन्ना कमी आसता तेन्ना तोय बावडो कांय करूंक शकना म्हणून स्पेशल मिनिस्टराक पावर मिनिस्टराक सांगता की थोडो स्टाफ आमकां एक 20-25 स्टाफ आनी जाय पडटलो कारण आमची फेरेन बिरेन परत धांवचें पडटा. म्हणून तो स्टाफाची आमकां सारकी चडांत चड निदान गरज आहा. तो आमकां स्टाफ ताका दिवचो जेणे करून आमची जी पळय सगळे प्रॉब्लेम तयार जाता ते सगळे आमचे कमी जातले. त्याच बरोबर स्पीकर सर, हेल्थ वे हॉस्पिटल आसा. फाटल्या दिसांनी हांवें आमच्या एकूय म्हटलेलें
आनी हांव मंत्र्या कडेन मागतां जे आमकां स्ट्रीट लायटी पळय जाय ज्या ज्या जाग्यार काळोख जाता चोरयो जाता आनी कितें ना आसलेले प्रकार घडटा थंयसर मातशें जाता तितले बेगीन स्ट्रीट लायटी आमकां थंय आमकां घालून दिवच्यो आनी ज्या जाग्यार आमी मागल्या पळय ते आमकां सगळ्या मंत्र्यान आमकां करून दिवचें. स्पिकर सर थोडे ट्रान्सफॉर्मरूय आमकां जाय आमी नोटूय मारलेले आसा कारण जेणे करून आमचे प्रॉब्लेम सगळे सॉल्व जाता हे आमी आमच्या मंत्र्या कडेन पर्यंत आमी पावयलेले आसा आनी म्हाका खूब खोशी आहा मिनिस्टर आमचो सारको फूल एक्सपिरियन्स आनी सगळ्या मतदारसंघान भोंवला स्पेशली म्हाज्याय मतदारसंघान भोंवला आनी सारको सिनियर आसलेल्या कारणान ताका सगळी नॉलेज आहा म्हाज्या मतदारसंघाची संपूर्ण ताका नॉलेज आहा हेका लागून तेणी जाता तितले बेगीन हे म्हाजे सगळे जे हांवें प्रपोजल जे घातलेले आसा म्हाजे कंप्लीट करचे. त्याच बरोबर स्पिकर सर म्हाका थोडेशे ट्रान्सफॉर्मर पळय जाय हांवें आयडेंटिफाय केले आमकां खंय खंय ट्रान्सफॉर्मर जाय फाटल्या दिसांनी आमी 1-2 घातल्या पण आनी खंय पळय जाय तेय हांवें मंत्र्याच्या नोट मारून हांवें सांगल्या जे आमकां ह्या जाग्यार जाय म्हणून. स्पिकर सर त्याच बरोबर तांकां इलेक्ट्रिसिटी आतां स्टाफूय कमी आसा त्याच बरोबर तांकां एक क्रेन जाय एक खंयचोय खांबो जर काडटलो जाल्यार ती क्रेनीची सारकी निदान आमकां गरज आसता ती क्रेन आमकां दवरची कारण आमचे मतदारसंघाच्या वयल्यान बाकीचे आजूबाजूच्या खंय तरी वयतलो जाल्यार तांकां सारकी इजी जातलें कारण आमचे खोल्लेन सब स्टेशन आसा आमकां दवरपाकूय बरी आनी आमचे कडेन तसो प्लेस आसा म्हणून स्पेशली आमकां हेजेर भर घेवची मंत्र्यान. त्याच बरोबर आमचे गवनाळे म्हणून सारको एक बरो जागो गवनाळे एवरी टायम थंय लायट वसत आसता तशी कुमारजो वयता पण जी गवनाळे पळय वयता तशी लायट म्हाका दिसता आनी आमच्या खंयच्या मतदारसंघान आख्ख्या हितून वचना परत वयता कारण हांव विचारूंक सोदतां तो ल्हान गांव अशें बी म्हणून काय म्हणून कारण सारकें थंय चर्च आसा गवनाळे लोक थंय रावता बरी लोक वस्ती आसा पण थंय एवरी टायम थंयच लायट वयता कित्याक ती म्हाका कळना हेजेर मातशें मंत्र्यान म्हाका सांगचें कित्याक लागून परत वयता म्हणून. स्पिकर सर आनी म्हाका आशा आसा की म्हाजी जे पळय हांवें आतां प्रपोजल मांडल्या ते म्हाका आमचो मिनिस्टर करून दितलो म्हणून म्हाका विश्वास आसा आनी कारण ताका नॉलेज आसा म्हाज्या मतदारसंघान तो भोंवत आसता येता केन्ना आनी ताका पूर्ण हें आसा आनी म्हाका तो सहकार्य करतलो आनी जाता तितले बेगीन गणेश चतुर्थीचे पयलीं जो स्टाफ आनी जे आमकां स्ट्रीट लायटी जाय जे अंडरग्रावंड केबलिंग जे उरलां तेंय मागीर जाता तितले पावस सोंपल्या उपरांत जाता तितले बेगीन हे फास्ट मातशें घेवचें इतलें हांव मागतां आनी त्या डिमांडाक सपोर्ट करतां. थँक्यू. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to support the cut motions moved by me and oppose the demands. Demand number 76, electricity. Speaker sir, 2023-24 बजेट जर पळयलें अंडरग्रावंड केबलिंग स्किमाचें जाल्यार ताका 100 कोटी बजेट एलोकेशन केलां एज कम्पेर्ड टू 10 कोटी इन 21-22 आनी 50 कोटी रिवाइज एस्टिमेट फॉर 22-23. On paper, Speaker sir, this is commendable. It's a good thing. It is a sign of progress. Because it is, underground cabling is a sign of modernity, technological process. But like many things, schemes in this government, this progress is only on paper and not on ground. Speaker sir, खूप tenders float केल्यात, low tension, 11 kV and 33 kV voltages आनी. आता underground cabling कामाय खूप कडेन चालू आहा. आनी म्हाका खूब सिटिजनां कडच्यान नागरिकां कडच्यान कंप्लेनी आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो द ग्रावंड हें फॉलो जायना आनीक डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर क्वॉलिटी कंट्रोल कांय पळयनात आनी जेन्ना केबलाचो डेप्थ एसर्टेन करूंक जायना वन्स द अर्थ इज फिल्ड यू वील नॉट एबल टू एसर्टेन दीस. स्पिकर सर हाजे खातीर आउटेजीस जातल्यो फुडें आनीक स्पेसिफिकेशन जर सारकी मेंटेन जायना जाल्यार ह्यो आउटेजीस जातल्यो. स्पिकर सर आज शॉकिंग की गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन कसलोच इन्फ्रास्ट्रक्चर ना अंडरग्रावंड केबल नेटवर्क मेंटेन करपाक. स्पिकर सर एक सिंगल इक्विपमेंट फॉल्ट फायंडिंगाचो अंडरग्रावंड केबलिंगाचो तांचे कडेन ना. एंड इन द इव्हेंट ऑफ अ फॉल्ट दे गो टू अ लोकल कॉन्ट्रॅक्टर who locate the fault. Speaker sir, जी मशिनां जाय पडटात चड करून लो टेन्शन केबलांक 11 and 33 kV केबलांक ती लोकल कॉन्ट्रॅक्टरां कडेनूच आसा आनी ताचे खातीर हे थंय वचनात आनी ती जे फॉल्ट्स आहात ते रिमेनींग अनएटेंडेड फॉर इयर्स. स्पिकर सर हांवें आयकलां की मडगांवच्या आमदारांनी सांगलां की अशे 100 जागे आहात
मडगांवान वीच इज फुल्ली अंडरग्रावंड, जंय 2006 जो अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जाल्लें, थंय थोडे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान अंडरग्रावंड केबल डिस्कनेक्ट केल्या आनीक ओवरहेड केबलांतल्यान कनेक्टिविटी दिल्या. सो हे आनी कसलें अंडरग्रावंड म्हणपाचें हाका स्पिकर सर? सो इज इट अंडरग्रावंड और सेमी अंडरग्रावंड, कितें म्हणप ताका? स्पिकर सर, कॉन्ट्रॅक्टर जे अंडरग्रावंड केबल रिपेर करतात तांकां तुमी कोटेशनां घेवन करतात आनी म्हाका दिसता चड करून वर्क ऑर्डर आफ्टर काम कंप्लीट जातकरूच दितात. सो ताजे खातीर GSR कांय ना ताजेर, आनीक मार्केट रेट म्हणटकर त्यो इन्फ्लेटेड आनीक आसतल्योच, हें सगळ्यांक खबर आहा स्पिकर सर. सो ह्यो इरेग्युलरिटी चालूच उरतल्यो. केन्ना म्हणसर उरतल्यो? जेन्ना म्हणसर तूं एक सिस्टम हाडूंक थंय पावना. स्पिकर सर, म्हाका दिसता मंत्र्यान हावजाक इन्फॉर्म करपाक जाय, असो कितलो पयसो गेले वर्सांनी, म्हळ्यार गेले खूब वर्सांनी, विच हॅज बीन स्क्वॉन्डर्ड, वेस्टेड बिकॉज ऑफ अ लॅक ऑफ सिस्टम. स्पिकर सर, सोल्युशन कितें? सोल्युशन ट्रेन्ड आनी डेडिकेटेड सेल्स आसचे विच आर प्रॉपरली इक्विप्ड विथ इक्विपमेंट एंड स्पेर्स टू रिपेर द अंडरग्रावंड केबलिंग नेटवर्क. हें स्पिकर सर म्हाका दिसता वी एक्सपेक्ट दीस फ्रॉम यू. आनीक आतां कितें जालां? आतां अडानी घालता गॅस पायपलायन, आनी कोण येता आनी कितें घालता. सो मेनी युटिलिटीज आर बींग लेड अंडरग्रावंड. सो स्पिकर सर, दीस डॅमेज द इलेक्ट्रीक केबल्स मोर, आनी ताजे खातीर गरज पडटा की डेडिकेटेड डक्ट्स हे तुवें करूंक जाय. आनीक डेडिकेटेड डक्ट्स आसून you will only able to maintain the safety of cables. Speaker sir, एक 1 kilometer, 1.8 kilometer stretch फातोर्डान आमी अशे डेडिकेटेड डक्ट्स केल्ले, स्पेशली एक इलेक्ट्रिसिटी, एक अंडरग्रावंड केबल, यें कितें फायबर ऑप्टीक केबलाक, सिवरेजीक, सगळ्याक. सो स्पिकर सर, पयर जेन्ना आलेशान तें कॉलिंग एटेन्शन काडलें आनी आमची बाचाबाची जाली तेन्ना मंत्र्यान म्हाका सांगलें स्पिकर सर की आपूण 25 वर्सांचो आमदार एक पार्टीन राविल्लो म्हणून. आनी हांव मानतां की 25 वर्सांचो सिनियर आमदार एक पार्टीन आशिल्लो, पूण जे सगळे पार्टीच्या सरकारान आशिल्लो, ताका इतलें एक्सपिरियन्स आहा की ताणें हो सिस्टम हाडपाची गरज आहा. कित्याक ही नोज हाव बोथ द पार्टीज फंक्शन, बोथ द नॅशनल पार्टीज ही हॅज डन बिजनस वीथ. आनी म्हाका दिसता, म्हाका खात्री आहा स्पिकर सर, की he will able to bring this system. This system is one underground cabling, dedicated ducts. दुसरें तुजे कडेन मशिनरी जाय चॅक करपा खातीर, कॉन्ट्रॅक्टराचेर रावंक जायना. आतां तुका चीफ इंजिनियरूय बरो आहा, चीफ इंजिनियर एक गोंयकार आहा, डायनॅमीक, ताका एम्पावर करपाक जाय स्पिकर सर. ताका ओगी तूं बसोवन दवरूं नाका थंय, ताका कामाक लाय, आनी आय थिंक ही वील गिव यू रिजल्ट्स. स्पिकर सर, आतां लोड ड्युरींग पीक सिजन, पीक टुरिजम सिजन. आतां त्या दिसा आमी टुरिजम मिनिस्टराक जेन्ना ग्रील केला, तुमी पळयला की कितलो इल्लिगल टुरिस्ट, अनरेगुलेटेड, अनरेजिस्टर्ड, इल्लिगल टुरिजम फेसिलिटीज हॉटेलान कितले रूम आहा ते. सो दे आर युजींग बियॉन्ड देअर सँक्शन लोड, ऑर दे आर स्टिलिंग पावर थेफ्ट म्हणटा ते करतात. सो स्पिकर सर, म्हाका दिसता असले इस्टॅब्लिशमेंटान चॅक करपाचें आज मेरेन तुमच्या डिपार्टमेंटान अजून इनिशिएटीव घेवंक ना. आतां हांवें जर सांगलें जाल्यार तूं मंत्री म्हाका आन्सर कितें दितलो की आपूण स्मार्ट मिटर हाडपाचो आहा. स्पिकर सर, स्मार्ट मिटर आनी 2 वर्सांत जातले. ताजे मदीं फुडल्या वर्सा खातीर कमर्शियल टुरिस्ट इस्टॅब्लिशमेंट्स आर नॉट कन्ज्युमींग मोर दॅन सँक्शन लोड. हाजे खातीर तुजे कितें येवजण आहा ती म्हाका दिसता स्पिकर सर सांगपाक जाय. आतां मिटर रेंट. स्पिकर सर, एक जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशन JERCचें एक हियरिंगाक एक डॉमेस्टीक कंज्युमरान एक प्रश्न घालो की डिपार्टमेंट मिटर रेंट आतां गेले 20 वर्सां चार्ज करता म्हणून. स्पिकर सर, ताणें विचारलें ताका की बाबा कॉस्ट ऑफ मिटर टू रिकवर, तुजें रेंट म्हणटा तें मिटरा परस 5 पटीन 4 पटीन 10 पटीन जालां आसतलें म्हणून. सो एन ऑफिशियल सेड नो आन्सर. स्पिकर सर, म्हणटकर म्हाका मंत्र्या कडच्यान जाय, वॉट इज द प्रोविजन फॉर चार्जिंग मिटर रेंट? How long can a meter rent be charged when somebody takes a connection? Has the government taken excess amount as meter rent from consumer? हे check करपाची गरज आहा, because we speak for the consumer. You may speak for the department, Speaker sir. So आतां तुमी existing digital meters replace करतात स्मार्ट मिटरान.
तुमचो प्रपोजल आहा की 7.5 लाख मीटर अंडर द रिवॅम्प्ड डिस्ट्रिब्युशन स्कीम ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ पॉवर हातून तुमी करतले. हाजे खातीर 467.42 crores तुमचो DPR एप्रूव जाल्लो आहा. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें की 1 मीटर 6,300 रुपयांक पडटलो. हू इज बेरिंग दीस कॉस्ट इज समथींग दॅट यू वील हॅव टू आन्सर. स्पीकर सर, आतां हे सिस्टमान तुमी म्हणटात power will cost 10% lower in the afternoon and 10% higher in the night. Speaker, जर आयचे क्लायमेट चेंज आनी हें जें सगळें चल्लां तें तातूंत अशें जाता की गोंयांत रातचें सकाळीं इतलेंच गरम आहा. जितली गरमी तुका सकाळीं जाता ताजे परत चड रातची जाता. आनीक चोरयो बिरयो जाता म्हणटकीर तूं दारां उगडीं घालून न्हिदूंक शकना, कित्याक रातचो कोण तरी भितर येतलो. सो तूं बंद करता. तुका रातचे फॅन जाय, तुका AC जाय पडटा. सो स्पीकर सर, अशें जर पळयलें जाल्यार हे सिस्टमान कॉस्ट ऑफ पॉवर फॉर हावज होल्ड वाडटा. कित्याक अनलायक दिल्ली ऑर समथींग वेर द डिफरन्स इन टेम्परेचर बिटवीन डे एंड नायट इज हायर, इन गोवा इट इज नॉट दॅट. गोवा आमचें ऑलमोस्ट तितलें जाता. सो म्हाका दिसता स्पीकर सर, हें गोंयचें गोवा सेंट्रीक तुवें विचार करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एरियल बंच केबल. आतां एरियल बंच केबलांचेर म्हाका दिसता खूब जाणांनी उलयलां, इट इज अ स्कॅम, सगळ्यांक खबर आहा. पूण हातूंत एक म्हजें ऑब्जर्वेशन अशें आहा स्पीकर सर, की स्टोर्स डिविजनान पयलेंचदा एक वर्क ऑर्डर दिली. नॉर्मली तुमचें स्टोर डिविजन सप्लाय ऑर्डर दिता. पयलेंचदा स्टोर्स डिविजनान एक वर्क ऑर्डर दिली. आनी वर्क ऑर्डर दितकच ताजो तो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसलो मडगांवकार, तो आमचो निजामुद्दीन शेख म्हणटो, तो रिजायन जालो. सो स्पीकर सर, पळय हें ती वर्क ऑर्डरीचेरूच ताका नाका जालें, कच्च जालें की हें आनी फुडें आपल्याक पावट्यो मारच्यो पडटल्यो म्हणून, खंय तरी विजिलन्स नाजाल्यार कोण CBI आनी कितें म्हणून. सो ताणें तें तो रिजायनूच जावन घरा गेलो. सो स्पीकर सर, हें एरियल बंच केबल म्हणटा तें इज बॉर्न विथ दीस इशू, दीस एंटायर स्कॅम. आनीक हें तुका जे REC पॉवर डिस्ट्रिब्युशन कंपनी जी प्रोजेक्ट मॅनेजमेंट कन्सल्टंट आशिल्लो आनी KEI इंडस्ट्रीज लिमिटेड जांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, तांचेर तुमची एक्शन कितें जातली हें म्हाका दिसता आयच्या डिमांडान तुवें क्लियर सांगूंक जाय. स्पीकर सर, बेजिकली गोंयांत तुमी म्हणिल्लें की 760.5 किलोमिटर ABC एरियल बंच केबल तुमी घालतले. ताजे खातीर 134 कोटी रुपया ताका दिले. स्पीकर सर, आतां सरकार म्हणटा की सगळ्याक हें फेल जालां, कित्याक जॉयंटींग किट सारकें ना, एक्सेसीव टेम्परेचर, इन्सुलेशन फेलियर, टायम टेकन इज लॉंगर फॉर फॉल्ट डिटेक्शन एंड रिस्टोरेशन. सो बेजिकली स्पेसिफीक फॉल्ट फायंडींग मेथड कांयच ना. आतां कोणाक ब्लेम करप? स्पीकर सर, हाऊस इज अ हाऊस विच होल्ड्स पीपल अकाउंटेबल. वॉट इज द अकाउंटेबिलिटी? अकाउंटेबिलिटी इज दॅट REC पॉवर डेव्हलपमेंट एंड कन्सल्टन्सी लिमिटेड आनी कॉन्ट्रॅक्टर KEI इंडस्ट्रीज तांकां ब्लॅकलिस्ट तुमी केल्या. ताजेर तुमी एक्शन कितें घेतले? कित्याक हे 134 कोटी म्हळ्यार 133 crores 79 lakhs 89,615 रुपीज जे तुमी दिल्या, हे कितें चण्याचे पयशे न्ही. हे दीस इज अ सबस्टेन्शियल अमावंट. स्पीकर सर, आतां हांव येता वन टायम सेटलमेंट स्कीम. स्पीकर सर, सर, वन टायम सेटलमेंट स्कीम लॉन्च केली 2020 सगळे कंज्युमरा खातीर. ही आतां रिइंट्रोड्यूस जाली 2022. In 2020, it generated 51.36 crores and loss incurred was 24.43 crores. Speaker sir, he relaunched केली 22 आणि तातून this generated 36.05 crores and loss incurred was 23.34 crores. In other words, Speaker sir, 47.77 crores have been lost. Now, who is paying for this loss? Speaker sir, आणि दुसरें जे मनशांनी जे सरकारान विचारूच केलो ना सर्वसामान्य गोंयकारांचे ड्युरींग कोवीड जेन्ना सगळें बंद आशिल्लें, घरान आशिल्लें, लॉकडावन आशिल्लें आनी तुमी सांगताले घरान बसा म्हणून, तेन्ना जे एकूय नागरिकाचो तुमकां विचार जालो ना. तुमकां जो 22ची OTS स्कीम काडली ही फक्त 15 HT कंज्युमरां खातीर काडली, स्पेसिफिकली तांचे खातीर काडली. आनीक चड करून बेनिफिशरी हे थोडे बिल्डर जाल्या आनीक तांचे बेनिफीट अमावंट एक्सिड्स 40% ऑफ देयर टोटल बिल. स्पीकर सर,
which could run into lakhs. सो म्हजें सांगपाचें अशें हें आहा की तुमी सर्वसामान्याचें चिंतलें ना, तुमी हे 15 खास आदमीचें चिंतलें आनी कसली स्पीकर सर ही स्कीम आनी हे लॉस हू इज बेरिंग. सो द स्कीम should have been benefit should have been waived, should not have been waived entirely. तुम्ही तांकां it should have been spread across 1 year अशें जावंक जाय आशिल्लें हांगा. आनी हाजे खातीर एक सेपरेट टॅक्स बी ना न्ही, कित्याक तुमच्या सरकारान आतां ऑनरेबल सुदीन ढवळीकर इज चीफ मिनिस्टर फॉर पावर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर पावर. आनी कोण विश्वजीत राणे इज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर टावन प्लॅनिंग न्ही सारको. सो आनी कोण रेव्हेन्यू आय डोंट नो वेदर ही इज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर रेव्हेन्यू, पूण अशें आहा ते सगळे एक चीफ मिनिस्टर आहा हे. सो हातून स्पीकर सर सगळ्यांक एक सेपरेट टॅक्स आसता आनी तो सेपरेट टॅक्स बी हांगा ना मरे कांय. मिटर अलेश बाब यू विल नो द मिटर सगळ्यांचो चालू आहा, सगळ्यांचें बरें चल्लां, हे फॅक्ट आहा. आतां खूब जाणांनी स्पीकर सर वेकंट पोस्ट म्हणून सांगले 1200 वेकंट पोस्ट आहात, जातून 134 लायन्समॅन वायरमॅन, 207 एसिस्टंट लायनमॅन वायरमॅन. मिनिस्टर म्हाका सांगतलो की 255 लायनमॅन आपूण घेता, स्टील दॅट वील लीव 86 वेकन्सीज. मागीर आसात 301 लायन हेल्पर, 100 ड्रायव्हर, 24 स्टेशन ऑपरेटर, 35 मीटर रिडर, 13 मीटर मेकॅनिक्स, 59 जेईज, 35 एईज, 1 ई सिव्हिल, 1 ई इलेक्ट्रिकल, 2 एडिशनल सी, 1 चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर, डझन्स ऑफ वॉचमॅन, LDC स्टाफ. हें खूब आहा. हें तुका दितले स्पीकर सर? म्हाका डावट आहा, कित्याक तुकाय एक्सपिरियन्स आहा 25 वर्सांचें आनी तुका हे पार्टी बरोबरूय एक्सपिरियन्स आहा आनी हे नव्या लोकां बरोबरूय एक्सपिरियन्स आहा. हे तुका इतले दितले आनी तुज्यान जातलें स्पीकर सर, कित्याक हायेस्ट शॉर्टेज आहा पणजे, जंय 189 वेकन्सीज आहा. मागीर दुसरी आहा ते डिव्हिजन 4 मडगांव, 138 वेकन्सीज आहा. मागीर म्हापशां आहा 101 वेकन्सीज आनी बिशोली 81 वेकन्सीज. स्पीकर सर, पावर शॉर्टेज जावन, स्टाफ शॉर्टेज आसून, इतलें सगळें आसून पणजे has approved 128 residential, commercial and industrial projects. Mapsa has approved 196 projects. So तुझे कडेन एक सायडीन स्टाफ ना, तुझे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, पूण तुमी पावर एलोकेशन करीत आहात. सो स्पीकर सर, एडिशनल स्टाफ जाय आनीक म्हाका दिसता करंट स्टाफ रिक्वायरमेंटा खातीर सरकारान कांयच विचार करूंक ना आनी दीस इज युअर फेलियर आनी यू हॅव नॉट डन एनीथींग टू मेंटेन इलेक्ट्रिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर. सो एक क्लियर कट हें जाय की बाबा हे पोस्ट तूं केन्ना भरतलो. स्पीकर सर, आतां ह्या इलेक्ट्रिकल स्टाफांचेर इलेक्ट्रिकल स्टाफ खूब जाण इंजर्ड जातात वो मरतात. स्पीकर सर, एज पर रिकॉर्ड सिन्स 2019 देर हॅव बीन 7 deaths of linemen. A total of 40 people have been reported injured since 2019. स्पीकर सर, 4 वर्कर आहा, प्रज्योत सिनारी, योगेश काणकोणकार, रतीश मडकयकार, मितेश बानोडकार, who were injured on duty but awaiting compensation. Speaker sir, म्हाका आतां at the end of this demand I want a clear assurance कि you will pay their compensation by when. Speaker sir, वर्करांची सेफ्टी वाडपा खातीर तुवें चिंतूंकूच जाय. स्पीकर सर, 7 लायनमॅन भायर पडल्या, तांचे भुरग्यांक जॉब दिवपाक जाय आशिल्ले, ते तुवें गणेश चतुर्थी पयलीं दिवचें, हें म्हजो डिमांड आहा. स्पीकर सर, एक वानरमारे म्हणून कम्युनिटी आहा आनी म्हाका दिसता सुदीन ढवळीकाराक तांचे खूब खबर आहा and they are very close to him also, close to where he has been. Speaker sir, extremely neglected and backward community. आता हांवें एक प्रश्न घालो की आनी मिडियाचेरूय हें आयलां की 15 फॅमिली वानरमारेचे निरांकाळ, तांकां पावर कनेक्शन ना. एज पर द LAQ तुमी म्हणटात की पोल्स आर इलेक्टेड and street lights are there, but applications have not been received from these families म्हणून आमी इलेक्ट्रिसिटी दिवंक ना. स्पीकर सर, पूण खूब वर्सां पयलीं तुमी सोलर पावर किट तांकां दिल्ले. सो सोलर पावर किट जर तुमच्यान तांकां दिवंक जाता जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी लायनीनूय दिवंक जाता. दीज आर ओन्ली 15 फॅमिलीज. यू हॅव टू डू समथींग इन पब्लीक इंट्रस्ट. सो स्पीकर सर, तूं सोशल वर्क करपी खूब, पूण गव्हर्मेंटान आपले रोल म्हणून करूंक जाय हाजेर. यू हॅव टू गो आउट ऑफ द वे आनी एक्सक्यूज असले कम्युनिटीक तुज्यान एक्सक्यूज दिवंक जायना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां हांव येता म्हज्या फातोर्डाचेर. The reliability of 33 kV supply to फातोर्डा सबस्टेशन. स्पीकर सर, फातोर्डान खूब पावर आउटेजीस जाता. हाजे खातीर एक कॉलिंग एटेन्शन हांवें घालें, तें कॉलिंग एटेन्शन डिस्कस जालें
आनी ताजे मागीर आमचें बाचाबाची जाली. सो आतां सगळ्यांक डावट पडला की ती बाचाबाची जावन तूं आनी तें काम करचोच ना म्हणून फातोर्डाचें. हें अशें तांकां हें जालां, कितें जालां, एक फिलींग जालां. आनी काल मातसो पावस पडलो, सांग रे तूं सुशेगाद. टिकाकारांनी टिका करत रावचें. सकारात्मक टिका जी आसता पळय ताका आन्सर दिवपाचें काम आमचें. आनी तुजी ही टिका आसा ती सकारात्मक आसा, ताका काम करपाची जबाबदारी सुनील ढवळीकर. स्पीकर सर, सकारात्मक आनी ही टिका न्ही. दीज आर आय एम ओनली गिवींग यू फॅक्ट्स. टिका करना हांव तुज्या हातून. हांव तुका सांगता फॅक्ट्स आनी तूं यू आर इनहेरिटींग दीस. तूं 1 वर्साचो पावर मिनिस्टर. सो आय कॅनॉट से हें सगळें जालां तें तुज्या हड्ड्यार हांव मानना. पुणून स्पीकर सर, फातोर्डा सबस्टेशनाक नॉर्मली पावर येता फोंडेच्यान. खूबदां फोंडेच्यान पावर फेल्स बिकॉज ऑफ वेरियस रिजन्स. स्पीकर सर, बॅकअप प्रोटोकॉल कितें आहा? बॅकअप प्रोटोकॉल असो आहा की कुंकळच्यान पयलें ऑप्शन आनी वेर्ना एडिशनल बॅकअप आहा. स्पीकर सर, कुंकळच्यान अवेलेबिलिटी ऑफ पावर आसा. स्विच ओवर फास्ट जाता, पूण ओवरहेड लायन कुंकळी टू फातोर्डा डिलॅपिटेड आहा आनी ती आमकां हें पावोवंक शकना. सो मागीर कितें करतात, फातोर्डाचे स्टाफ आहा ते वेर्ना सबस्टेशना कडेन मागतात आनी वेर्ना सबस्टेशन आमकां दिवपाक टायम काडटा, स्विच ओवर करपाक टायम काडटा. दे डोंट रिस्पॉन्ड आनी तांचो एक्सक्यूज आसता की हें जर करतले जाल्यार वी हॅव टू स्विच ऑफ इंडस्ट्रियल फिडर्स टू सप्लाय फातोर्डा. एंड एट द सेम टायम इज नॉट रिजनेबल. आनी ताजे खातीर म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे कंज्युमर चड करून अंबाजी आनी फातोर्डा हॅव टू गो विदाउट पावर फॉर लॉंग ड्युरेशन इन स्पायट ऑफ मी बींग 100% अंडरग्रावंड पावर. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता आतां तुजो एस्टिमेट 33 kV फॉर कुंकळी टू फातोर्डा डेडिकेटेड लायन हो चालू आहा, पुणून स्टील इट इज पेंडींग. सो ताजो केन्ना जातलो तो तुवें म्हाका क्लियर एक हें दिवंक जाय. आनीक टील द कमिशनिंग ऑफ दीस लायन म्हाका दिसता मंत्र्यान म्हाका एश्युअर करूंक जाय आनी म्हज्या लोकांक एश्युअर करूंक जाय की पावर सप्लाय फ्रॉम वेर्ना स्विच ओवर जी करूंक जाय आनी ताका डिले जाता ती जावची ना हें म्हाका क्लियर कट तुवें एश्युरन्स दिवंक जाय. स्पीकर सर, हांवें फुडें आयकलां की तुमचो फोंडेचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर जो आहा ताणें सुपरिंटेंडिंग इंजिनियर मडगांवाक ऑलरेडी कम्युनिकेट केलां की दे आर नॉट इन अ पोजिशन टू रिलीज लोड टू वेर्ना इन मडगांव इन फ्युचर. एज पोंडा ऑल्सो हॅज केप्ट HT कनेक्शन पेंडींग इन देअर ज्युरिस्डिक्शन. फोंड्याय खूब HT कनेक्शन पेंडींग आहा आनी आमच्यान जावचें ना हें अशें तुमकां एक्झिक्युटीव इंजिनियर फोंडेच्यान SC मडगांवाक सांगिल्लें आहा. ही म्हाका म्हजे कडेन रिलायबल इन्फॉर्मेशन आहा. स्पीकर सर, आतां आउटेजीस आनी कॉम्पेन्सेशन टू अफेक्टेड सिटिजन्स हो एक इशू आय एम स्पिकींग एज इफ मिन्स लायक कंज्युमर कोर्टान वचूंक जायना आनी हावजान आमी हें एड्रेस करूंक जाय. स्पीकर सर, झाडां कट करप, नॉर्मल प्री मॉन्सून वर्क जावप हाजे खातीर आउटेज जाता आनीक इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट डॅमेज जाता. स्पीकर सर, आमचे फातोर्डान ऑल्दो वी आर फुल्ली अंडरग्रावंड एवरी मॉन्सून बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिफरंट डिविजन्स ऑफ द डिपार्टमेंट हो इशू आमकां फेस करचो पडटा. इट इज नॉट जस्ट अ केस ऑफ बींग विदाउट पावर. स्पीकर सर, वोल्टेज फ्लक्च्युएशन जातात आनी वोल्टेज फ्लक्च्युएशना खातीर एक्सपेन्सीव अप्लायन्सीस जे लोकांचे आसता. आतां म्हजे काल हांवें पळयलां आमगेर 2 हे गेल्या, कितें ते हाजे ACचे 2 हे गेल्या, ब्रँड न्यू ACs एंड इट्स हॅपनिंग इन माय हावस आय हॅव गॉट अ जनरेटर एंड एवरीथींग. सो स्पीकर सर, हें कॉमन जालां. सो लोकांनी करप कितें? लोकांक तूं सांगतलो कंज्युमर कोर्टान वच काय म्हणून. सो हांव मागतां मंत्र्या कडेन की तुमी एक खंयचे तरी डिपार्टमेंट ऑफिशियलाक असल्यो केसी हियर करून सेटल करपाक पावर दिया. यू कॅनॉट टेल पीपल टू गो टू कंज्युमर कोर्ट बिकॉज वी आर ऑल्सो गवर्नड बाय टायम बाउंड डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस. वी पे सो दॅट वी गेट सर्विसीस ऑन टायम अँड प्रॉपर सर्विसीस. ह्यो जर जायना जाल्यार यू हॅव टू क्रिएट अ न्यू सिस्टम. स्पीकर सर, एक नवें सबस्टेशन फातोर्डाक आनी बिटवीन फातोर्डा आनी राय जावचें म्हणून एक डिमांड आहा. म्हाका दिसता बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्साचेर उलोवपाक विसरलो, पूण ताणें एक जागो आयडेंटिफाय केला ह्या सबस्टेशना खातीर. आतां इलेक्ट्रिकल लोड फातोर्डा मतदारसंघान वाडला, चड करून चौगले कॉलेज एरिये कडेन. आनी एक 33 आनी 11 kV सबस्टेशन थंय जाय हें सगळ्यांक दिसता. स्पीकर सर,
तुमचे डिपार्टमेंटाच्या इंजिनियरांनी म्हणलां की हें सबस्टेशन सोंसड्या कडेन जावचें म्हणून, सो दॅट इट वील बेनिफीट फातोर्डा एज वेल एज राय एंड कुर्तोरी. स्पीकर सर, हांव मागतां की मंत्र्यान हें इमिजिएटली आयडेंटिफाय करचें जमीन आनी हें गॅस इन्सुलेटेड सबस्टेशन फातोर्डा, राय आनी कुर्तोरे करपा खातीर फुडें स्टेप मारचो. रिजनलान ती जमीन आयडेंटिफाय केल्ली आहा. ताणें बी म्हाका दिसता हें रिलायबल पावर सप्लाय आपल्याकूय मेळपा खातीर ताणें स्टेप्स मारपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आतां इन्फ्लेटेड बिल्स. Honorable member. या Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of the Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर, परफॉर्मन्स बजेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें सांगता की बिलां करपाचें काम आउटसोर्स केलां आनी 11 लाख रुपया तुमी प्रोवायड केल्या हे करंट फायनान्शियल इयर 23-24. स्पीकर सर, खूब केसी अश्यो जातात की लाखांनी रुपया पसून बिलां जाल्लीं आहा आनी मिस्टेक करेक्ट पसून जाली, बील रेक्टिफाय पसून जर जालें जाल्यार द डिले इन द प्रोसेस मेक्स द एफेक्टेड कंज्युमर बाय वे ऑफ टायम, एनर्जी एंड मनी he loses. So स्पीकर सर, हांव मागतां की हें बील करेक्ट करपाचो तुजे कडेन फॉर्मुला कितें आहा आनी ह्या एजन्सीचेर, जी एजन्सीक तुमी आउटसोर्स केला ती जर चूक करता जाल्यार तांकां तुमी हाव डू यू पेनलायज देम, बिकॉज वन्स अगेन दीस इज अ क्वेश्चन ऑफ अकाउंटेबिलिटी. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता मंत्र्यान एक कॉमन कंज्युमराक जो हॅरेसमेंट जाता हाजे खातीर हो जावचो न्ही म्हणून कितें आपूण स्टेप्स घेतलो ते क्लियर कट सांगपाक जाय आनी हे कंज्युमराक कॉम्पेन्सेट करूंक जाय फॉर द ट्रबल ही हेज हॅड टू अंडरगो फॉर नो फॉल्ट ऑफ हिज. स्पीकर सर, आतां एक स्कॅम आहा, हें तुका कोणें सांगना जाल्यार नकळो. एक येता मॅसेज तुका, SMS येता, युअर इलेक्ट्रिसिटी पावर वील बी डिस्कनेक्टेड नायट 9:30 PM. Your previous month bill is not updated. Please call electricity office number 935625839. Thanks. स्पीकर सर, हें खूब जाणांक येतात आनी म्हाका दिसता खूब जाण ते फोन करतात, खंय तरी पयशे डेपॉझीट कर म्हणून सांगतात आनी हें म्हाका दिसता मंत्र्याक खबर आसून आज मेरेन कसलीच एक्शन हे कल्प्रिट्सांचेर घेवंक ना. आमचे कडेन सायबर सेल आहा, सगळें आहा. सो म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक सांगपाची गरज आहा की असले स्कॅमांचेर तुमी एक्शन तुमचो डिपार्टमेंट कितें करता. स्पीकर सर, मागीर आमी स्टँडर्ड प्रोसिजरांचेर या. स्पीकर सर, अशें म्हाका आयकूंक येता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे ऑफिसां वेगवेगळे प्रोसिजर फॉलो करतात फॉर न्यू कनेक्शन, चेंज ऑफ नेम, एड्रेस करेक्शन्स एक्सेट्रा. सो स्पीकर सर, अशें जावंक शकना. यू हॅव टू स्टँडर्डायज दीस एंड दीज आर सिंपल एंड बेसीक प्रोसिजर्स. So I think this administrative correctness you have to bring into the system. Speaker sir, now I am talking about street lights. Performance budget म्हणटा की street light policy has been notified. In line with the policy, the department will take over the maintenance of all street light works of the other departments and also new works. The public lighting duty is being levied with effect from 1st June 2022. The maintenance of the street lights will be carried out through this duty, which will be kept aside in a separate public account. हे performance budget हांवें वाचून दाखयल्लें आहा. Speaker sir, but on ground there appears to be confusion between PWD and Goa Electricity Department. With regard to installation of new street lighting, wherever local panchayat and municipality वता, NOC घेता, so म्हाका दिसता मंत्र्यान हें sort out करपाची गरज आहा. Have all other departments handed over their street lights, including high mast, to your department as per the procedure laid down. नाल्यार पॉलिसी कसली तुमची, ओगीच पॉलिसी म्हणून डिक्लेअर करता आनी कांय ना थंय. स्पीकर सर, आतां क्रेन माउंटेड व्हेहिकल, आतां आमचे गणेश गांवकारान ताजेर उलयलें की स्ट्रीट लायट रिपेर करपाक व्हेहिकल जाय म्हणून. आतां कितें आहा, apparently there is only one vehicle and the vehicle is privately owned by the honorable MLA from Kurchane, our good friend Nilesh Kabral. Speaker sir, he has to be congratulated for his spirit of public service. But I don't understand this. A department doesn't have a vehicle to repair lights and one person has it on his own. And you are charging, public lighting is charged.
So Speaker sir, without any infrastructure, how you are going to do street light maintenance for which you are charging the people? So Maka is that this is a serious issue. You have to settle it today itself. Speaker sir, now I am coming to the works in Fatorda which are pending. I'll just summarize. आणि हे मागीर हांव तुका धाडटा हाजेर पॉयंट टू पॉयंट तुज्यान हें करूं येता. फातोर्डा सबस्टेशन एक 10 MV ट्रान्सफॉर्मर इन्स्टॉल करपाक जाय. स्ट्रीट लायट पोल्स रिप्लेस जावंक जाय कित्याक ते करोड जाल्ले आहा. इलेक्ट्रिसिटी बॉक्सीस खूब जाग्यार ओपन आहात जी भुरग्यांक त्रास जावंक शकता, शॉक येवंक शकता. बोर्डा आनी अंबाजी फिडर इशू नॉट सॉल्व. कुंकळी टू फातोर्डा लायन एस्टिमेट स्टील पेंडींग. सम एरियाज ऑफ फातोर्डा आतां कितें जाला स्पीकर सर, आमचे पाजीफोंड म्हणून आहा. ते पाजीफोंड येता मडगांवच्या पार्टान. तशें जावन पावना. आमचो मतदारसंघ सेपरेट. आतां पयलीं आमचें कितें आशिल्लें बरेंपण. आतां तो देवाचो मनीस म्हणून तुमचे सायडीन गेला. आतां म्हाका ताचें कांय कनेक्शनूच नाका. सो मेक इट सेपरेट प्रॉपरली. आनीक स्पीकर सर आतां हांव लास्ट डिमांड नंबर 86 येता. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट टोकन नॉयजीस करता एज फार एज न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी इज कन्सर्न. Annual financial statement shows that budget and revised estimates for new and renewable energy in 22-23 were 59.11 crores. Budget estimate for 23-24 is 42.69 crores. Decrease of 28%. कशें जावंक शकता स्पीकर? You are talking about commitment to non-conventional sources of energy. And how are you decreasing the budget? So somewhere you and your chief minister don't have something going well with you. Speaker sir, has the state solar policy reached any state of finality? Is the subsidy given to solar consumers attractive enough? Power Ministerचो स्टेटमेंट वाचलो हांवें की 150 मेगावॉट सोलर एनर्जी बाय 2023 हो आपलो टार्गेट म्हणून. ताजे मागीर मुख्यमंत्र्यान सांगलें की 300 मेगावॉट आपलो टार्गेट म्हणून. आतां हो एडिशनल 150 तुजे 150 घेवन काय हे ताजे सेपरेट. आणि will this green Goa policy 2023 be formulated by the end of this year at least? स्पीकर सर, एक पॉलिसी काडटा ताका नांव घालता 2023 म्हणून. ती 2023 सोंपो म्हणसर ती पॉलिसी तरी जातली. स्पीकर सर, तुमी इलेक्ट्रीक व्हेहिकलांक सबसिडी दिवपाक केल्या आनी 25 कोटी रुपया दवरल्या. इज इट जस्ट अ रँडम फिगर काय तुमी पर्टिक्युलर 2, 3, 4 व्हिलर खंयचे ते टार्गेट केल्या? कितें आसा तुमचे कडेन? स्पीकर सर, तुमचे मे 2023 टार्गेट आशिल्लें कमिशनिंग ऑफ 40 TPD बायोमास ब्रिकेट प्लांट एट सालिगांव. हें जालां? स्पीकर सर, द स्कीम टू इन्सेंटिवायज फार्मर्स फॉर सोलर फार्म्स म्हाका दिसता हो स्टेलमेट जाला, हो मदींच उरला. गेडा आनी हॅज एनी गेडा और युअर डिपार्टमेंट मेड एनी प्रोग्रेस इन दीस? स्पीकर सर, ऑक्टोबर 2022 मंत्र्यान एक स्टेटमेंट केलो की वी विल जनरेट हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी फ्रॉम अबँडन मायनिंग पिट्स अँड ऑल्सो जनरेट सोलर पावर. हो तुजो स्टेटमेंट आहा. मागीर मार्च 2023 तुवेंच म्हणलें की वी विल एक्सप्लोर द पॉसिबिलिटी ऑफ युजींग अबँडन मायनिंग पिट्स टू हेल्प सेट अप फ्लोटिंग सोलर पावर युनिट्स as well as reservoirs for pump storage as the state attempts to meet its ambitious target of ensuring 50% power by renewable energy by 2030 and 100% by 2050. ते व्हडल्यो प्रधानमंत्री बी आमचे स्टेटमेंट काडटा तसले काडनाकात. ओके लोकांक कानान घालनाका. गोंयचे लोक सुसंस्कृत आनी म्हाका दिसता गोंयच्या लोकांक खबर आहा. तुमचो पयलो 23-24 टार्गेट कितें आहा हो तूं आतां सांग. आनी एटलिस्ट एक तरी प्रोजेक्ट आणि कितलो अमाउंट त्या प्रोजेक्टाक एलोकेट केला तो सांग. स्पीकर सर, एक क्लायमेट थिंक टँक हा. इट इज कॉल्ड क्लायमेट रिस्क हॉरायझन्स म्हणून. तांणी म्हणलां की आवर स्टेट कॅन सेव 264 crore power per year in power cost if it sets up floating solar panels in 5 of the state's man-made reservoirs, आमटोने, अंजुणे, चापोळी, पंचवाडी आणि साळावली, covering only 20% of the reservoir area using floating photovoltaic cells. Speaker sir, म्हाका दिसता हो एस्टिमेट कॅल्क्युलेट करपाक तांणी फक्त 20% रिजर्वायर एरिया धरल्या. कित्याक तांकां इकोसिस्टमाचेर नाजाल्यार ऑब्स्ट्रक्शन टू एक्झिस्टींग एक्टिविटी लायक फिशरीज, नॅविगेशन हें तांणी चिंतून तांणी अशें धरलां की ₹3.16
per kWh based on cost of similar project तांणी केरला केला NTPCन ताजेर तांणी हें बेस केल्लें आहा. सो स्पीकर सर म्हाका दिसता हाजेरूय तुवें क्लियर कट एक क्लॅरिटी दिवंक जाय. आनी आतां उरता तो रूफ टॉप सोलर इन्स्टॉलेशन. स्पीकर सर रूफ टॉप सोलर इन्स्टॉलेशनाक 50% सबसिडी आसून पसून म्हाका दिसता रिस्पॉन्स तुका तितलो मेळना. वो कित्याक मेळना हाजेर तुवें विचार करपाची गरज आहा. एक मे बी की ब्रेक इवन 6 ते 7 वर्सां लागता. कित्याक आमची तूं म्हणटलो आमची पावर सवाय आहा म्हणून 6 ते 7 वर्सां लागता म्हणून लोक सोलर घेना म्हणून. जाल्यार यू हॅव टू डू समथींग एल्स बिकॉज यू हॅव सेट युअर टार्गेट. The target is to be 100% non-conventional energy by 2050. So तूं कशें करतलो? स्पीकर सर आय एग्री विथ यू की गुजरात नाल्यार महाराष्ट्रान हायर टॅरीफ आहा म्हणटकर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जाता तीन वर्सां नाल्यार 2 वर्सां तो जावंक शकता. म्हणून थंय हें सोलर रूफटॉप सोलर इन्स्टॉलेशन चलता. पूण गोंयांत तुजो ऑल्टरनेट जस्टिफिकेशन कितें आसतलो? म्हाका दिसता हे सगळे उत्तरां मंत्री आपले एक्सपिरियन्स आपले सगळें अंडरस्टँडींग घालून ह्या आमकां डिमांड्सान दितलो अशें हांव आशा बाळगितां. म्हाका उलोवंक दिलें म्हणून देव बरें करूं. येस डेप्युटी स्पीकर. मंत्रीक रावया काय चालू करू? या मंत्रीक रावया काय चालू करू? येता म्हटलं. यू कॅन स्टार्ट. स्पीकर सर चड वेळ उलयचो ना. आय रायज टू स्पीक ऑन द डिमांड्स लिस्टेड इन टुडेज ऑर्डर. स्पीकर सर जायत्यांनी आमदारांनी उलयला विथ रिगार्ड्स टू स्ट्रीट लायट्स एंड द सर्वीस सेंटर. बार्देजा बद्दल हांव मुद्दमूच सांगूंक सोदता की स्ट्रीट लायट्स जे आसा ते हांव फाटले 3-4 वर्सां जाली हांव तेच सांगीत आसा. सर्विसिंगे खातीर मडगांव धाडची पडटा म्हणून ती स्ट्रीट लायटां. ती जर बार्देजान नाल्यार खंय नॉर्थ गोवान खंय सुद्दां एक सर्वीस सेंटर जर चालू केलो आमकां बार्देसकारांक नाय उत्तर गोंयान जितले लोक रावता आनी जितले डिपार्टमेंटाचे सगळे डिविजनां आसा तांकां खंय तरी एक रिलीफ गावतलो. Honorable Minister, before taking, as soon as he took charge, तेणे आमकां सांगलेलें की थिये ह्या भागान एक सेंटर आसा, कोलवाले एक सेंटर आसा, सब स्टेशन आसा, तितून जर डिपार्टमेंटाचो जागो आसा थंय जर हो सर्वीस सेंटर सेटअप करूंक शकता जाल्यार द टर्न अरावंड टायम फॉर द रिपेर ऑफ द स्ट्रीट लायट्स विल बी मच फास्टर. So I urge the Honorable Minister to kindly consider this pending proposal for the last 4 years of my tenure. 4 assemblies जावन गेलेले आसा. हांव तेत मागणें करता डिपार्टमेंटा कडेन. म्हाका दिसता टीम जी आसा सगळ्यांनी एप्रिशिएट केला रायट फ्रॉम द CE right down to the JE. The department is doing a very good job in terms of electricity. No doubt there are multiple issues that the citizens are facing. If not, Vijay Sardesai would have finished his entire demand in about 10-15 minutes. So there are multiple issues in the department and I believe the minister is very, very capable of resolving the issues that are faced by the department. We all know that there is a shortage of staff and I believe that the Honorable Minister along with the Chief Minister are examining this issue and trying to resolve it on priority. हांव विनंती करता परत मंत्रेक की जाता तितले बेगीन हें घेवचें. स्पीकर सर, LT आनी HT अंडरग्राउंड केबलिंग आमच्या म्हापशा भितर चालू आसा and we expect to complete by the month of December 2023. This is one phase of the underground cabling. हांव ऑनरेबल मंत्रीक विनंती करता phase 2 जी आसा of LT ती जाता तितले बेगीन घेवची. Speaker sir, there was a proposal of electricity department of MAPSA, building proposal pending before the department. म्हाका खबर ना ती proposal खंय पावल्या पूण बाब निलेश करवाल जेन्ना मंत्री आसलो that was due to be executed. The land is located in Ganeshpuri Housing Board
and I urge the Honorable Minister, Zata title begin ye gyoche म्हणून. Speaker sir, speaking about renewable energy, I think the best example for the state would be to start in the Legislative Assembly and the Secretariat. I think the department can take this on a serious note and try to execute a solar project that will showcase what the Goa Electricity Department is capable of and set a good example for everybody to follow. Speaker sir, with this I end with my demands for today's. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, speaking on the electricity department, the budget estimates, Speaker sir, is 5.33% above the revised estimate. It is 385,636 lakhs compared to 366,130. And electricity, Speaker sir, is one of the most critical for development in all the industries, Speaker sir. May it be real estate, agriculture, service sector, IT and communication. Soglyak amka electricity जाय, Speaker sir. And goinche per capita consumption this has increased quite drastically, Speaker sir, in the few years. Now, the state doesn't have any major source of energy or power generation. And we all rely on the central sector for meeting our requirements. And these requirements are met from the southern and western regions. And from these electricity grids, the main task of this department is transmission, distribution and supply of electricity. आता सगळ्यांक जाय, Speaker sir, 24/7 इलेक्ट्रिसिटी म्हणटाय ती मेळपाक सगळ्या एक प्रत्येक गोंयकारांक जाय, मंत्रीकूय ते करपाक जाय. But Speaker sir, I believe that the focus should be on promotion of energy efficient appliances among consumers on the demand side. And the supply side, Speaker sir, we have to increase the share of renewable energy, green energy, power project, rooftop mounted projects. This is only when, Speaker sir, we can think about 24/7 power supply. Now, Speaker sir, there also has to be a database management. What is this database management? Database management of the power load as we go into, or we shift into different seasons. Speaker sir, Maniniya Mantrin announced about a new substation in Verna and Kundai. So, Minister should update us on what is the status and also the proposed central government assistance with regard to this Verna and Kundai substations, Speaker sir. Speaking about my constituency, Speaker sir, I am thankful to the Honorable Minister and the Honorable Chief Engineer. There are a lot of projects taken up in my constituency after so many years. I remember the first underground cabling. I believe that time he's here in the house. Baba Alesh Shikera, he was the power minister. And that time, in 2010, there was an underground cabling proposed in Kunkolim. But it didn't see the day of the light. But we have moved several files, and I'm thankful to the minister and the chief engineer. He is efficient and dynamic. But Speaker sir, Kunkolim being an urban area, जी एक LT line म्हाका दिसता आमच्या ह्या अर्बन एरियान अंडरग्राउंड जावपाक जाय. This is the need of the hour. Speaking on the fixtures, day in, day out, whenever जेन्ना आमकां जावं लोक जावं पंच जावं सरपंच हे आमकां जेन्ना सांगताय की बाबा ह्या वाठारांनी स्ट्रीट लायट जे आहे ते चलनाय म्हणून आमी तेन्ना जेक जावं एक सांगताय, and it is sent to the store. But whenever we tell the AE or the executive engineer, they say that there's a shortage, this cannot be maintained. So Speaker sir, म्हाका दिसता first there was a system. Whenever there were some festivals, and the Honorable Minister is aware, in the years before, these electricity fixture they were supplied to MLAs. I believe if you all are not supplying to MLAs, at least there should be a survey. Because my constituency in particular the areas of Chandor, Paroda, they are in the dark, Speaker sir. Completely in the dark. We have asked
for several support regarding these fixtures. We moved several proposals also, but they are pending, Speaker sir, before the Honorable Minister. J electric boxes also, these are also completely open. And in my constituency, mainly Paroda and Chandora and Girdolin, inga je pausaच्या दिसाक तीन दीस पासून light नासतना लोक थिंगा रावताय. This has to be rectified, Speaker sir. Why is this? The Honorable Minister needs to verify. Now, Speaker sir, there are certain operational issues that I feel and I want to draw the attention of the Honorable Power Minister. First is with the overbilling. Overbilling je zada, there are several cases. I think you are also aware of jenna kona 1,000 रुपयाचे bill येता त्यांका 12,000 येता, 10,000 येता. This is why, this is because of the official error or the internal system. So there has to be some internal system where this problem is solved at the department level. Now what happens in this case is whenever je amge barik munis jenna ami oitay tinga bill diupak, they are asked to pay the bill first, even if it is wrong. There are several cases like this. Why will they pay that bills? Because they cannot pay this. So this, Speaker sir, needs to be looked into. The consumers are asked to pay the bill first upfront, and there has to be some cell or some number or which will rectify all this, because it is not the fault of these consumers or the poor people. Speaker sir, I would like to also highlight to the Honorable Minister of outstanding dues, that is in crores of rupees. Now I have an answer, Speaker sir, that says that 3,485 industries have their dues in lakhs of rupees. Every unit is in lakhs of rupees, some even pending for 10 to 15 lakhs. Now, Speaker sir, chunk of these people, chod ye power guzzler hai, industry hai. Why, Speaker sir, is this not taken from them? Why is it not recovered? Why is there no time-bound program? Jenna barik lokale light समज bill 1 महिना 2 महिना हारिकेल ना जाल्यार रोखडेच ताबडतोब तेंका सगळे फोन येताय, तेंगे घराको जे वयताय हे डिस्कनेक्ट करपाक तेंका they are threatened, Speaker sir. But हे जे व्हडले आहाय, big shark, जे mafia आहाय, there is no action against these big defaulters. The Honorable Minister needs to look at this very seriously. Now, Speaker sir, जे 33 kV receiving station आहाय, their supply should be fed by the underground cable, with provision of linking of it to the substations. This is something that will improvise the erratic power supply that is in the state of Goa today, Speaker sir. Je line staff hai, je strength wadpak jai. I think there are several posts pending. These need to be taken immediately. Je line staff hai. Also, Speaker sir, these line staffs, they have to be skilled to operate the underground system chalta because of restoration of power supply during changeover and faults. I have a reply with this underground cabling issue that a private agency is paid crores of rupees and the department doesn't have their own person to basically look at this fault, Speaker sir. And todeshe maga dista there are alcoholic non-performing linesmen. I believe you all need to assess them and give them CRS. Je maga dista, this is very important. Compulsory retirement tenka scheme diupak jai. Because they are not performing, Speaker sir. They are there in all the parts of Goa. Speaker sir, also with regards to these linesmen, they are group medical insurance policy. This, Speaker sir, for all the GED staff, it has to be introduced, including their families. These people are their only daily bread. Tincheru depend, and if they lose their lives, because we need to look at this very seriously. Existing they have to go periodically to GMC, and it is time consuming. Now, another one issue within the departments, because these are practical issues that the people have asked me to highlight, is there is different sets of documents. I think there should be one set of documents. Every subdivision and Janna Gela, they are asked for different sets for new connections, change of name, address corrections, etc. Ye maga dista ek streamline जावपाची गरज आहा, Speaker sir. Frequent visits of consumers
Why have they to go where the fault is of the department? This also needs to be monitored, Speaker sir. In spite of the department's mistakes, someone, whether the agency or the clerk, who is responsible, action should be taken on them, Speaker sir, for their casual approach. Speaker sir, जे line staff anta सध्या departmentakade आहे, I believe that there should be a survey based on competency and training to be provided as per their capabilities and requirement. This, Speaker sir, is something that is required and is an urgent thing that is needed. I think Honorable Vijay Sardesai has highlighted that there is a fraud that is happening where people, Speaker sir, are sent messages on their mobile phones. I have 3 people, I will highlight it to the Honorable Minister, 3 people, and they were asked to pay thousands of rupees. Yeah, fraud je zata cyber cell today, Speaker, there was a statement almost 100 or 119 crores fraud zala manu. I saw it on Prudent. Speaker sir, I believe that they have to look at these very serious issues where people, thousands of rupees are being taken as charges. Nala disconnect kotle manan. This also needs to be looked into. जे meter reader तुगे आहे, त्या meter readers, because they are seem to be working half day. Half day only they work at several places. These are complaints of the people. Whereas J is, because they are working full day. And there is a shortage. And this shortage, Speaker, needs to be met. Now, Speaker, I would like to highlight that the government has failed to provide uninterrupted power supply to the consumers in Goa. Now, there is something that I would like to highlight to the Honorable Minister, that as per LAQ number 131, dated 1st August 23. Now, in that, it is my unstarred LAQ. The expenditure incurred on improvisation of power transmission and distribution from 2019 till date is 1,176 crores. The expenditure incurred on maintenance of power transmission and distribution system from 2019 till date is 10,611 crores. 10,000. The expenditure incurred on purchase made on improvisation of power transmission and distribution is 283 crores. Now, the total of this improvisation, maintenance and purchase, ये 12,070 crore लगते from 2019 to 2023. As per the reply given to me, Speaker sir, this is what this reply is given to me by the department. आता Speaker sir, पोरच्या दिसाक माननीय मंत्री सांगतालो, जेन्ना द बंच केबलाचो इश्यू येलो, त्या वेळार सांगतालो की that post liberation, for the very first time, Speaker sir, he said that all these conductors, insulators, he is planning to replace. जाल्यार हे 12,000 crore, Speaker sir, हुई गेले. हे हुई गेले 12,000 crore, Speaker sir. For what? म्हणजे जे मंत्री म्हणटा, कुणाच्या कान्यावर कुणाचे ओझे, कोणाचे ओझे, हे मंत्रीचे म्हणणे आहा. So हे एक serious issue आहा, Speaker sir. हेजेर म्हाका दिसता 12,000 crore when you are spending on the maintenance, improvisation and purchase, and still we have supply problem for 24/7. This, Speaker sir, the Honorable Minister needs to look. Speaker sir, there are fires and sparks and transformers and generators. And Zahid has, Speaker sir. And I have a reply, LAQ 134. Okay, this is the reply. Now, I believe this is not during his tenure, but it is government is a continuous process from 2019. It says that this, I believe that this government has failed with regards to safety measures. Now, the reply stated on LAQ 134 of 18 July 2023, it says 55 government staff died on duty from 2019 till date. 55 people died, Speaker sir. It says that Jo Poir Ladu Vishnu Pednekar, who died on 19 July, at Kolwale Industrial Estate. Tege now tintuna, tek dolia 56 atle. Speaker sir, 56 people have died. Tej nantar, Speaker sir, information also has provided to me that 7 deaths of general public have occurred
due to electrocution. And 17 animals have died due to electrocution. Je Porvoriche Farmagudi je poir zaito, a lot of cows died because of that is not included in this list. That means are our linemen safe? Safety is something that I believe that the Honorable Minister or the department needs to look very seriously. Why there is a lapse with regards to this safety? Because such a big numbers, because of 56 plus 7, such a big number of the number of deaths. It's because speaking about, I believe that this government has failed to provide affordable power tariffs to consumers. Despite the government giving a commitment to JERC, they have given a commitment to them that they would not increase the power tariff till March 2025. And I believe the major reason why the government is struggling is because there is no alternate source in the form of non-renewable energy. They don't seem to be very serious, or that there seems to be a failure. Secondly, is the huge amount, crores of rupees have to be recovered from these commercial and industrial units, because I believe that these people, this recovery, when will this happen? Why are they left free? I have a list, Speaker sir. I request the Honorable Minister that we need a time-bound program on the recovery of these things. So Speaker sir, if I sum it up, despite spending 12,000 crores on maintenance, 55 government staff died, 7 citizens died, 17 animals died due to electrocution. This is the darker side of the electricity department. Speaker sir, this government also has power theft. Everyone speaks about it. This government has failed. There are several cases. So this power theft also needs to be looked into very seriously. Illumination of roads, I have spoken about it. I can speak about my constituency, but there are several places in Goa. I believe that it has to be uniform. You have a very able chief. I believe there has to be a survey. He has to be given full powers so that he can go in every nook and corner. Day in, day out, light ये जायना, यो LED change जाले, ये जाले, ते जाले, बोल लोका त्रास जाते. पंच कंप्लेन कोताय, सरपंच कंप्लेन कोताय. अरे बाबा ते लाइट डिपार्टमेंटान गेल मु सांगताय, माय डिपार्टमेंटाचे मेंटेनन्स जायना. नाजाल्यार मुडे ते शॉर्टेज आहा, येन हुयना हुय म्हाका दिसता. And especially my constituency, it's a very sorry state of affairs to say, Speaker sir. Then we need to give some fixtures from our side, but that has to match the criteria of the department. So we have to give the same fixtures. So Speaker sir, I believe that this is something that is very serious, and the Honorable Minister, who's a senior minister, he knows how to handle it. He needs to be more efficient. Speaker sir, speaking about the electric aerial bunch cable, a lot has been spoken. The Honorable Minister says that it seems to be a scam. So Speaker sir, the Honorable Minister needs to take action, or whatever happens, or whether it will be just left just like that, the Honorable Minister needs to clarify. Now, Speaker sir, speaking on the Joint Electricity Regulatory Commission. Now, this is the department, and I had the opportunity a year back to go and give my say. All the public were invited. This is the department that determines the power tariff. And Speaker sir, it is true that we are all aware that there is a revenue gap. Now, why is this revenue gap? This revenue gap is between the electric tariff and the average cost of supply. And this gap is met through the budgetary provision. Now, Speaker sir, I believe that we should avoid this tariff shock to the people. We should avoid this tariff shock, and it is the work of GEDA, that is Goa Energy Development Agency. They have said, Speaker sir, that Goa has huge potential when it comes to off-grid. It has a high potential, but Speaker sir, somewhere there is a failure. And Speaker sir, I believe there is a program for solar installations on residential rooftops. What is the target? Are we achieving, are we moving towards that? Speaker sir, I believe the Honorable Prime Minister congratulated the state, but their contribution, I think, till June is 47.23 megawatts. So, Speaker sir,
if the Prime Minister is happy about 47.23 megawatts, but I think the Honorable Chief Minister has said that there would be a target of 150 megawatts. The cumulative that is given for the state is 358 megawatts in 2022 against the national cumulative of 175 gigawatts. But Speaker Sir, amka ani source na. So these renewable and non-renewable energy is something that the government or the department needs to look very seriously, Speaker Sir. Speaker Sir, speaking on new and renewable energy, the very fact that the budget estimate is less than the revised estimate for new and renewable energy, this itself proves that the department is not interested. New and non-new renewable energy or non-conventional energy sources should have been given extra budget. I don't know, Speaker Sir, what is the reason for that. Speaker Sir, possibly the Minister or the Chief Minister could let us know about that. Now, there is a promotion of information system mentioned in your performance budget. What sort of promotion drives have you taken up? Also, ते अमकेच जाय अशें नसता. जेन्ना प्रोजेक्ट्स येता तेन्ना ते इन्क्रीज करपा जाता. तू माय रिप्लाय दी म्हाका. आणि ना तुका फक्त सांगता कारण हे दोगांनी काडले तुवें काडले आनी बाब विजय सरदेसायांनी काडले. त्या खातीर हांव तुमकां करेक्ट करता. ताका नॉमिनल बजेट प्रोविजन केल्या माय आनी सुबे जातलें. नाही नॉमिनल बजेट प्रोविजन केल्या पुरो तुमकां कळपा खातीर सांगता हांव. नॉमिनल बजेट प्रोविजन सुद्दां असल्या कितल्या आतां म्हजे अंडरग्रावंड केबलिंग नॉमिनल बजेट आशिल्लें 900 कोटी हांवें घेतलें काय ना. Speaker Sir, there is a mention of a biogas development plan A or plan Ha. Now, how many families are enrolled under this scheme? The Honorable Minister could tell us. Non-conventional power generation. Now, what action has been taken to implement this scheme? Special component plan for scheduled caste, and also there is a tribal area sub-plan. I believe that the government has failed to reach to the population of SC and ST. Because scheme mentioned in the performance budget, there is no detailing in it, like the new and renewable source of energy, integrated rural energy program scheme, solar rooftop scheme. There is only a mention, but detailing it's not mentioned. So the Honorable Minister could possibly clarify in detail about that. Now, Speaker Sir, this government, I believe, has failed to give mass publicity to reach to the masses. Ani aaj infrastructure for electric vehicle. A lot was said, Speaker Sir, that everyone is serious about getting these electric vehicles. But Speaker Sir, the assistance for setting up infrastructure for electric vehicle, a lot of people purchase these electric vehicles, but Speaker Sir, we have failed. There are no efficient charging stations. There is no substantial subsidy in place. The government needs to look at this very seriously. Honorable Minister spoke about the Green Goa policy and about 10,000 green jobs. So I believe, what are these 10,000 green jobs and this Green Goa policy, where it has reached, the Honorable Minister could possibly highlight. Now, Speaker Sir, I would like to again highlight that target 358 megawatts of the state given by the Honorable Central Government against the 175 national cumulative of 175 gigawatts. This government has replied, as per reply number 43, it says, Speaker Sir, that they have managed to get as of June only 47.18 megawatts. So, Speaker Sir, several offices, they have said, as per a reply, 43 offices are using solar renewable energy. 43 offices will answer dila. Now, in this, because I would like to highlight, because it is my constituency, Kunkolj amge into constituency, you have fitted one on, not you, the previous. Municipality community holache ek setup kela and fish marketache. Solo goirao ila. Connection dil na 105 or something teso aha. Ye mag answer chol motri makai hobar na solar allo mo. I to think ye china goirao il mo icon ila sokad insal engineer te ki goirao il mo sagte. Kai na connection dil na. Eji mahiti maga dista
मंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय. स्पीकर सर, this government, at the end, I say, Speaker sir, that they have failed to encourage the citizens to shift to new and renewable energy. This government has failed for power requirements of the government offices through new and renewable energy. माननीय मंत्री आमकां सांगचें की November 20, there was an MOU signed between Energy Efficiency Service Limited, a joint venture of Ministry of Power, Government of India and Government of Goa to discuss the rolling out of affordable clean power project. What has happened after that? Secondly, Speaker sir, the then power minister said that Goa has set a target of 150 megawatts green energy in the next 2-3 years and will also set up 100 megawatts of solar power plants. What happened to that? Speaker sir, there is no roadmap available with this government to decarbonize tourism, transport industries, health and agricultural sectors. This is something that the Honorable Minister should also highlight. What is the status of the 2 megawatts membrane floating solar plant, hydrogen research center and manufacturing hub for solar panels and electrolyzers as announced by the Chief Minister at the Global Intellectual Property Convention? What about these projects? I sangla, Speaker sir, there is no doubt that the minister is the most senior, but there are kitlo maga dista past एक गोंदोड आहा, या गोंदोड साफ कोत म्हणा कितली वर्सां लागतली म्हाका दिसता माननीय मंत्रीन आमकां हेजेर माहिती दिवपाक जाय. थँक यू स्पीकर सर. Honorable Minister. सभापती महाशय, आज जे 2 डिमांड आसा ते दोनूय डिमांडाक सपोर्ट दिवपा खातीर हांव उबो आसा, ताचेर उलोवपा खातीर उबो आसा आनी कट मोशन हांव ओपोज करपा खातीर. सगळ्यांत पयलीं हांव न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयतां. सभापती महाशय, हो जो डिपार्टमेंट आसा, डिपार्टमेंट ऑफ रिन्युएबल एनर्जी, हो डिपार्टमेंट नवो आसा. अजून आमकां फूल फ्लॅज स्टाफूय ना थंय. दुसऱ्या डिपार्टमेंटांतल्यान वर्किंग बेजिसेर आमी स्टाफ घेवन थंय काम करता आनी त्या खातीर काही प्रॉब्लेम्स आमकां आसा, त्या बद्दल दुमत ना. पूण हे प्रॉब्लेम्स सॉर्ट आवट करता आसतनाच ज्यो गोश्टी आमी केल्या आनी ज्याचें डिटेलिंग तुमी कट मोशनां मागलां, ताजे बरोबर जें कितें आमी करतले हे दोनूय गोश्टी एकठांय करून तुमच्या मुखार दवरता. सगळ्यांत पयलीं बायोगॅस प्लांट इन्स्टॉल कॅपेसिटी इज 417 क्युबिक मिटर तुवें विचारलें तें, जें गेडान केलां, रिजल्टींग इन कार्बन एमिशन रिडक्शन ऑफ 1459.5 टन्स पर इयर. 44 नंबर बेनिफिशरींनी तांणी सबसिडी घेतली 1.4 lakhs. परत ती स्कीम आमी रिवायज केली आनी 20% एनहान्स सबसिडी जी आमी 2023-24 बजेटान दिल्या, विथ द इन्क्रीज ऑफ सबसिडी एप्रॉक्सिमेटली 17.69 lakhs ही डॉमेस्टीक आनी अदर बेनिफिशरीजांक आमी दिली. ती जवळ जवळ 20 बेनिफिशरी परत 17.69 lakh 20% एनहान्स सबसिडी दिली. जो प्लांट बाब विजय सरदेसाय उलयतालो, 40 TPD बायोमास ब्रिक्वेटिंग प्लांट एट सालिगांव बार्देस गोवा, हो चालू जालो आनी हो चालू जावन ताची कॅपेसिटी जी आसा ती कमी आसा आनी ही जी आमी चालू केला तो 40 TPD biomass liquid manufacturing facility is established at Saligaon, Bardes on design, build, operate, finance and transfer basis. Plant trail operation has started in the month of June 2023. हातूंत 200 ते 300 टन पर डे बायोमास ब्रिक्वेट्स आजून भायल्यान गोंया येता. कोणाकूय जर हो प्लांट आनी घालपाचो आसा जाल्यार तांणी कॉन्टॅक्ट करपाक जाता. इट्स अ व्हेरी गूड बरी इनकम यंग बिजनेसमॅन जर आसा जाल्यार नक्कीच
तातूंत बरें काम करूं येता आनी बरे गोश्टी तो करूं शकतलो. फक्त ताचे कडेन जागो आसपाक जाय. स्कीम फॉर प्रमोशन ग्रीड कनेक्टेड सोलर रूफटॉप सिस्टीम. हांव हाचेर शॉर्ट उलयतां. स्टेट गव्हर्मेंट also notified the scheme for promotion of grid connected solar rooftop systems with net metering, which is providing additional subsidy over central subsidy, thus making it 50% and 20% subsidy to commercial and industrial units. The state of Goa has its state portal, which is being integrated with the national portal so as to provide state subsidy to the beneficiaries of national portal. It has become simple and easy for a residential consumer to apply and get the rooftop solar installed at their roof. हाजेर अनेक स्कीम आमी काडपाक सोदता. इन्स्टिट्यूशन आनी जे बाकीचे हे आसा म्हणजे कॉलेज आसूं मठ आसूं किंवा तुमचे वेन्झी वेगसान काही गोष्टी सांगल्या तांणी कितें सांगलां ताचेर आमी एक स्कीम काडपाक पळयता की 5 वर्सां पर्यंत 50% गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी 50% ज्या हेचेर आमी ती बसयता ताजेर बसून हें सगळें जाता काय कितें. कारण आमचो रेट हो कमी आशिल्ल्या कारणान तातूंत रिकवरी जायना आनी रिकवरी न जाल्ल्या कारणान तें लॉसान वता अशी परिस्थिती आज निर्माण जाल्या. आनी त्या खातीरूच ह्यो गोश्टी आमी करपाक सोदता अंदूच्या हातून. 6 to 7 years ताजें हें जाता ब्रेक इवन पिरियड आतां आसा. हय बरोबर आसा. गुजरात महाराष्ट्रान 2 ते 3 वर्सां ब्रेक हे 7 years जाता. हय म्हणटकर आतां ताजे खातीर तूं इन्स्टिट्यूशनाचें 50% 50% 5 वर्सां म्हणटा. 5 किंवा 7 असं असू शकता कारण तो पयसो आमी घालता. ना जालें रे. पूण वॉट आय एम ट्राय टू से इज ताका रिस्पॉन्स बरो ना. तो रिस्पॉन्स वाडोवपा खातीर तुजे स्पेसिफीक मेजर हो रिस्पॉन्स येतलो. आमी जर अशें करत इन्स्टिट्यूशन न्ही हांव म्हणटा प्रायवेट कंज्युमर. प्रायवेटाचें आमी अजून ताचेर विचार करूं ना. प्रायवेटाचेर जी सबसिडी आसा ती घेवनूच ताचेर मुखार आसा. एक तर आमकां रेट वाडोवचो पडटलो नाजाल्यार हीच स्कीम तांकां लावची पडटली प्रायवेटान लावची पडटली. आज बसून स्पीकर सर एक मेन आहा. लेट मी कंप्लीट. ना एक मेन आहा. पूर्ण करूं नये. ना सोलर इन्स्टॉलेशन्स तूं जर 50-50 मेरेन 100% नॉन कन्वेन्शनल येतलो. आनी कितें नॉन कन्वेन्शनल आहा इज फॉर द कंज्युमर द वोटर टू गेट दॅट बेनिफीट न्ही रे. स्पीकर सर नाव वॉट ही इज सेईंग इज that there is less response because the power rates are low. So this should not be taken as an excuse to increase the power rates first. Number 1. Number 2, हाजेरूच तुवें आनी विचार करूंक जाय. You have to improvise on this. That is what I am thinking. Increase the subsidy. That is what I am thinking. Residential जे आसा ते 6 रेजिडेन्शियल जे आसा ते 657 नंबर्स आसा. द कॅपेसिटी इज 7.63 मेगावॅट. सामकी कमी न्ही. एका वर्सांत जे आमी एक्स्ट्रा कितें केलां ताजे विशीं सांगता. तुवें घेतल्या हय तुवें घेतल्या घरा ना तुवें घेतल्या काय म्हणटा हांव. म्हज्या घरा ना. तुवें तुज्या घरा घेतल्या ना म्हजे घे मरे. तूं तुज्याच घरा घेना जाल्यार कशी पॉप्युलर जातले. हांवें घेतल्या म्हज्या. कमर्शियल जे आसा एक मिनीट. कमर्शियल जे आसा 139 नंबर्स 12.55 मेगावॅट. इंडस्ट्रियल जे आसा 63 24.62 मेगावॅट आनी अदर्स जे आसा 16 1.5 टोटल इज 46.2 मेगावॅट. सगळी सबसिडी जी दिल्या 7,06,58,364. आतां वी आर ट्रायंग टू इनक्रीज द सबसिडी टू 70 to 80%. ते आन्सर दिता म्हणून सांगलें. पयलीं हें वाचता आनी तुका आन्सर दिता म्हणून सांगिल्लें. तूं आयकुपाकूच तयार नाशिल्लो. सो हें जर जाय जाल्यार जे पळय रूफटॉप सोलर आसा ते कोण ना कोण तरी मुखार सरतले. फॉर द solar power, the various government departments has installed grid-connected solar power plant on the roof of their. Since the grid-tied solar system works in parallel with grid, that is, if the grid supply fails, the solar system will not be in a position to generate the power in absence of the grid. This is mainly due to the
safety purpose in order to avoid the injury to the human being that may occur due to backfeeding from the solar power when the grid supply is off. तुम्ही एक प्रश्न काढिल्लो ताजे आन्सर आहे. The solar power so generated with the state is being utilized for the fulfillment of solar renewable obligation purpose. त्यानंतर scheme for promotion of electrical vehicles in the state. Financial assistance for purchase of 2, 3, 4-wheelers EV for a period of 5 years at the rate of 10,000 per kilowatt capacity of the battery for the purchase is the first year 2021 and reducing by rupees 2,000 kWh of battery for purchase in the subsequent years till 2026. The scheme also provided assistance for scrapping of old ICE vehicles and vehicle manufactured in the state. The scheme for promotion of electrical vehicles in the state of Goa 2023 amended scheme as introduced wherein additional financial assistance is provided for retrofitting of ICV vehicles to EVs. The state government has provided financial assistance for 1,679 vehicles amounting to rupees 122 million under the scheme. Total is 8 crore 21 lakhs 32,700. The subsequent to the introduction of the scheme, the percentage sales of the vehicle have increased exponentially from 0.2% to 9.4% in 2022 to 23. The revised scheme is put up for approval with the following financial assistance. EVs subsidy rupees 8,000 per kilowatt, not exceeding 25,000 per vehicle. Two-wheelers are 3-wheelers rupees 8,000 kilowatt, not exceeding 60,000 per vehicle, and 4-wheeler rupees 8,000 per kilowatt, not exceeding rupees 1 lakh per vehicle. Scrapping and registering old IC 5,000, 10,000 and परत 10,000. Scheme for promotion of solar water heating. ही असं तशीच आसा फाटल्या फावटीची अशी तशी. The financial assistance will be provided in the form of subsidy by GADA subject to the condition that rupees 3,000 for 100 to 150 LPD and rupees 6,000 for 200 to 250 LPD capacity for ETC and EPC based system for domestic use only. Besides, this is the registering institution. Housing Society Institution, GADA will provide a subsidy of rupees 8,000 for 400 to 500 LPD capacity. The details of the system installed for domestic beneficiaries for last 5 years. 18-19-22 दिता 299 55,150 capacity in LPD. 14 lakhs 23,000 2000 total 2018 to 2022-23 it is 40 lakhs 38,000. Concentric solar system, GADA has successfully developed solar mirror, solar boiler system at Goa University, super specialty block at Goa Medical College, which is an innovative, patented, cost-effective and highly efficient technology that will generate solar stream especially for concentrated solar power projects and process heating cooling in the easy plug and play model. Agni 69 dish generates steam hot water at the required temperature and pressure. It will be connected to the common heater line of the backup boiler system. The solar steam will be sent to the cooking utensil. The excess heat can be stored in the heat storage tank to ensure continuous operation for application during non-sunny hours, especially for making breakfast in the early morning. Agni 69 dish will be connected to the boiler in a hybrid mode. The boiler will be operated automatically in case there is a sufficient solar steam generation on cloudy days. The system shall be installed on a slab of the building or of any other slab of building near kitchen or on open ground near kitchen where 69 square meter shadow
free area is available. Speaker sir, solar mirror having more than 92% reflectivity, highly durable in tropical condition and performance degradation, 0.1% per year, and solar boiler fully automatic dual access with 0.1% sun tracking accuracy with 5 years warranty and 20 years life. Saving due to use of solar steam cooking system would be depend on quantity and timing of food and type of food cooked. Very important, MOU for renewable energy development in the state of Goa between Government of Goa through Department of New and Renewable Energy and SJVN through SJVN Green Energy Limited. The objective is to meet the energy requirement through renewable energy sources. SCJL will carry out preliminary study and feasibility study for floating solar power plants, RE parks, projects, hydropower plants without any cost to the state government. He SJVN जी हे आसा ती गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग आसा आनी हिमाचल प्रदेशची आसा आनी तांचे बरोबर आमचो MOU जाला. जो तुमी आतां विचारलें की तूं 2030 पर्यंत 150 मेगावॅट करतलो काय म्हणून. आमी इतलेंच सांगता 150 पेक्षा आमी चड वतले. 100% RE क्लीन एनर्जी रोडमॅप फॉर स्टेट ऑफ गोवा. 150 हे वर्सा आहलो. हे वर्सा सांगलोलें हे वर्सा 150. 2000 ह्या वर्सा न्हय 2030 पर्यंत 150 म्हटलं आमी. हांवें तरी 2030 पर्यंत 150. Up to 2022 you all have been given 358 megawatts of target. That I know, but we said that up to 2030 we will be 150 megawatts. Oh, last time you said 150 in this year. आयकुपाक चुकलो आसता. मोडलें तें 150 आनी पळय दाखय. ना ना स्पीकर सर आनी एक आहा तूं 3 लाख पयलीं दितालो न्ही व्हेकलाक सबसिडी आतां तूं 1 लाख केली ती 1 लाख केली. मग कशी लोकांचे ऑब्जेक्शन आसा. काही कित्याक रे? लेट मी टॉक नाव. तुम्ही चालले म्हणटा काही लोक म्हणटा 18 लाखांची गाडी घेता आसतना तांकां सबसिडी कित्याक दिवपाक जाय असो प्रश्न आहे. जगभर चल्ला ऑल ओव्हर इंडिया चल्ला पोल्युशन देंवोवपा खातीर. तुमकां सांगा हे कोणें विचारलें? स्पीकर सर तुवें जुलय 2022 पर्यंत कित्याक दिली 3 लाख कित्याक दिली? लोकांचो जो प्रश्न आसा. लोकांचो प्रश्न ना लोक मागता आनी दी म्हणून. लोकांचे फर्स्ट ऑफ ऑल तुम्ही खंयचेच मंत्री इलेक्ट्रीक व्हेकल घेवन पावना. सबसिडी जे पयशे दिता ते लोकांचे दिता आमी. तशें न्ही रे. वॉट डिमांड फॉर इलेक्ट्रीक व्हेकल्स यू शूड प्रमोट. ऑन द कॉन्ट्ररी यू आर डिस्करेज. 3 लाखाची 1 लाख करता आनी एनकरेज कशें करता म्हणून म्हाका एक गणीत कळना. स्पीकर सर सेकंड पॉइंटेड क्वेश्चन जुलय 2022 पर्यंत तुवें व्हेकलाक सबसिडी दिल्या ताजे मागीर कितें जाली? आमी जी ओपन ॲसेस पॉलिसी केली त्या ओपन ॲसेस पॉलिसी अंडर 100 मेगावॅट सोलर कॅपॅसिटी इज ऑलरेडी बुक्ड. कळ्ळें न्ही. ऑलरेडी 100 मेगावॅट कॅपॅसिटी इज ऑलरेडी बुक्ड. सो ती येतली न्ही आतां. बुकींग केलें म्हणून एका दिसा येवची ना ती. 1 वर्स तरी लागतलें तिका. 100% पयशांक बँकरप्ट जाला. तूं आतां आमकां एक सांगता तें तूं घुसपायतान दुसऱ्याचेर येता. 100 तें आतां रवी नायका 1 लाखाची सबसिडी आमी. तुमचे कडेन आतां पयशे ना जाल्यार कितें जालां? सरकार बँकरप्ट जाला. येता हांव तुजे कडेन मागीर. तें सांग मरे पयलीं. आमी डिस्कशन मागीर करुया न्ही. पयलीं हें सोंपया. द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा अलॉंग वीथ स्टेट Jalesha for international systematic GmbH has developed 100% RE roadmap for Goa named as a Clean Energy Roadmap for the state of Goa, which was launched on international platform at G20 meet on 22nd July 2023 in Goa. त्याशिवाय building integrated solar project आम्ही चालू केल्या. The statutory audit is completed up to the financial year 2021-22. Initiative under the base of doing business under EODB, all services offered by the GADAs such as applications for rooftop solar, solar water heating system, kitchen and waste rooftop solar, solar water heating system, biogas scheme, availing subsidy for electric vehicle is in process for making it online.
IT initiatives. The GEDA is also in process of implementation of e-office for faster processing of the document and to achieve paperless operation. All new documents will be scanned and properly stored so that they can be retrieved easily as and when required. आता तुम्ही जी कट मोशन मारल्या तातूंत म्हाका दिसता चडशें कवर जालां. तरी आसतना काही the list of the details मागिल्ले. The list of the solar plant installed on government building as at below. Rajbhavan, Donapaul, VP 30. हांवें लिस्ट आहा तें कुंकोळचें तेंच हायलायट केलें गोयराव आहा म्हणून 43 मोर थिंग आहा कुंकोळच 2 आहाय. कुंकोळे ओन्ली IDC आसा. कुंकोळ IDC कुंकोळी IDC इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सबस्टेशन कुंकोळी IDC 100 kW चे. ना कुंकोळ म्युनिसिपल हॉल हांव दित तुका रिप्लाय दित तुगेली. सालिगांव, बांबोलीम, काकोडा, पणजी, पर्वरीम, केपें, कांबाल, केपें, कोलवाळी ना आणि दुसरी जावना कंप्लीट जावना ती म्युनिसिपल फिश मार्केट बिल्डिंग 9 kW. हय सेम इज दोन आहे म्युनिसिपल हॉल आणि फिश मार्केट 2 कडे आहे. कुकोलीम 9 kW म्युनिसिपल फिश मार्केट बिल्डिंग कुकोलीम. आय विल मेक एन इन्क्वायरी. आय विल लेट यू नो. दोन्ही तसे आहे ते कनेक्शन दिले नाही. दुसरें टोटल आमी 44 आस्थापनां घेतल्या. सबंद गोंयची आस्थापनां ह्याच्या अंडर कवर करपाचें आमी ठरयलां. फाटल्या फावटी आमी स्मार्ट सिटी अंडर पणजेच्या सबंद जी आमची गव्हर्मेंट बिल्डिंग आशिल्ली तांचे टेंडरींग प्रोसेस केल्लें. टोटल कॉस्ट वॉज दॅट टायम अरावंड 10.5 crores. पण बिकॉज ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स वीथ द स्मार्ट सिटी वी हॅव क्लोज दॅट. आनी आमी परत ते टेंडर आमच्या पयशांनी काडटा. ना तांणी ना म्हणून सांगलें कारण इट वॉज टू लेट. सो तुजे डिटेल यू वॉन्ट दिस डिटेल ऑर नो? Detail I have. You are asking about detail. I asked you specifically about Kunkolim. They just Kunkolim, connected. there is one in working condition, other one is not working condition. अशें तुजें आसा मत. So we will make an inquiry and we दोन्ही will नाही take दोन्ही चल नाही action गोयराव येला also. दोन्ही चल नाही कनेक्शन दिल ना 5 वर्ष झाली. I think 1 megawatt plant for EESL at Kukolim substation is commissioned. Kukolim substation आमचो जो 1 megawatt आशिल्लो तो कमिशन तो जाला. दुसरो हे 2 पयले हल्ले. दुसरो प्लांटा विशयी आमी इन्क्वायरी करता एंड वील कम टू यू. सभापती महोदय म्हाका दिसता न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर जी कटमोशन आशिल्ली ती सगळें आन्सर केल्या. फक्त पर्सनल जी क्वेश्चन आसा ते लास्ट आन्सर करता. पावर डिपार्टमेंट आनी पावर डिपार्टमेंट जेन्ना उलयले सगळे तेन्ना टिका केली पूण ती सगळी सकारात्मक टिका आशिल्ली. हांवें पयलींच म्हटलां सकारात्मक टिका इज ऑलवेज कम्फर्टेबल. सकारात्मक टिका केल्या नंतर काम करपाकूय उमेद येता. चुको आसा त्यो तुमी दाखोवप आनी त्यो चुको सुदारपाचें काम आमचें आनी आमच्या इंजिनियराचें आसता. आनी त्या खातीर जी सकारात्मक टिका आसता तेजें सदांच हांव अभिनंदन करता जो कोण करता ते. पूण नकारात्मक टिका करची न्हय. नकारात्मक टिका म्हणजे तुवें ती काल केल्ली तशी पयर केल्ली तशी ते जालो विशय क्लोज जालो बस बस. सो ती केली की मागीर ते खंयचे खंय पावता. एकूच आतां तो नेक्स्ट डिमांडाचेर येता. सो पयलो डिमांड काबार करपाक एकूच मिनीट स्पीकर सर. युनियन गव्हर्मेंट म्हणल्यार टॉप इंजीन जे आहा हे सरकाराचे डबल इंजिनाचे ते एलोकेशन फॉर EV सबसिडी वाडयता. तांणी 3 पटीन वाडयला आनी हाणें 3 पटीन देंवयला. सो इंजीन कशें घुसपता पळय गोंयकारांक कशें फाटल्यान व्हरता ते. वयलें इंजीन 3 पटीन वाडयता सकयलें इंजीन 3 पटीन देंवयता.
युनियन गव्हर्नमेंट ग्रीन मोबिलिटी खातीर पुश करता. तुम्ही एकूय मंत्री ग्रीन गाडी घेवन भोंवना. सो स्पीकर सर पळय आतां 25 कोटीचें प्रोविजन केलां. मोडल्या कितले? मोडल्या कितले? स्पीकर सर ते वोगी फिगर आमकां वोगी दाखोवपा खातीर लिपस्टीक लावन हाडला अशें दिसता. ही नकारात्मक न्ही, ही सकारात्मक टिका. कंप्लीट करपा दी. ग्रीन गाडी आमचे कडेन आसा, पूण ही विकून आसा ती विकून दुसरी ग्रीन गाडी घेवप. तुम्ही सगळ्यो नव्यो गाडयो घेतल्या ह्यो पेट्रोलाच्यो, फॉसील फ्युअल. खंयची एक गाडी दाखोवची म्हाका गोवा गव्हर्मेंटान घेतल्या ती, तूं मंत्री आसतना जी इलेक्ट्रीक व्हेकल आहा ती. कितल्यो घातल्या तुमी? दाखय म्हाका एकूच गाडी दाखय. कंप्लीट करपा दी. एक स्पीकर सोडून जो ऑलमोस्ट कर्नाटका बॉर्डरीचेर रावता, तुम्ही सगळ्यांनी घेया मरे ग्रीन गाडयो. कित्याक हा प्रॉब्लेम तुमकां घेवपाक? हांव घेता ग्रीन गाडी आनी तुगेले सबसिडी घेवना. करूया, आमदारा खातीर करूया. मी कोण कोण घेता पळोवया. अरे आमी घेतली ऑलरेडी आनी एक घे आनी सबसिडी घेवना. स्वाती मातशें पावर डिपार्टमेंटाचे जे डिमांड आसा, आमकां सादारण पीक अवर्सा 628 मेगावॅट पावर लागता. आनी ही सगळी एलोकेटेड पावर जी आसा ती आमकां NTPCच्या माध्यमांतल्यान येता. तातली 15.68 megawatt of nuclear power is allocated from Kakrapur Atomic Power Project. Power is being purchased to the extent of around 30 megawatt from co-generating power plants of Vedanta 1, Vedanta 2 and Goa Sponge and Power Limited. Power is also purchased for meeting solar and non-solar renewable power obligation as detailed below. 25 megawatt solar power is being purchased through long-term agreement. Aika, this is important. त्या 130च्या आसपास पावले आमी ते. 25 megawatt solar power is being purchased through long-term agreements, 25 years from Solar Energy Corporation of India and 6 megawatt through NTPC Vidyut Vyapar Nigam Limited. Short-term solar power through open market ranging from capacity of 80 megawatt to 100 megawatt. Solar power is also purchased from the prosumers of Goa through net metering arrangement within the state of Goa to the extent of around 46 megawatt at the rate of average power purchase cost as approved by JERC in the tariff order. Non-solar, 50 megawatt of non-solar power is being purchased through long-term agreements, 25 years from Solar Energy Corporation of India. Short-term solar power through open market with the capacity of 60 megawatt. For the month of March and April 23, power banking arrangement was carried with CRC licensed trader in order to keep less dependency on buying expensive power from open market. पहिल्या वर्सा आमी ते घेतले आणि आमची जवळजवळ 7.2, 6.75 to 7.2 टील म्हाका दिसता चड पडली, पण एवरेज जी पडली आमकां ती सादारण 6.75 सुमार पडली. In this banking arrangement, power was supplied to ED Goa during our demand hours in March and April 2023, and the banked power is being returned now during off-peak season from July to September 2023, when the power is surplus with ED Goa. Hence, department did not buy costly power from the open market for summer loads from March and April 2023. However, additional power of 70 megawatt was tied up well in advance and purchased for the month of May 2023 through a CERC approved trader for fulfilling the requirement of summer load demand. Hence, for this summer season, load restrictions were not done for industries, unlike that year where only industry had borne additional power costs for buying costly power to cater their this year आमी extra rates तांकां लावना, पुरू लायले तशें. The future power allocation committed from SCR is 150 megawatt, extra power 150 megawatt. Now, to improve the situation in the system as the infrastructure works in the state of Goa,
First is EHV works, high voltage, extra high voltage works. 220 by 33 kV 63 MVA transformer was commissioned at the Thivim substation at the total project cost of rupees 40 crore to cater the increasing loads of North Goa district along with the proposed load at 2M Industrial Estate, which is costing around 52 crores. The LOI has been issued to design, supply, erection, testing of 363 MVA 220 by 33 kV state-of-art GIS substation at Saligaon, along with 220 kV double circuit line from Saligaon for an amount of rupees 370 crores. The substation will also house this 33 by 11 kV 2 by 10 MVA substation to cater the local loads of the area. The work should be complete by December 2024. The substation will completely change the voltage profile of the network at North Goa, besides improving power supply quality, reliability and availability, especially in Bardej area, then Pedne area. The preliminary report for 3 by 63 MVA 220 33 kV GIS substation at Lutlim, Tuje Uletalde, along with 220 kV double circuit line from Kukolim substation has been prepared by the consultant, Mr. PFCCL. The detailed project report will be prepared after completion of the route survey within next 2 months, and the project will be submitted to the approval of the government. The project is expected to be completed by July 2025. The substation will drastically improve the voltage profile of the power network of the South Goa district, besides improving power supply quality, reliability and availability to the consumers of the South Goa, in particular the industrial consumers at Vedna Industrial Estate and entire Marmagoa Taluka. The work of supply, erection, testing and commissioning of 220 33 kV 63 MVA transformer at Ponda, which will improve चारूय आमचे जो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पोंडा मडकय देन ऑल्सो शिरोडा आणि प्रियोर. Ponda is in progress and is expected to be completed by January 2024. The total cost of the project is rupees 41 crores. The substation will cater the loads of Ponda Taluka and the surrounding area. Then comes to 33 by 11 kV substation works. The work for supply, erection, testing and commissioning of 2 by 220 MVA 3311 kV substation at Mandre is in final stages of completion at a cost of rupees 55 crores. The proposed substation will benefit the consumer along the coastal belt of Mandre, Arambol, Morji, etc. That is what Mandre MLA was talking. The work for supply, erection, testing and commission of 2 by 20 MVA 3311 kV substation at Tuye will be completed within next month and will cater to the proposed industrial loads at the Tuye Industrial Estate. HTLS work, high tension. The work for conversion of Rakun conductor to high current capacity HTLS conductor for 33 kV MAPSA 1 and 2 feeders supplying power from 220 33 kV Thivim substation to MAPSA substation has been completed at the cost of rupees 20 crores. The upgradation of the lines have improved power supply availability to the MAPSA town. The work for conversion of Panther conductor to high current capacity HTLS conductor for the 33 kV MPT 1 and 2 feeders is complete from Sakore substation to Vasco Kadamba substation and is in progress for 110 33 kV Verna substation to Sakore substation at a cost of rupees 50 crores. The project will improve the power availability to consumer of Sakaure village and surrounding areas, besides providing alternate feed from Verna substation to the port city of Vasco. Now, major works in progress and completed. Division 1 Panje. Panjeचे हे जवळजवळ 4 constituency तातूंत परत येता. Conversion of 33 kV overhead system to underground cabling from 220 33 kV Amona SS to Marcel and from Mercedes Circle
to Kekre Estate Road, Bambolim, amounting to 12.88 crores. Conversion of 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV Chimbal feeder, Santa Cruz feeder, Milsis feeder, Batim feeder, Cabo feeder, Diwar feeder, Neura feeder, Donapaul feeder, and from Anaivo substation to Nagali substation amounting to rupees 80 crores. It is completed. Street lights works within the jurisdiction of CCP and surrounding areas amounting to 30 crores is completed. Conversion of existing overhead conductor to high ampage HTLS conductor for 11 kV feeder from Kadamba station to Bamboli substation amounting to rupees 12.18 crores. 33 by 11 kV gas insulated substation at Altino, Panji, Goa for the amount of rupees 18.4 crores is completed within 1 year and also inaugurated. Now division in Ponda. Pone कितें केलें पळय. Renovation of 110 kV Supa 1 and 2 EHV lines and commissioning of 110 kV DC tower line from Mole to Pune for South West Railways amounting to rupees 36.2 crores, providing 33 kV underground cable from Ponda substation to Banastarim for providing reliable supply to Pune, Marcel area and industries of Pune Industrial Estate amounting to rupees 25.14 crores. We have completed this. Ekat varsat complete kale. Replacement of failed 33 MVA power transformer with 63 MVA power transformer, 220 kV Ponda substation amounting to rupees 29.20 crores. It's always Division 4 Margaon, providing underground cabling from 220 kV Kukolim substation to Fatoda substation and Raya substation amounting to rupees 41.14 crores. Laying of 11 kV underground cable from 33 kV Raya substation and Navelim GIS substation to Kurtorim Bazar amounting to rupees 6.04 crores. Then comes to Bicholim. Conversion of 33 kV overhead system to underground cabling for part Walpoi 1 feeder, Sonchi to Amona substation and from Amona substation to Sakri substation amounting to rupees 11.98 crores. हे काम चालू आसा. हाचे आमी फाउंडेशन स्टोन सुद्दां करूना बेगीन जावपा जाय म्हणून. हांव फक्त सांगता तुमकां इतलें काम फास्ट आसा. कन्वर्शन ऑफ 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV Bicholim city feeder, Asnora feeder, Bodne feeder, Bicholim, IDC feeder, Shirgaon feeder, Poriye feeder, Sakri feeder, Karapur feeder, Keri feeder and tapping section of 11 kV Saleli feeder amounting to rupees 130 crores .16 final stages of Pacherasa. Laying of 11 kV underground cable for part of 11 kV Bironda feeder, 11 kV Kotambi feeder, 11 kV Sareli Honda feeder from 33 11 kV Pare substation to Kankire Verekar crusher, Walpoi and from Walpoi substation to Dabos water treatment plant amounting to rupees 67.88 crores. Division 6 MAPSA. Conversion of existing overhead conductor to high amperage HTLS conductor for 33 kV MAPSA 1 and MAPSA 2 feeder from 220 kV Timim substation to 33 kV MAPSA substation amounting to rupees 20.30 crores. Conversion of 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV Nerul and Betim feeder, 11 kV industry feeder, 11 kV industry feeder, 11 kV cable industry feeder and 33 kV Unicam feeder, 11 kV Aldana 1, Aldana 2, Bastoda, Pomburfa feeders, 11 kV Mapsa, Parra, Girim feeders and a part of Sakwadi feeder amounting to rupees 118.73 crores. तुमचे जे तुम्ही आता उलयले ते. Conversion of overhead LT network to underground system for 11 number of DTC at Brittona, Porvorim, 4 number of DTC at Brittona and Porvorim
and 4 number of DTC at Porvorim, Mapsa amounting to rupees 37.32 crores. Infrastructure work sanctioned under the Revamped Distribution Sector Scheme RDSS Package 3 for Division 6 Mapsa amounting to rupees 13.44 crores. Work of releasing 33 kV power supply to the Assistant Garrison Engineer INS Mandovi Bere amounting to rupees 7.68 crore. Division 7 Kutsade, conversion of 33 kV overhead lines of 33 kV Kosti feeder and 33 kV Shalpe feeder to underground network amounting to rupees 59.82 crores. Conversion of 11 kV line to underground cabling for 11 kV Mole feeder, 11 kV Panchavadi feeder, 11 kV Asolda feeder amounting to rupees 49.42 crores. Conversion of LT overhead lines of 11 kV Bansai and a part of 11 kV Sherwan and Riman feeder, 11 kV Hodar feeder and a part of 11 kV Sherwan feeder and 11 kV Kakoda Town 2 feeder to underground network amounting to rupees 132.28 crores. Then comes to Thivim, work of providing 110 kV power supply for Konkan Railway traction substation at Shirsai, Bardes, Goa, amounting to rupees 12.42 crores. Now Division 10 Ponda, revamping of existing 2 by 100 megawatt 33 kV bay and switchgear at a 33 by 11 kV Kunai substation and providing additional 10 MVA power transformer amounting to rupees 12.82 crores. Conversion of 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV Khadpaban feeder, Unir, Durbat feeder, Borim feeder, Farmagudi feeder, Shantinagar feeder, Ponda 1 and 2, Bazar feeder, Rajiv Gandhi Kalamandir feeder, Bondla feeder, Shiroda and Bondba feeder and laying of new 11 kV Baldai feeder amounting to rupees 111.47 crore. हे सगळें काम कंप्लीट जावपाचें हेचेर आसा. Conversion of LT overhead lines to underground system under areas of Marcel, Mardol, Mangeshi, Veling, Madkai, Village Panchayat Wadi, Taravli and Durbat, Village Panchayat Kunde, Village Panchayat Kaule, Village Panchayat Bandora amounting to rupees 136 crore. Renovation and improvement of LT lines, transformer centers, relocation of ST lines, enhancement of transformers and new transformer center under the jurisdiction of Section Office of Uzgaon, amounting rupees 6.04 crores. Infrastructure works sanctioned under the RDSS packages 6, 7, 8 and 9 and 10. हे जे आमकां 400 कोटी रुपयांक 269 कोटी रुपया मेळ्ळ्या from the Union Ministry, amounting to rupees 122.71 crores. Division 11 Vasco, conversion of existing overhead conductor to high amperage HTLS conductor from 110 kV Verna substation to 33 kV Kadamba substation, amounting to rupees 50 crores. Conversion of 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV industrial feeder, college feeder, Sezagoa feeder, amounting to rupees 40.64 crores. Conversion of LT overhead line to underground cable along Swatantrapat in Vasco City, amounting to rupees 7.53 crores. Division 12 Shalde, providing 220 kV power supply to Konkan Railway Corporation Limited, traction substation at Bali, amounting to rupees 7.83 crores. Commissioning of 220 kV intake gantry structure with a switchgear at Shalde substation yard, emanating from the proposed 400 by 220 kV substation at Darbanoda, amounting to rupees 13.98 crores. Division 14 Verna, conversion of LT overhead lines to underground at Mazorda section office, amounting to rupees 45.8 crores. I think this is Nume. Infrastructure works sanctioned under RDSS package 2 for Division 11 Vasco and Division 14 Verna, amounting to 13 crore. Division 16 Madgaon, conversion of 33 kV Velim 1 and 2 feeder and 220 33 kV Kukolim substation to
3311 kV Cancun substation line to underground amounting to rupees 75.20 crores. Conversion of 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV Dharmapur feeder, Chinchunim feeder, Malangini feeder, Kukolim feeder, along with Agonda and Khola areas of Cancun, part of Cape constituency, and Puingin and Luli areas of Cancun constituency, amounting to rupees 146.43 crore. Work of conversion of LT overhead network to underground cabling along the coastal belts of village Panchayat Betalbatim, amounting to rupees 29.16 crores. Renovation and improvement of LT distribution network at various places of village Panchayat Chinchunim, Sarzora, Dharmapur, Kolwa, Seravlim, Varka, Urlim, Carmona, Kevelosim, and various places under the jurisdiction of the section office Badi, Madgaon, amounting to rupees 32.31 crore. Division 17, Mapsa, conversion of existing overhead conductor to high amperage STLS conductor for 33 kV Pore 1 and Pore 2 line from 220 kV Thivim substation to Nachanola substation, and conversion of 33 kV single circuit overhead Chandel feeder to double circuit line, amounting to rupees 28.73 crore. Conversion of 33 kV overhead line to underground network from Malpe 9-pole structure to 33 kV 11 kV Tuye substation, and laying 33 kV underground cable for Chandel feeder from Bendale Ozrim Chandel water treatment plant, amounting to rupees 16.29 crores. Pende tuje. Installation of 2 into 10 MVA indoor type substation, electrical and civil work at Mandre, and commissioning of 63 MVA power transformer at Tivim. 2 by 20 MVA 3311 kV substation at 2, amounting to 89.15 crores. Conversion of 11 kV overhead system to underground cabling for 11 kV Mandre feeder, Morjim feeder, Sholim feeder, Anjuna feeder, amounting to rupees 17.585, Duni Shiole as well as Amcha Mandre. The work of laying of LT and HT underground line for erection of octagonal street light poles from Sukekulan up to Mopa Airport, amounting to rupees 6.31 crores. Infrastructure work sanctioned under RDSS package 5, amounting to rupees 9.80 crores. Regularization of promotional and financial accreditation for the employees. आता हे इतले जी कामां घेतल्यानंतर म्हाका दिसना एक्काय मतदारसंघातली उरल्या. वेलीम थोडी जी हांव येता बरें थोडी जी मतदारसंघ आसा त्या मतदारसंघात फॉर एग्जाम्पल वाळपय, फॉर एग्जाम्पल आमचे पर्ये, सावड्डे ह्या हातूंत बंच केबल घातल्या आनी बंच केबल घातल्या नंतर 5 वर्सां सुद्दां जावना. आतां जेन्ना खंयचीय गोश्ट 5 वर्सां सुद्दां जावना त्या वेळार डिसिजन घेवपाक खंयचें डिफिकल्ट जाता. आनी त्या खातीरूच 189 कोटी, त्यानंतर जवळ जवळ ताजे आमच्या कुर्तोरीमचे जवळ जवळ तितले 100 कोटी, आनी तुमचे वेलीम आनी तुजे जवळ जवळ तितलीच कामां येता त्या ह्या वर्सा आनी घेतल्या. इतलेंच न्हय, जितली म्हणून हाय टेन्शनाच्यो ST लायन आसा ताजे चडशे एस्टिमेट आमी केल्या. फाटल्या अधिवेशनात हांवें सांगिल्लें की प्रत्येक मतदारसंघात 40 कोटीची कामां आमी घेतले. आमी उतर दवरलां. 40 पेक्षा कितलेशेच चड कोटीची कामां अंदूच्या वर्सां. थोडी ती कामां कंप्लीट, कारण आमकां पावसांत कांयच करपाक मेळना, थोडी मॅक्झिमम कामां आमी कंप्लीट केले. आतां आमच्या हे 15 सप्टेंबरा नंतर आनी थोडी कामां अशी केल्या इनॉग्रेशन सुद्दां करूना. फॉर एग्जाम्पल तुमकां थिवीचो 63 MVA ट्रान्सफॉर्मर कॉस्टिंग अरावंड 41 crores. म्हाका ब्लेम सुद्दां केलो आमी, आनी डेप्युटी स्पिकरान थंय नाल्ल फोडिल्लो सुरवात करता आसतना. आनी जेन्ना इनॉग्रेशन करपाचो तेन्ना एप्रील मे म्हयनो आशिल्लो.
अशी परिस्थिती जाली आमकां ती करपाक मेळना. आमी चार्ज केलो आनी मोकळो केलो, कारण आमचो बाब कोळंगूटचो आमदार मायकल लोबो त्रासांत आशिल्लो. ताका 10 मेगावॅट पावर आमी बरोबर एप्रिलांत दिल्या. तशीच तुजी वेर्णा इंडस्ट्रियलिस्ट आमी ट्रान्सफॉर्मर कंप्लीट केलो. 2 तारखेक आमी चार्ज केलो. इनॉग्रेशन करना, आतां मुखार करुया, सगळे मेळून करुया. अलेक्स आसा, तूं आसा, कोणा लागता पळय तितल्यांकूय थंय करुया. मुख्यमंत्र्याकूय टायम आसपाक जाय. इज अ बीग वर्क, अरावंड 51 crores. सगळें कंप्लीट करून आमी पयर 2 तारखेक चार्ज केलो. आतां जी कामां उरल्या, खूब कामां उरल्या, सबस्टेशन उरल्या, खूब जाणांनी सबस्टेशनां मागल्या, सबस्टेशन उरल्या, बाकीच्यो गोश्टी उरल्या, सगळीं कामां अंदूच्या वर्सा तुमी जे अंदू मागलां आमी घेतले. आय एश्युअर्ड ऑन द बिहाफ ऑफ द डिपार्टमेंट, ऑन द बिहाफ ऑफ मी, की जी कामां तुमची कितें उरल्या, जे कितें तुमची मागणी आसा तितल्यो पूर्ण करपाची जबाबदारी. कारण तुवें म्हटलें 12,000 कोटी रुपया मेंटेनन्सा मारता, पूण इन द कोर्स ऑफ टायम इट इज, एका दिसांत न्हय. प्रत्येक मंत्री जालो ताणें फक्त, तुमी अशेंय म्हटलें की प्रत्येक मंत्री जालो आनी ताणें फक्त आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयली. हांवें पळोवना तें. तुमच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑन एन एवरेज जर काडत 100 कोटीची ते 70 कोटीची कोण उरलेलं 70 कोटीची कामां काडल्या आनी तांणी काडल्या. तांणी कितें सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी आपल्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी करूना, तांणी दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीची कामां केल्या. आनी त्या खातीरूच जो मनीस जबाबदारीन काम करता, स्ट्रीट लायट सुद्दां, स्ट्रीट लायटीचे प्रश्न आसा तुमचे. स्ट्रीट लायटींत आमचो प्रॉब्लेम सांगता. तुमी म्हटलें कोणी तरी की टुरिजमाचे सगळें हातांत घे. आमच्याच मांद्रेन म्हटलें टुरिजमान तें आमकां दिवचें पडटा, आमी घेवं शकना. आमकां तें दिले नंतर आमी, आनी प्रत्येक कडेन फिटिंग्स वेगळी वेगळी आसा. आज जर प्रत्येकाचो एस्टिमेट करपाक लागलो जाल्यार आमचे टोटल रेवन्यू कॉस्ट जो येता आमकां, आमी जो ड्युटी लावन वाडयल्या, सेस लावन वाडयला, ते 27 कोटी, वायल एज वॉट वी रिक्वायर्ड इज 60 crores. त्या खातीरूच आतां 3-3 लाखांचे एस्टिमेट करून तुमी धाडून दिया तुमचे प्रत्येक पंचायत वायज, म्युन्सिपालिटी वायज, वार्ड वायज तुमी धाडा. हय, प्रत्येक पंचायतीचे ते. स्पीकर सर, दुसरी गजाल, मिनिस्टरान जे आतां सांगलां की थोडे जे लॅम्प्स जे आहा हे GTDC घालता, ट्युरिजम घालता, GSIDC घालता, वेगवेगळे डिपार्टमेंट घालता ना, सगळे जाण घालता. आनी मेंटेनन्स आमी करूंक जाय म्हणटा ते एकूय पेटोना स्पीकर सर. ते इनॉग्रेट केल्या आनी ते बॉन उडयल्ले आहा. बॉन कित्याक उडयले, बील कोण फारीक करतले काय म्हणटा. अजून पासून तो सुटावो जायना प्रश्न. आख्ख्या गोंयान हे चालू आहा. कोस्टल बेल्टाक कितलेच स्वतेचेर लायटी घातलेल्यो आहा, बऱ्यो लायटी घातलेल्यो आहा. म्हापसा कालांगूट मेन रोडाचेर लायटी घातलेल्यो आहा. तेजें इनॉग्रेशन करता आनी सायडीक दवरलेलें आहा. टेम्पलांक इल्युमिनेशन केल्लें आहा बरे बरे लायटी घालून, WRDन घातल्या, GTDCन घातल्या. हे सगळे बॉन आहा. लायटी घातल्या, करोडांनी पयशे मोडल्या स्पीकर सर, crores of rupees. स्वाती माशाय कंप्लीट करपाक दियात. स्ट्रीट लायट पॉलिसी तुवें नोटिफाय केली. एज पर स्ट्रीट लायट पॉलिसी सगळ्यांनी तुका हँड ओवर करूं जाय. दिवपा जाय, दिवना अजून. कित्याक करना? तूं कसलो सरकार चलयता? कितें कोऑर्डिनेशन आहा तुमचें? इंडस्ट्रियल कोणाची चूक, आमची चूक काय तुजी चूक? IDCन दिवपा जाय, त्यांनी दिवपा जाय न्हय, इन गूड कंडिशन. अरे दिवपा जाय म्हळ्यार तूं आहा ते गव्हर्मेंटान, हांव ना. आयक मरे, ना मागीर स्पीकर सर, इट शूड बी इन गूड कंडिशन. आयका, इट शूड बी इन गूड, जो कोण दिता गूड कंडिशन म्हणजे कितें, वर्किंग कंडिशन. अरे नव्यो घाल्ल्यो दिवना म्हणटा तो. अरे बाबा ते चलना न्हय, कितें करतलो? स्पीकर सर, आतां रिपेअर करपाक तुजें एकूच काबराला कडेन मशीन आहा. तो ताका दिसली, काकूट दिसली जाल्यार तो दिता कोणाक. दिस इज द वे डिपार्टमेंट इज रन. एक मिनिट आतां ताका दिशिल्ले तो सीएमान हे डिसिजन घेवपाक जाय की ऑल द डिपार्टमेंटान जे लायटी घातलेल्यो आहा, लॅम्प्स घातलेले आहा, बरे एक्सपेन्सिव्ह लॅम्प्स कंप्लीट करपाक दियात. चालू नाय, बसून घेयात, चालू करा हे. कंप्लीट करपाक दियात. राव, आमचे सोपूनय तरी मागीर उलया तुमी. स्वाती माशाय, म्हज्या म्हायती प्रमाणे कंप्लीट करपाक दियात. आमी कामां फाटल्या 2 वर्सांत घेतल्या.
ताज्या टेन्युअरा ताणें चालू केल्ली आनी त्या नंतर हांवें कंप्लीट केल्ली. आय एम प्राऊड टू से इन दीस ऑगस्ट हाऊस that it is 2,826 crores. Imagine करा. आणि कसले 2,826 कोटी 2 वर्सांत ताणें घेतिल्लीं कामां हांवें कंप्लीट केल्या आनी हांवें घेतल्या. ही 2,826 कोटीची कामां आमी आतां पासून चालू केली. आणि जे काय बरें तुजें 2,826 कोटी आणि तू आमकां सांगता 3 लाखाचे एस्टिमेट धाड लज दिसपाक कितें ही फकाणां करता म्हाका कळना न्हू. 3 लाख काय 3 कोटी हांव चिंतपा उरलो. हांव इन सेन्स उलयतां ताजेर येता हांव. 3 लाखांचे एस्टिमेट तुमकां पंचायत वायज कित्याक कर म्हटलें हांवें ताजें कारण सांगता. ना पंचायत वायज कारण आयका सांगता. पंचायत 3 लाख एक मिनिट ऐकून घ्या न्ही. ऐका मी आता 3 लाख खंय आनी 2,800 पंचायत 3 लाख एक वॉर्डार 3 लाख कंप्लीट करपाचें वॉर्ड एक प्रत्येक वॉर्डार पंचायत वायज म्हणटा. हांव पंचायत वायज म्हणटा सांगता तुमकां. म्हणजे एक पंचायत 3 लाख. टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो ताका खबर आसा हांव जो सब्जेक्ट कितें सांगता. म्हाकाय कळना कितें 3 लाखाचो एस्टिमेट कितें तो. आज कितें केलां अर्बनायझेशन ज्या कडेन गांव जाता बाब विरेश बोरकारा सुद्दां खबर आसा. अर्बनायझेशन ज्या कडेन गांव जाता मेळत तशें प्लॉट केल्या. तातूंत रस्ते ना, तातूंत लायट ना आनी तातूंत उदकाच्यो लायनी ना. प्लॉट जेन्ना करता तेन्ना कितें करपाचें आसता. लायट घालची पडटा, उदक घालचें पडटा आनी त्या शिवाय रस्ते करचे पडटा. म्हज्या स्वताच्या कॉस्टनी अशे 20 जागे आसा ज्या कडेन कांयच ना. आनी आतां लोक येता आनी सांगता की स्ट्रीट लायट्स तुमी करप आनी ना बरोबर आसा न्ही. बरोबर म्हणूनच हांवें घेवना. हांवें घेवना त्या खातीरूच म्हणून ते 3 लाख जाता. रिपेर हें हांव जें कितें सांगता हांव तें ताका सांगता. हांव एका प्लॉटार गेलो म्हज्या कॉस्टणियांचेर. असो आसा प्लॉट 14 प्लॉट केल्या. तो म्हजे कडेन रस्तो मागता. म्हाका म्हटलें दाखय वचून. हांव गेलो थंय उदका लायन ना. दोंगुल्ली कशी आसा ती उदका लायन ना. आनी हातूंत बरे लोक इनवॉल्व आसा. BDOचे फादर, BDOचे बी सगळे ऑफिस इनवॉल्व आसा. BDOचे फादर म्हणटा हांव. बापूय म्हटल्यार वेगळे जाता. तर बरे लोक आसा. आनी हांव जर गेलो आनी म्हाकाय म्हणून तातूंतले कळटा न्हय म्हणून गेले बरोबर 12तले फक्त 6 प्लॉट मेळटा रस्ते केले नंतर. उरलें कितें सारकें. त्या बरोबर जे कोण म्हजे म्हऱ्या आयिल्ले ते म्हणटाले आमकां आनी तूं कांय रस्ते बी करनाका आमी अशींच घरां बांदता म्हणटाले. ही स्थिती गांवांत जाल्या. आनी गांव येता आतां तुजो जो प्रश्न आसा बाब पेमेंट शेड्यूल मागला. लेट मी नो म्हाका कंप्लीट करून दी. थंय उलयला तितल्याचें विचारता आमी. हांवें ताका सांगिल्लें की आतां तूं अंडरग्रावंड केबलिंग घालता कितले खणून डेप्थ बिलो केबल तुका असर्टेन करपाक 120 ना. एक मिनिट स्पीकर सर. इंजिनियर तुजे हें चॅक क्वॉलिटी कंट्रोल करना म्हणून हांवें ताका म्हणलें तूं डेडिकेटेड डक्ट घालपाचें प्रोविजन करतलो. हय एक क्वेश्चन ताजेर तूं म्हाका उत्तर दी. दुसरें तुजे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना चॅक करपाक कितेंय रिपेर जालें जाल्यार. बाब दिगंबर कामतीन सांगलें 100 कडेन ताज्या मतदारसंघात सोडला आनी वयल्यान हें केलां. मागीर अंडरग्रावंड कसलें उरलें तें. 2. तिसरें तुवें आतां रेंट जें आहा रेंट तुमी लायता 20 वर्सां जालीं मिटराक रेंट लायता. कसलें प्रोविजन आहा. कितले वेळ तूं पयशे लायतलो आनी तूं एक्सेस अमावंट चार्ज करता वो कितें. स्पीकर सर तो आतां स्मार्ट मिटर करपाक 467.42 crores मोडटा एट द रेट ऑफ 6,300 पर मिटर. पयशे कोण दिता. कोण पयशे मोडटा. ताचें आन्सर दिता हांव. येस मातशें आमचे जे कंप्लीट करा तुमी. रुरल रोड आसा ताचें डेफिनिशन ताकाय खबर आसा. 3.3 एंड शोल्डर्स 3.3 प्लस शोल्डर हे जुने रोड आसा केन्नाच एक्वायर सुद्दां केल्ले आसा जाल्यार म्हाका कळना. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत आसा. आनी तातूंत आमची पायपलायन वता. तातूंत आमची तुमकां अंडरग्रावंड केबलिंग जाय.
तातूंत आमची पायपलायन वता, तातूंत आमची आतां गॅस लायनूय घालपा लागल्या, सिवरेजूय घालपा लागल्या, करता तुम्ही आनी तुगेलो तो डक्ट कसो तातूंत जातलो आय डोंट नो. अरे स्पीकर सर आमच्या मतदारसंघात केल्ले हा विजय सरदेसाय घरांत जावं शकता. कंप्लीट करपा दिया कंप्लीट स्पीकर करा. सर 9 मिटर रोड आसा, म्हणजे 6 मिटर त्याचे हे रोड आनी मागीर शोल्डर्स थंय हें जावं शकता तो कितें सांगता तें. पूण ज्या कडेन 3.5 मिटर रोड आसा, सगळे रोड रुरल रोड आर ऑल नॉट मोर दॅन 3.3 पळय तो PWD मिनिस्टर टाउन प्लॅनिंग कसलो ताका टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग तो आशिल्लो ताणीच तें केलां पयलीं. ताणें करूं ना, ताचे पयलीं 88 केलां तें, 88 केलां डेफिनेशन ऑफ रुरल रोड. आनी त्या खातीरूच म्हाका दिसता की थंय डक्ट बी आनी कांय जावचें ना. ओगीच हांव हांगा येवन कितें सांगप आनी तो सांगता म्हणून कितें हांगा उतर दिवप म्हजे कडेन जावचें ना. आनी तें इट इज नॉट पॉसिबल एनी. तुमचें नायल्यार अंडरग्रावंड केबलिंग जावचेंच ना. दुसरी गोश्ट, जें कितें दुसरें सजेशन तुजें आसा, जी मशिनरी आमकां वाडोवपाक जाय आमचो डिफॅक्ट काडपाची, ती वाडोवया. कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज एक दवरया. कांयच घेवना तुमचे कडेन, कांयच ना. स्ट्रीट लायटीकूय ना, हाकाय ना, आनी तुमी कॉन्ट्रॅक्टरांचेर डिपेंडंट आहा. ना आमी आसा एट द मोमेंट आहा तुमी. स्ट्रीट लायटीचे आमी कॉन्ट्रॅक्टराचे अंडरग्राउंड केबलिंग अंडरग्राउंड केबलिंग स्ट्रीट लायटीचेर काबरालाचेर डिपेंडंट आहा तुमी. ताका प्रायवेट हे आहा न्ही, ते पब्लीक न्ही ते. पयली जी व्हॅन आसा आमची डिफॅक्ट काडपाची, ती आमची 2 म्हयने भितर आमी हाडटा. दुसरी गोश्ट आसा पळय, सादारण केबलिंग इन डक्ट इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. एक दुसरी आन्सर आयलें तें इट इज व्हेरी एक्सपेन्सीव. हांव जाणा बरें एक्सपेन्सीव. अरे स्पीकर सर आतां हे उत्तर आतां तुजें. आयक पण 3 मिटरांत तें जायना डक्ट करून. अरे 3 मिटराचेर खंयचेच कोणाक टावन प्लॅनिंग परमिशन मेळचें ना. तूं मंत्री म्हणटा 3 मिटर रस्त्याक गोंयभर पडल्यार जालें, सगळ्यांचें बंद पडलें. खंयचोय जो रोड करतलो जाल्यार प्लॅनिंग करपाक जाय कशी. आतां तुवें काल एक प्रश्न काडलो कॉलिंग अटेन्शनाक, तूं येवन पळय हांवें कशें प्लॅनिंग केलें तें. तशें न्ही स्पीकर सर, तुमी उत्तर दिना. आतां तो म्हाका प्रॉब्लेमाचें आमी आमकां सोल्युशन जाय, तो प्रॉब्लेम सांगता पडतो. स्पीकर सर, हांवें जे क्वेश्चन सहजी मातशें आमी हे सगळे गोंयान वेगवेगळे डिपार्टमेंटांनी पोल घातला, तेका कनेक्शनूच ना. सहजी मातशें ताजें सगळें सारकें आसा. स्ट्रीट लायटीक आमी प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे जो कोण हेड आसा ताजे कडेन मिटींग घेवन हे सगळे येता त्या 2 म्हयन्यांत बसोवपाचो प्रयत्न करता. स्पीकर सर, हे 2 वर्सां पयलीं होच आन्सर येयल्लो आमकां. हे 2 वर्सां पयलीं होच आन्सर येयल्लो आनी दिवंक ना कनेक्शन. होय तेच म्हणटा तुवें दिल्लो सेम. एक मिनिट आय वील गिव्ह कनेक्शन म्हणून ते दिवंकूच ना. स्पीकर सर, कनेक्शन जावंक ना. बसून घ्या. नाही कनेक्शन जावचें म्हणटा हांव. इतले गव्हर्मेंटान पयशे मोडल्या, WRDन मोडल्या, GTDCन मोडल्या, सगळ्यांनी मोडल्या. डिपार्टमेंटान ती केल्या, तांणी एप्लिकेशन घालचें, आमी तें कनेक्शन दिता ताका. हँडओव्हर करपाक जाय. आनी स्मार्ट मिटराचें उलोवंक ना. स्मार्ट मिटर मातशें स्मार्ट मिटर ही जी हें आसा ती स्कीम सेंट्रलाची आसा. त्या खातीर आमकां सादारण कोटी रुपया सँक्शन जाल्ले आसा. आनी ते प्रोजेक्ट आमी चालू केला. कन्सल्टंट अपॉयंट जाता आनी त्या नंतर त्या प्रोजेक्टाक सुरवात जातली. Speaker, specific request. मुगे commercial, fully total coastal belt is commercial. जितली हॉटेलां आहाय 5 स्टार जावं जाल्यार 7 स्टार जावं आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय तांकां भरपूर त्रास जाता. वी नीड अ कन्फर्म एश्युरन्स दॅट वी आर गोइंग टू हॅव कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिसिटी. हांवें गेले ते पाट ऑल गोवा म्हणलो तुका. ऑल गोवा सोड कोस्टल बेल्टाक एक कंटिन्यूअस इलेक्ट्रिसिटी लोकां आसपाकूच जाय तिका. कित्याक मागीर कितें जाता दोनी वाटेन प्रॉब्लम जाता. तांकां कमर्शियली प्रॉब्लम जाता, डोमेस्टिकूय प्रॉब्लम जाता. यू हॅव टू गिव एन एश्युरन्स दॅट वी वॉन्ट इन द सीझन वी वॉन्ट इट टू बी गेट इम्प्रुवायज्ड. आमगे कितें आहा ते ऑलरेडी डिमांड घातलेले आहा. एश्युरन्स दिला. तन्मार प्रोजेक्ट आयल्या नंतर ह्यो सगळ्यो गोष्टी सुरळीत जातल्यो. परत घुसपापाक गरज ना. दिस इज नॉट अबाउट तन्मार प्रोजेक्ट आणि यू कॅनॉट कनेक्ट एव्हरीथिंग एव्हरीवेअर. विजय सरदेसाय, तुम्ही सगळ्या उठनाकात बसून घ्या. तन्मार विजय प्रोजेक्ट सरदेसाय, वेंजे वेगस पेपर वेगस तू कित्याक बस म्हणटा. नाही,
सिंगा तुम्ही हे सगळे गावात परिस्थिती नाही, सारखी वाईट आहे स्पीकर तुम्ही सर. सगळे 3 दिन 4 जाऊन उठता मरा एक बरोबर स्वाती माशाय तन्मार प्रोजेक्ट विषयी ऐक मग बस मग ऐकून घ्या ऐकून घ्या नी स्वाती माशाय तन्मार वेगळे वेगळे ऐकून घ्या नी पहिले तन्मार प्रोजेक्ट सगळ्यांत पळचो म्हणून हांवें मुद्दाम हो ड्रॉइंग तयार केला करपाक लायलो आनी तो हांव प्लेस करता सगळ्यांनी मातसो पळोवचो कसो तुमकां उपयोग पडटलो तो आनी फाल्यां आसा फाल्यां दिवं फाल्यां दिवया येस नो प्रॉब्लेम खबरे तूं उत्तर रुदफ विजय दादा बसून घ्या तुम्हाला टाइम दिता सर ताच्या एकूय उत्तर दिवना ताणें तुम्ही म्हाका सांग कितें उत्तर दिलें स्पीकर सर आउटस्टँडिंग ड्यूज आउटस्टँडिंग पॉयंट उत्तर दिवना ताणें स्पीकर सर आउटस्टँडिंग ड्यूजाचे उलयला तूं स्पीकर सर आउटस्टँडिंग ड्यूज मिस्टर युया लिमा बसून घ्या एक सांगा मरे आउटस्टँडिंग ड्यूज से रुदफ फर्नांडीस स्पीकर सर स्पीकर सर रेव्हेन्यू हांव 2 मिनटांत सोंपयता रुदफ फर्नांडीस एक मिनिट स्पीकर सर म्हाका ते एश्युरन्स जाय आसले हेजे अंडरग्रावंड LT लायनीचे कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन झाडां खूब पडटा झाडां हेजेर वायरांचेर आनी चडांत चड आमकां गरज आहा येस त्या म्हाका एश्युरन्स जाय आमी एक डिसिजन घेतलां ज्या कडेन सामकी गरज आसा थंयच LT लायन घालपाची पयलीं ST लायन कंप्लीट करपाची आनी मागीर LT लायन हात लावपाची ताजी जर गरज आसा जाल्यार थंय आमी इन्स्पेक्शन करता आनी कितें तें ठरयता दुसरी कार्लोस पेरेरा बाब वेंजी ओके थँक्यू दोन गोश्टी बस मरे तुकाच आन्सर दिता वेंजी वेगळसान 2 प्रश्न विचारले ताणें एक सोलर विलेज जाता काय विचारला वी वील डिस्कस फायनान्शियल मॅटर आसा आय वील डिस्कस वीथ द फायनान्स मिनिस्टर वेदर इट इज पॉसिबल ऑर नॉट स्पीकर पूण तुजें जें पळय एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन ताका आमी एश्युरन्स दिला ते हय सांगलां हांवें तांकां पयलीं सांगलां हांवें ते टेंडर आमी काडटा म्हणून आनी त्या नंतर तुमचें हें घेता म्हणून हांवें एक आमचे आल्दोना कोरजुव्याचे ब्रीज लायटींग ना म्हूण आनी कारोना कालवें आतां एक सांगता आमचें कितें जालां इलेक्शन डिपार्टमेंटान सांगलें तेन्ना ते सांगपाक लागले GIDCचे अंडर आसा म्हूण इट्स वीथ देम बट हांव एक सांगता तुमकां एक कायदो हाडला तुमी तो कायदो इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी म्हूण गोवा पब्लीक लायटींग ड्युटी एक्ट 2021 आनी तो कायदो एनफोर्स केलो तेन्ना तुमी एक सेक्शन घायलें थिंगा वेस्टिंग ऑफ एक्झिस्टिंग पब्लीक लायटींग इन्फ्रास्ट्रक्चर इन द डिपार्टमेंट on and from the date of commencement of this act, the existing public lighting infrastructure in the state of Goa shall be under the control of the department, and all other government departments and government corporations and urban and rural bodies, etc., shall hand over its maintenance to the department within a period of 1 month from the date of such commencement. 1 month 1 year जावन गेले कित्या दिल ना अजून आयज पासून? Why is the department saying they're still waiting for it? अदी मातशें हांवें आतांच आन्सर दिला 2 म्हयन्यांत गिव मी 2 months आनी आतां तुजो इमिजिएट आय वील टेक दॅट एंड आय वील सी but you have already started charging us the duty on this. But duty आमकां लायलो. cheating the consumer. Not this thing. This is a consumer case. स्पीकर सर ही ड्युटी लावंक ना ताका तो जे सांगता पळय न्ही दॅट इज अ इश्यू बिटवीन GSIDC आनी PWD ताच्या मदीं तो हँडओवर जावंक ना म्हणून उरला ते हँडओवरचो प्रोसेस सुरू आसा एकदां हँडओवर जाले PWD कडेन आयले काय ना दॅट इज गोइंग टू द स्ट्रीट लायट लास्ट क्वेश्चन तुका तेजे ड्युटी लागतली तोपर्यंत लागोंक ना दॅट इज विरेश बोरकार At least make this fast. दोघांची ट्रान्सफर करून दोन्ही ब्रिजेचे. स्पीकर सर एक आउटस्टँडिंग ड्यूज जे आहे मंत्रीन सांगिल्लें आउटस्टँडिंग ड्यूज तो कितें एक्शन घेता ते वयले बंच केबलाचेर कितें एक्शन जाता 10 कितले आसा यू विल यू रिकवर दॅट आउटस्टँडिंग रिकवरी या आउटस्टँडिंग रिकवरी आनी सेफ्टी 55 लोक मेले डिपार्टमेंटान तेजे कितें उलय मातशें सेफ्टी मेजर ऑलरेडी आमी नवी स्कीम केल्या तातूंतल्यान 20 lakhs रुपीज तांकां मेळटले आनी जे कोण मरता तांचे जे कोण आसा स्कीम बरी आहा पण तेंगे सेफ्टी मरपा सोडय हें घेतली एक बरी कितें सेफ्टी मेजर आसपा जाय एक मिनिट मंत्री सेफ्टी जी आसा ती तांणी घेवपाची आसता तांणी जर हातां मोजे घालनासतना ते गेले जाल्यार ताका जबाबदार कोण सेफ्टी इक्विपमेंट 100% आसा कोणी सांगले म्हणून म्हाका कळना म्हाका कंप्लेंट ऑलरेडी घेतल्या अदरवायज वील टेक दिस स्पीकर सर बंच केबलाचेर कितें एक्शन घेता लास्ट बंच केबलाचेर कितें एक्शन घेता ऑलमोस्ट वेगस सर
एक मिनिट बसून घ्या. एजी वेगस बसून घ्या. आम्ही कोणी नॉमिनेट करूया जज. Because, sir, Honorable Chief Minister, the trend of people dying is increasing. 65, 63 people have died with this shock in. So they maga dista safety, if they all are saying you all are giving them the gadgets, so the department should look why this is happening and put an end to it. स्पीकर सर ताणे जो मिनिस्टर आन्सर करतलो बट सेफ्टी इक्विपमेंट दिवपाचे आनी ते सेफ्टी ऑडिट हे करीत आसा आनी वॉट एवर द सेफ्टी इक्विपमेंट जाय पळय न्ही ते 100% एक्चुअली तांकां घेवपाक लायल्या आनीकूय बी बट एकदां कितें करतात ते इट इज एन तांच्याच कडल्यान कितें तरी चुकी जाता एकदां हांव आशिल्लो थंयसर हांवेनूय पळयलां त्यांच्याच कडल्यान ल्हानशी चुकी जाता आनी इन्सिडंट मंत्री एक म्हणजे या विषया हो अत्यंत सेन्सिटीव विषय आसा. म्हणजे एक वर्साक एक 60 जण मरप म्हणजे 2019 60 वर्सां ओके नाही तरी आसतना मग एक वर्षा 10 मत आहे मरे 10 माईज मत आहे हे एक मिनिट एक मंत्री from 2019 I said from 2019 अरे I said from 2019 एकदा 60 जण जावचे म्हणटा पळय न्ही एक मिनिट मुख्यमंत्री अनुच्या वर्सात 3 आसा 3 आसा उगीच ते बळ घालता म्हणून ताजे अवेअरनेस किंवा बाकी सगळे जे आसा ती गजाल मातशी केअर घेवपाक एक वर्सा 10 मेले. लेट मी आन्सर सभापती मातशें तांणी बंच केबलाचेर काडला आनी इन्क्वायरी मागल्या. एक मिनिट मुख्यमंत्र्या कडेन एज ए फायनान्स मिनिस्टर म्हणून डिस्कस करता आनी ह्याच अधिवेशनात तुमकां लास्ट क्वेश्चन विरेश बोरकर पयलीं ब्लॅक लिस्ट कर इन्क्वायरी मागीर कर ब्लॅक लिस्ट कर म्हण तांकां आणि ती रिकवरी 400 crores किती आहे रिकवरी. लास्ट क्वेश्चन विरेश बोरकर माग दिल्ला स्पीकर आन्सर लास्ट रिकवरी जावपा जाय ऑलमोस्ट 400 crores. नोकऱ्यो म्हणटा तितल्यो नोकऱ्यो तुका कोटा बिटा जाला काय म्हणटा हांव. श्री विजय सरदेसाय अरे 2 जण उलयले कशें आयकूंक मेळटलें. स्पीकर सर राव एक समका मंत्री बाब माझो पॉइंट रिकवरी ते रिकवरीचे ऑलमोस्ट 400 crores आहे. विरेश बोरकर एक मिनिट एक इम्पॉर्टंट आसा तशें म्हणटा तुका आन्सर वेळ दिता तुका ना तुम्ही मागीर काबार करतले. मंत्री बाब एकूच इम्पॉर्टंट इश्यू जो आर्बिट्रेशनाचो इश्यू रिलायन्स पॉवर मंत्री बाब एकूय जाता ऐकते जे रिकवरी आहा 400 crores रिकवरी आहा तेजेर मागीर ती 400 crores स्पीकर सर बाकीच्या सवालांक चान्स ताजे आन्सर करून दी येस सभापती मातशें व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू अलेक्सान आमच्या ऑनरेबल MLA ताणें रेज केला त्यानंतर लोबोन रेज केला त्यानंतर आनी 2 जाणांनी रेज केला 550 कोटी तेन्ना सरकार काँग्रेसचें आशिल्लें. अरे पूण तुंय आल्लो सरकारान ते दोन बस मरे हांव आन्सर दिता मरे. विजय सरदेसाय बसून आयकून घ्या न्ही पयलीं सर गव्हर्नमेंट इज प्रोसेस तुम्ही पोजिशन लिडर तुंय आल्लो तेन्ना सभापती मातशें हांव ना तेन्ना ताका खबर ना मातसो बस. सभापती मातशें तेन्ना काँग्रेसचें सरकार आशिल्लो हें जें टेंडर काडिल्लें तें नाफ्ताचेर इलेक्ट्रिसिटी तयार करप. त्या वेळार कन्सल्टंट कोण आशिल्लो कोण नाका पूण काही गोश्टी म्हाका कळटा. नाफ्ता हो भारतांत मेळना हो नाफ्ता भायल्यान हाडचो पडटा वीच इज टू बी परचेज बाय डॉलर्स. सुरवातीचो एक MOU करून रेट ठरयलो न्ही. हो MOU जेन्ना केल्लो तेन्ना सुरवाती 1999 जो रेट ठरयलो तो ₹4.78. जेन्ना डॉलर वाडत गेलो तेन्ना नाफ्ताचो रेट चेंज जायत गेलो तांचो प्रोजेक्ट वॅलिडिटी येना. आतां हें कोणी करपाक जाय आशिल्लें पयलीं. तूं कॅबिनेट आसलो मग त्या दोना हांव ना तेन्ना हांव ना 99 पयलींच्यो गजाली ना तूं आहा तूं सगळे कडेन आसलो मग तूं सद्दां आसलो पावरान सद्दां आहा तूं इश्ना तेशी सद्दां आहा. लास्ट क्वेश्चन विरेश बोरकर तुझी बोला विचार. स्पीकर सर युरिया लिमाव बसून घ्या. लास्ट क्वेश्चन रिकवरीचे बोललेलं ना रिकवरी. विरेश बोरकर स्पीकर सर सेफ्टी विरेश बोरकर तुझा प्रश्न विचार. सेफ्टी बाबतीत एक मिनिट स्पीकर सर सेफ्टी बाबतीत आता मिनिस्टर उलयताले हांव तुमकां स्पीकर सर म्हाजो प्रश्न घेवपाक वॉट इज आर्बिट्रेशन जर इंटरेस्ट दिला सुप्रीम कोर्टान ताचेर से दिला
510 कोटी रुपया गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आज रिलायन्स पॉवराक पे करता. केले. इमेजीन करा हो डिझास्टर कोणी केलो? विचार करा. स्पीकर सर एक स्पीकर सर माझो प्रश्न असा किती ऍक्शन घेता सर सांग चल चॅलेंज आमची ऍक्शन घेऊन दाखय. येस विरेश बोरकर लास्ट क्वेश्चन. मंत्री सांगितलं ते रिकव्हरी एक मिनिट स्टाफ सेफ्टी ठेवले मरे रिकव्हरी अपोजिशन लीडर बसून घ्या. लास्ट क्वेश्चन एक रिकव्हरीचे हांवें आन्सर दिले. इट इज मोर दॅन 400 crores म्हणून. Will you recover it in a time bound? Definitely. Yeah, how long will it take? Huh? We have to recover. You have to recover because बारीक मनशा एक दोन मोहीन बिल हारी केल्याला कनेक्शन कार्ड कोताय आणि हेंगे इतली ऑर्डर झाली पॉलिसी आहे. आसा स्पीकर सर जी स्ट्रीट लाईट पॉलिसी आसा आतां आमचे खूब कडेन अशेंच पेंडींग उरलेले आसा आनी आमचो जो स्ट्रेच आसा बांबोलीम टू हांगासर हो स्ट्रेच हांव नको कित्याक लागून पेंडींग उरला. तशेंच स्पीकर सर सेफ्टी बाबतींत जेन्ना मिनिस्टर उलयतालो हांव तुमकां सांगपाक सोदता अजून पर्यंत ताका जे इक्विपमेंट्स मेळपाक जाय ते अजून पर्यंत मेळिल्ले ना. तशेंच आयची घटना सांगता स्पीकर सर. आयज एक लाडू आरोंदेकर म्हणून स्पीकर सर एकटो लायन हेल्पराक वयर चडयला स्पीकर सर खांब्याचेर चडयला आनी ताका एक्सिडेंट जाला. आयज तो जीएमसीन एडमीट आसा स्पीकर सर. म्हटल्यार हेजो जबाबदारी कोण घेतलो स्पीकर सर? रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? तेजेर स्पीकर सर एक्शन जावपाक जाय. कोणान ताका चडयलो तो लायन हेल्पराक स्पीकर सर जबाब दिवपाक जाय. रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना आनी तांकां कांयच आसना फुडें विरेश बोरकर तुका मंत्र्या कडच्यान कितें अपेक्षा ते सांग. I will consider that his complaint. I will consider. हांव इन्क्वायरी करता आनी जे कोण हेतून हें आसा तुजे जर मनीस खरेंच आमी चडयले ताका परवरी विल पनिश. पळया मागीर फाटीं सोड नाका. परवरी स्पीकर सर सांग म्हाका. स्पीकर सर तो एडमीट आसा सिरियस आसा. आन्सर करू मरे. तुवें कंप्लेन केल्या म्हणून घेता आनी तूं मागीर पनिश जाल्यार मात्र मागीर सांगू नाका म्हाका. स्पीकर सर हितून कंप्लेन आनी हें कितें एक्शन घेवपाकूच जाय. मागीर मंत्र्यान बरीशी आन्सर दिल्ले आसा की हांव चर्चा आमी हांगाच थांबोवया. स्पीकर सर स्पीकर सर आमचे थोडे डिमांड आसले रिगार्डींग कॉन्स्टिट्युएन्सी ते हांव बरोवन दिता मिनिस्टराक एश्युरन्स जाय. कट मोशन फाटल्यान घेता की मंत्री रिप्लाय मंत्री तांकां अपील करता. मातशें म्हाका दिसता मॅक्झिमम आन्सरां हांवें दिल्या. रिन्युएबल एनर्जीची दिल्या आनी पावर डिपार्टमेंटान फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ एनी गव्हर्मेंट रायट फ्रॉम 1963 टील टुडे 2863 कोटीची कामां आमी केल्या. त्या खातीर आनी तांची कामां आसा. तांणी हें कटमोशन दोनी जें आसा फाटीं घेवचें अशें म्हाका दिसता आनी ते फाटीं घेतले अशें म्हाका दिसता. घेना जाल्यार हांव कांय उलोवंक शकना कारण आमी कामां केल्या. कटमोशन फाटल्यान घेता तुमी पोशन लिडर कटमोशन अच्छा तर फुडें हांव फुडें वता मतदान आं माझे बरे आहा येस फुडें वचया आतां आमी. चर्चा हाजेर भरपूर जाल्ली आसा. आतां वळेरी क्रमांक 12 अ ब क ड ई आनी फ दिल्ल्या संबंदीत मागण्यो क्रमांक 76 86 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76 आनी 86 सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 76 86 मंजूर जाल्यो. आतां सरकारी विधेयकां गोवा पब्लीक रिकॉर्ड्स बील 2023 आतां पुरातन मंत्री द गोवा पब्लीक रिकॉर्ड्स बील 2023 सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सर
I request leave to move motion to introduce Bill number 38 of 2023, the Goa Public Records Bill 2023. प्रश्न असो आसा गोवा पब्लीक रिकॉर्ड्स बील 2023 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मंत्री Sir, I introduce the bill. द गोवा पब्लीक रिकॉर्ड्स बील सभागृहांत मांडला द गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट अमेंडमेंट बील 2023 आता विज्ञान आणि तंत्रज्ञान मंत्री द गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट अमेंडमेंट बील 2023 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Because, sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 41 of 2023, the Goa Waste Management Amendment Bill 2023. एक मिनिट मूव करत टाइम Speaker, sir, under Rule 16, the Rule of Procedure of Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. The Goa Waste Management Amendment Bill 2023 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मंत्री Speaker, sir, I introduce the bill. The Goa Waste Management Amendment Bill 2023 सभागृहात मांडला The Goa Non-Biodegradable Garbage Control Management Bill 2023 पर्यावरण मंत्री गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल मॅनेजमेंट बिल 2023 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to leave to move the motion to introduce Bill number 40 of 2023, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Amendment Bill 2023. प्रश्न असो आसा द गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल मॅनेजमेंट बिल 2023 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात मंत्री Speaker, sir, I introduce the bill. The Goa Non-Biodegradable Garbage Control Management Bill Amendment Bill 2023 सभागृहात मांडला सरकारी विधेयक विचारांत घेवपाची मंजूर करपा खातीर द गोवा गुड्स अँड द सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2023 मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो मुख्यमंत्री Sir, I request to move that Bill number 29 of 2023, the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 23, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला सांगा येस Speaker, sir, this GS. Bill Sangta. एक सांगा Okay. This bill is as per the recommendation of GST Council to make the various changes including those pertaining to establish benches of the appellate tribunal. In Goa, we have requested only one bench at Panji and the bench will having the 4 members, 2 judicially, 1 technical of center and 1 technical of state. Salient feature of the bill. It is an supplier of the goods through the electronic commerce and operator will now be eligible to opt for the composition scheme. The payment of amount towards ITC reversal in case of payment of invoice not made within 180 days. Value of exempt supply for the purpose of the apportionment of the credit shall be include the sale of the warehouse goods to any person before clearance from the home consumption. ITC on CSR expenses has now specifically been blocked. The person exempt from the registration US 23(1) need not to take GST registration US 22(1)/24. Filing of the belated GST R1 not behind 3 years of due date
and filing of the belated GST 3B not beyond 3 years of due date, filing of belated annual return not beyond 3 years of due date, filing of belated GSTR 8 not beyond 3 years of due date, ताज्या उपरांत provisional of refund eligible for provisionally accepted ITC. Manner will be the prescribed for computing interest on delayed refund. New section for the penalty on electronic commerce operation, decriminalization of certain offences and increase in monetary threshold, amendment in compounding of offences, ताज्या उपरांत consent based on sharing of information furnished by taxable person, amendment in section schedule 3. It is all these amendments are as per GST Council recommendation. Speaker sir, the Goa Goods and Service Tax Act 2017 came into effect from 1st July 2017. Now, Mukhyamantrin Sangla, the proposed amendment of this bill intends to amend a lot of provisions under different sections of the Act. There are a lot, it's a big thing. So I believe, Speaker sir, it is appropriate that it is referred to the Select Committee. Speaker sir, this is as per the recommendation of the GST Council by Center. तितून वेगळे कांयच ना, सेंट्रल एक्ट आसा आनी सेंट्रल एक्टाच्या अनुसार हे सिलेक्ट कमिटीक धाडपाची गरज ना. म्हाका दिसता हितून खंयसरूच म्हणजे बाकीची सगळी प्रोविजन जशी सेंट्रल GST काउन्सिलान दिला because there are several amendments. There are several amendments within various provisions under different sections of the Act. Whatever you have read under sections. Speaker sir, हांवें ताका सायलेंट फ्युचर सांगला, हितून तीनूच आसा. एक स्पीकर सर विच इज अ ट्रिब्युनल स्पीकर सर, जो ट्रिब्युनल आमी 3 बेंचीस अपॉइंट करता, दॅट इज द वन. ताज्या उपरांत स्पीकर सर आमी अमेंडमेंट टू द शेड्यूल विच इज एन अमेंडमेंट एज पर द GST काउन्सिल रिकमेंडेशन. कांयच ना स्पीकर सर हितून. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 23, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 23, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जालात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Bill number 29 of 2023, the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 23 be passed. हे करता असताना all provisions are pro people and there is no adverse provision, anything. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा गुड्स अँड सर्विसेस टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालां. द गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2023, मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I requested to move that Bill number 30 of 2023, the Goa Value Added Tax Amendment Bill 2023 be taken into consideration. Speaker sir, the bill कितें आहा तें मातशें सांगता. The Goa Value Added Tax Second Amendment Bill 2023. First, the present turnover limit is of the 5 lakhs for the manufacturer and 10 lakhs rupees for the traders for taking the VAT RC will be removed. Second, every liquor dealer will have to be obtained VAT RC. VAT RC once obtained is valid for the lifetime, no renewal is required. Commercial Tax Department has studied by taking the data from the Goa Excise Department. There is total number of cases Goa was having the excise license and not having the VAT RC, which is in 4,733. Out of these, liquor dealers found by having the declared turnovers below 10 lakhs, which is the 1,137. Okay, VAT on the sale of the country liquor is only 5% and IMFL it is in 22%. Small Taiwan and that are selling this Taiwan,
selling only the country liquor will not have the much effect. Speaker sir, हे simple calculation सांगता असताना हांव तेजें calculation सांगतलो. फॉर एग्जाम्पल त्यांनी 100 रुपयांक जर विकत घेतली जाल्यार स्पीकर सर ताका जवळपास 122 रुपया पडटले आणि तीच बियर जर त्यांनी 142 रुपयान विकली, आतांय तो 140 रुपयांक विकता. परत तो जेन्ना 22 रुपया लायता पळय न्ही स्पीकर सर, 25 रुपया लायता तेजेर, तेन्ना तो 22 रुपया रिफंड घेता ताच्या कडल्यान. 3 रुपया जो म्हणजे बियरीचो रेट जरी वाडलो ना जाल्यार फक्त ताका 3 रुपया हे एक्स्ट्रा पडटा. आणि 5 रुपया जर त्यांनी रेट वाडयलो सुद्धा आसत जाल्यार 3 रुपया तो फारीक करतलो. हाज्या पलीकडे ह्या बिलान कांयच ना. सो म्हाका दिसता हे खूब इजी प्रोसेसांतल्यान वयतले. 3 रुपया फक्त वाडले जाल्यार वाडटले, हाज्या वयर ना. Because the statement of objects and reasons into the amendment is proposed for making registration compulsory for the dealers. Registration compulsory. Now, even as a small dealer presently dealing in liquor or for human consumption, that is a small businessman running even a small bar or tavern will have to compulsory register under the VAT Act. Now, Speaker, they will have this burden of filing their returns also. Now, Speaker, there is one section, 31B, in this particular bill. If the dealer has failed to renew his registration in time, he is legally not allowed to enjoy the input tax credit. And such dealer does not deserve any concessions, Speaker, sir. Hence, the amendment to insert section 31B is not required. So, 31B, that part. The assessment of such dealers can be done as unregistered dealer. So I think, because considering the position explained, the amendment bill needs to be referred to the select committee. 31B, in that it says that the assessment of dealers can be done as unregistered dealer. Speaker sir, ताणे 31B चो उल्लेख करून ताका इनपूट टॅक्स क्रेडिट मेळची ना हे मेन्शन केल्लें आसा, इफ इट इज नॉट. बट स्पीकर सर, म्हाका दिसता इनपूट टॅक्स क्रेडिट इनपूट ITC परत मेळपा खातीर इट इज एन ओनली वन रिटर्न पर इयर, वर्साक एकदा स्पीकर सर. आणि सेक्शन 31 now these returns, why they have to barik loga, why they have to file these returns, because sir, this is unnecessary, no? Speaker sir, why to burden them? Is to help for it is a lifetime valid. एक टाइम केल्या उपरांत इट इज लायफ टायम वॅलीड. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हाजेर खंयसरूच व्हडलो बर्डन कोणाचेरूच येयना. म्हाका दिसता तें करप हे गरजेचें आसा स्पीकर सर. येस, प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक करता. विधेयक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 30 of 2023 Goa Value Added Tax Amended Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा व्हॅल्यू एडेड टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालां. द गोवा रिकवरी ऑफ एरियर्स of tax, interest, penalty and other dues through settlements bill 2023. मुख्यमंत्र्यान हे विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I requested to move that bill number 31 of 2023, the Goa recovery of areas of tax, interest, penalty, other dues through settlement bill 2023 be taken into consideration. Speaker sir, the Goa recovery of areas tax, interest, penalty and other dues through the settlement bill 2023. Speaker sir, this is a budget assurance of one-time settlement scheme to settle the legacy dispute for a period of assessment up to the 30th day of June 2017 under the Central Sales Tax Act 1956, the Goa Entertainment Tax Act
1964 and the Goa Sales Tax Act 1964 and the Goa Tax on Luxuries Act 1988 and the Goa Tax on Entry Goods Act 2000 and the Goa Value Added Tax Act 2005. Speaker sir, just simple asa ki application and settlement rate. Application period is an applicant are required to file an application for the settlement under OTS scheme after a period of 1 month from the date of publication of the scheme and within a period of next 5 months. Altogether so many meta. Time for the preparation and awareness 1 month from the date of the publication of OTS scheme in the official gazette. Speaker said complete waiver where there is a tax waiver up to rupees 10,000 for a financial and under the relevant act shall be fully waived and either it is for a single year and under the single act. No application is required to file by the applicant to in case the tax areas is up to 10,000. ताजे list आम्ही publish करतले ताज्या भायर जर कोण उरला असत तेणी येवन inform करचे ताज्या लिस्टान परत नाव आम्ही add करता 10,000च्या सकयले आसा तितके वांगडात per year. Second, settlement rates under the OTS scheme, Section 8. It is an undisputed cases, 80% of the tax, interest and penalty fully waived. Disputed cases, 50% of the tax, interest and penalty fully waived. Third one, enforcement cases where assessment order issued under Section 31 or 31A of the VAT Act, 100% of the tax and 50% of the penalty payable. Okay, interest fully waived off and 50% of the penalty waived. The second, sir, relief on account of the statutory forms in dispute as well as the undisputed cases. Statutory forms like Form C, F, E1, E2, TDS certification benefits to the submit pending statutory forms which the applicant failed to submit at the time of assessment or appeal. Upon verification of such submitted forms will be considered in determining the amount payable under the settlement scheme. Entry tax. Under the scheme, any amount paid to settle the dues under the Entry Tax Act, the said payment shall not be allowed as an input tax credit under the VAT Act. Pre-deposit and installment. Speaker sir, it is a pre-deposit, 10% of the settlement amount or 15 lakhs, whichever is lower, is required to be paid as pre-deposit at the time of filing of an application under the OTS scheme. Adjustment allowed against the pre-deposit of amount paid at the time of filing appeal and under the relevant act. Option to pay an installment or lump sum. The applicant can pay settlement amount in 9 monthly equated installment or the applicant can pay the settlement amount in a lump sum. Third one, Speaker sir, interest on delayed payment and compulsory installment. No interest will be levied in case of delay in the payment of 2nd to 8 installments. However, the first and last installment shall be paid within a due date intimated to the applicant under the scheme. 9 महिन्यांनी मदलो हप्तो चुकलो सुद्धा आसत जाल्यार कांयच ना, बट 9 महिन्या भितर तेंच्यांनी कंप्लीट करपाक जाय. दुसरो फारीक केलो ना, वांगडा 4 फारीक केले मदीं जाल्यारूय उपकारता. Amount of the pre-deposit paid at the time of filing application shall be forfeited and application filed under the scheme shall be rejected in case of the failure of the applicant to pay the first and last installment within the due date intimated to the applicant. Rejection of the application for settlement. Failure to pay first installment within due date intimated to the applicant. Second, failure to pay the total amount for the settlement on or before the due date intimated to the applicant for the payment of last installment. Failure to comply with the deficiency raised by the designated authority within the stipulated time limit. Failure to submit a statutory declaration form or the certificates within 1 month from the date of filing online application for settlement. Fourth one, along with above, the timeline for the office procedure, withdrawal of the application for settlement and procedure for appeal review against the order passed under this act have been specified.
Speaker. Yes. This act proposes to make a provision for making a settlement. Settlement is in 2M of the act. Settlement amount means an amount payable for the purpose of settlement at the rate specified in section 8 of this act. Now, please look at section 2L, relevant act. There are A, B, 2, 3, 4, 5, 6 acts which are listed here. 6 acts are listed. But in section 8, Which? 2L, page 3, Okay. there are 6 acts. But I would ask you just to tick A, C, and F. Just look at that. Because only these 3 acts are mentioned under section 8. The other acts are not mentioned. Under section 8, You mean to say A, C, and A, C, and F. areas of tax penalty or the interest C? Yes. Central sales tax, Goa sales tax, and Goa value added tax. Only these 3. Section 8 refers only to these 3 acts. There's nothing about the others. एकच मिनिट दी म्हाका. It is for settlement. Declaration forms are only under these 3 acts. But your relevant act uses, the word in section 8 is under the relevant act. But you have said relevant act, you have brought 6. Your section 8 gives only 3. That's what I'm saying. Please look at section 8, the word. Such dues determined in any order of assessment relating to the specified period under the relevant act. That is the word. Relevant act defined is 6 acts. Other acts, there are no forms. But there is no provision for saying anything of that act here. Which provision of that? Because if it is not specified, you have specified which forms of that act, under which rule. It will not come. If you don't specify, it doesn't come. No one can get a benefit, because this is a beneficiary legislation. It is true. Our intention is to give the... That's what I've understood it, but it is not in the act, in the section. It is a settlement amount is after reducing the form. After reducing. But they kind of on these acts. You have mentioned only 3 acts here, and you have said such due determined in any order of assessment relating to specified under the relevant act. So only these where the arrears of tax, interest, or penalty have arisen due to no submission of A, B, C, D. That's all. So this is the first part of it, because if your intention is to give 6 acts the benefit, yes, but the section doesn't give it. The officer who sits there will say this provision is not, because this act is not here. Because this will go to court tomorrow. Does he have jurisdiction? Does he have not have jurisdiction? Wait, there is another part of this also. I will come to that. You can't just read like this. It has to be specifically there. The act does not forms at all. So there is need to mention, and for the benefits is direct. It has to be mentioned. That's what I'm saying. There is no need to mention directly. We can make afterwards, no? While during the... it is by statute. It is by a statute. That is why you are bringing this law. And this section has to have that incorporation. If it's not there, then you will have a problem, because you will not be able to give the benefit for those 3 acts. I'm assuring you this will be a problem you all will face. It is, it's not an opposition, it is the suggestion. It is true, it is a beneficiary. Yes. Need to be mentioned only where forms were existing. Form is not determinative of it. The legislation is the determinative. Here you want to say? Yes, you have to. Where exactly? It has to be put after that Goa Act, this thing, those other 3 acts should be added. Goa Act 9 of 2005. Can you see that under Goa Value Added Tax Act so and so? Then you have to insert those 3 acts. Then there is one more problem. I will just say one more problem. Tell me. In section 8, where you are talking about this waiver of this, where you're giving them the benefit, B, where arrears of... Page number? 8B.
8B. There is a power to remove the difficulty clause and we can invoke for the clarification. I think you don't rely on that kind of power. Power can be not to amend an act. Power to remove difficulties is different. The concept is totally different. Otherwise, you're going to introduce something which the statute never gave. This kind of advice to you is completely wrong. If any Please don't do amendment that. is required, then we can bring afterwards. You send it to the select committee, no? Send it to select committee. No, Speaker sir. No. No, हे लोकांच्या फायद्या लोका फायद You are section add करू जाय न्हू. You are misguided. Not. Staff तुका सारको guide I say no problem. करना. And you are not a lawyer. Yuri, सगळे उठणं घात पाहिजे. एक minute. Whatever he is suggesting, let him suggest. no, it will require to be sent to the select committee. I will show why. The act provides to give the benefit for all 6 acts. Okay, it is read section 8. It is applicable in determining the amount payable. If I say section 4 of this act, section 6 of the other act, and section 5 of some third act, but it don't is say given anything in the more. act, given in the act 8. No, it's not there. It's not there. The other 3 acts are not mentioned. It can be under any provision. I'm not even saying form. It can be under any provision of the balance acts. That is not there. It is rate applicable in determining the amount payable which is given. No, but it has to be there, ne? The act has to be there. Otherwise, you can't proceed. It will be determined only if those acts are mentioned. That is the first part. Now look at the second part. In B, 8B, you are making a distinction between people who have where no review and appeal is filed, and 8C where an appeal is filed. Why the difference between somebody who's not filed an appeal where you're penalizing him at 80% and the others you're giving them benefit at 50%? Because the act is actually complete itself. Okay, different is the relevant act is different in the section 2E. 2C, sorry. No, in B, please look at B and C. Compare B and C. Why are you making distinction between the person who has not filed an appeal and you are charging him more? And there, a person who's filed an appeal, you are saying settlement at 50%. No, it depends upon the speaker, sir. We have given completely the tax serious amount of 10,000 and below. All those cases are coming under that section. That is E. That is under E, where you are making 10,000. Speaker, sir, who files the appeals, who pays the 10% and pre-deposit and which is filing the appeal. That is under section Yeah. 5. That's section 5. You deposit 10% and at the rate in section, or 15 lakhs that is written, whichever is lower. Section 5, page 7. Speaker, sir, it is in pre-deposit 10% of the settlement amount and 15 lakhs and whichever is the lower, that we had given, Speaker, That's sir. what I'm saying. That's in section 5. But that has nothing to do with section 8. Pre-deposit is so that you can determine that amount. Pre-deposit is a precondition for considering of the Speaker, sir, application. where there is a no appeal, the benefit is less. Why? Why? That's the question. Why there should... No, when there is no appeal, it is more. Please look at B. Which? Please look at B, 8B. When the arrears of tax, interest or penalty are arisen on account of any order of assessment relating to the specified period and where no review or appeal or revision is preferred against such order already decided as on date of the commencement of the act, that is 80% you have said. एक मिनिट. In appeal, it is considered as disputed amount. When you don't file an appeal, that means it is final judgment. So naturally, it is bound to be, I think, as per this, it is correct. Disputed or undisputed. Speaker, sir, we have carefully drafted the bill and there is no any म्हाका दिसता, Speaker, sir, clear cut आमी each and every बारीक गजाल अशा actually पेमेंट केला, but तरी सुद्धा हांवें कित्याक म्हटलां, in case कितें उरता आसत, कारण डिसिजन बेनिफिशियल 2017 आता पर्यंत स्पीकर सर डिस्प्युटेड पेंडिंग आसा आणि ते क्लियर करपाची गरज आसा. What is the urgency?
कित्याक इतली अर्जंसी? स्पीकर सर 2017 पासून आयज पर्यंत इतकोच पिरियड आमी हेज्या फुडें आनी डिस्प्यूट अशा पद्दतीन दवरूंक शकना स्पीकर सर. आमकां क्लियर करपाक जाय. परत हाड म्हण तूं, परत हाड. कीप इट पेंडिंग, ब्रिंग इट. ए काबराल, व्हॉट इज अर्जन्सी? इनकम्प्लीट घालता ते. क्लियर आसा स्पीकर सर, बिल क्लियर आहा. 48 hours वर सिलेक्ट कमिटी घालूंक नाका. 48 hours वर आणि मुख्यमंत्री तुमकां संवय जाल्या कितेंय पास करपाचें. परत सांगता पळय, डीलर डज नॉट फायल एनी अपील and means he wants to agree to the demand, and so that benefit for him is then the person and who has raised the dispute. I will just show you the words. Please look at the words at page Correct, 14. Mr. Speaker. Please look at the words at page मुख्यमंत्री 14. Please look at the words at page 14. ना तरी हांवें पळयलें स्पीकर सर, तुमी सांगता मातशें हांव वाचतां. Shall be settled at the rate of 80% of the arrears of tax. Shall be, page 14. Page 14. 14. Shall be settled at the rate of 80% of the arrears of tax. That means 80% is what you will do. 20% is off. 20% is waived. Yeah, settle at the rate of 80% of the areas of the tax. And It's not any a higher, it's a higher amount which you are levying. You are giving him benefit only of 20%. They said lower. 20%, You said lower. 20% is waived, no? undisputed cases. Yes. Yes. So this is you're charging them higher. And other one is 50% where the Sir, appeal has been interest filed. and penalty is fully waived. That is disputed, Mare. Speaker sir, interest and penalty is fully waived, and so that we are charging them 80% on undisputed cases. I think It is true. I think we can just have a discussion after 2 days if you don't mind. Have a look at the bill. Speaker sir, na. It is I think clear we should. asa. Speaker sir, clear asa. Speaker sir, आता कितें जाला? वगीत बाकीचे उठून speaker clear asa. Undisputed cases जो आसा पळय न्ही, 80% of the tax. Clear asa speaker sir. स्पीकर सर हे क्लॅरिटी Speaker sir, due respect to honorable MLA. क्लॅरिटी ना मरे स्पीकर सर. कितले जाण उलयता तुम्ही? Speaker sir, एक minute. Speaker sir, undisputed benefit. That is an undisputed benefit. 20% of the tax, 100% of the interest, and 100% of the penalty is waived. सारक्या. And a disputed जे आहा पळय न्ही, भितर 50% tax, 100% interest, 100% penalty waived. Look at this. Look at this. Where the arrears D. Look at D. Look at D, please. D. And page 14. D. Page 14, D. D. Okay. Where the areas of tax, where there is interest, areas of tax and interest and all the arisen penalty on account of order of penalty assessment, arisen so on and account so, of person Yes, Speaker, relating sir. to specific, whether Section disputed or 31 not, or the section 31 such arrears shall be settled at the rate of 100%, full amount you have to pay. What areas shall be settled at the rate of 100% or the and you are areas giving of the only tax and the 50% of 15%. penalty and interest you are waiving off. What full fari करून बटवले तेंका? ना स्पीकर सर. तुम्ही म्हणता तसो ना त्याचो अर्थ. Speaker If sir. you have said 80% is payable and 20% is off, the same words are used at the rate of 100% of years. Yes, sir. And these are the enforcement cases where the fraud is detected and by the department. So it is 100%. First you said no, now you're saying it is 80%. No, Speaker sir, there is an enforcement cases are there. No, not at all. It is a fraud. Fraud is already detected by the department. Fraud is already detected by the department. Fraud is already detected. You should not make a difference because when you are inviting people for settlement. Speaker sir, वगीच bad in laws म्हणून सांगू नका. वगीच bad in. I am doing the debate with him. I am doing the debate with Leonard. Speaker sir, हांव Leonard advocate आसा तांच्या बरोबर debate करता स्पीकर सर. Yes. Benji Vegas. हांव खंय ना म्हणटा. एक मिनिट. म्हणून तर डिबेट बिल वेट केल्ले आसा लॉ डिपार्टमेंट बिल सारखे आसा स्पीकर सर कांयच इशू ना वी शुड गो फॉर हाऊसिंग मुखार वचपाचें स्पीकर सर कांय इशू ना स्पीकर बिलाक लॉ डिपार्टमेंट वेट केल्ले आसा लॉयरान वेट केल्ले आसा कांयच इशू ना Even if the fraud is detected, 50% of the penalty and 100% of the interest is waived. Yes. See, I feel that this should go to the select committee. No, because you can go. No, Speaker sir, you can go. This will create a confusion. Plus, look at this at Speaker sir, page 7. there should be the difference between disputed and undisputed. Please look at another aspect where you're making it 10% and 15 lakhs.
I think it should be 5% and 7.5 lakhs. It should not be so high. These people are in difficulties. The traders. No, that is a definitely that is different. ती आता वेगळी केस सर. No. So I think you should send it to select committee because No otherwise speakers, this should sir. be. We want to pass this bill. Yes. You can go ahead. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 20 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 20 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 31 of 2023, the Goa Recovery Areas of Tax, Interest, Penalty, Other Dues through Settlement, Bill 2023, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा रिकवरी ऑफ एरियाज ऑफ टॅक्स इंट्रस्ट पेनल्टी आनी अदर ड्यूज थ्रू सेटलमेंट बिल 2023 मान्य जाला. द गोवा स्टेट सिलेक्शन कमिशन अमेंडमेंट बिल 2023 मुख्यमंत्री मानून घेवचें. Sir, I request to move that Bill number 33 of 2023, the Goa Staff Selection Amended Bill 2023, be taken into consideration. Speaker sir, ordinance आम्ही हाडलेलो 31st of August पर्यंत. आम्ही बिल हाडटा आसतना म्हटला की 31st of October 2023. This is the final. We are going ahead with the staff selection bill. Last date. This is last. अरे म्हणून तर बिल हाडला मरे आमच्या सरकारान. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री मानून घेवचें. Sir, I requested to move that Bill number 33 of 2023, the Goa Staff Selection Amended Bill 2023, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालात. The Indian Stamp Goa Second Amendment Bill 2023. Mahsul Mantri. Speaker, sir, I request to move that Bill number 32 of 2023, the Indian Stamp Goa Second Amendment Bill 2023, to be taken into consideration. Speaker, sir. माझे कोंकणीन सांगून या कळून या. Speaker, sir, an amendment is proposed to be carried out in the Indian Stamp Goa Second Amendment Bill 2023 to give benefit of reduction of stamp duty in execution of sale and gift deed to other members of the family. For example, nephew, niece, son-in-law, and daughter-in-law. Speaker, sir, rupees 5,000 only is required to be paid as stamp duty for gift deeds in the case of this relationship. Otherwise, stamp duty of 3% to 6% was required to be paid based on the value of the property. स्पीकर सर कोणाचे बाची आहा आता ही कितें बिल हांगा लास्ट टाइम भावजी हाडलो आतां बाचो हाडला बाची हाडला व्हॉट इज द इम्पोर्ट ऑफ दीस कित्या खातीर हें कोणाच्या बाचयाक तुमी हेल्प करून म्हाका कळना हें कितें कायदो बदलतात कोणा खातीर खंयचो बाचो लास्ट टाइम भावजी हाडलो काबरान सांगूं ना कोणालो भावजी कोण तो आतां स्पीकर सर बाची आयल्या कोण ती कोणाची बाची कोणाचो बाचो सांग. This basically becomes benefit for all. No? Whoever basically. Speaker, sir. Why you are thinking of this bachi? I don't understand this. Speaker, sir. जेन्ना प्रॉपर्टी जेन्ना ट्रान्सफर करपाचो जेन्ना विशय येता म्हणजे एखादो आपल्या बापूय जेन्ना चलयेक ट्रान्सफर करता पळय न्ही ताज्या उपरांत तेज्या मिस्टराक म्हणजे परत आसा तसो भावोजीक तूं म्हणटा त्या प्रमाणे परत ताज्या भुरग्यांक
तेद्या वेळार ही प्रॉपर्टी ट्रान्सफर करता आसतना स्पीकर सर अननेसेसरी विदीन द फॅमिली जाताली विदीन द फॅमिली जाताली त्या ते टॅक्स वेगवेगळे लागताले म्हणूनच हे बील हाडलेलें आसा टू सिम्प्लिफाय करपाक सोंपे पद्दतीन प्रश्न असो आसा हा रे, कोण आसा कोण तरी कळटलो स्पीकर सर थोड्या दिसांनी जेका कळटलो मान्य कोण आसा तो. ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रती मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचे काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. महसूल मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that Bill number 32 of 2023, the Indian Stamp Goa Second Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द इंडियन स्टॅम्प गोवा सेकंड अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालें. The Goa Regulation of Unauthorized Construction of Third Amendment Bill 2023. Mahsul Mantri Wanat. Speaker, sir, I request to move that Bill number 35 of 2023, the Goa Regularization of Unauthorized Construction, Third Amendment Bill 2023, to be taken into consideration. Speaker, sir. Unauthorized construction. Speaker, sir, an amendment is proposed to be carried out in the Goa Regularization of Unauthorized Construction, Third Amendment Bill 2023, so as to allow a period of 90 days for filing of applications seeking regularization of unauthorized construction under the said Act to the person who could not file the application within the time limit as allowed by the said Act. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो मथळो हे विधेयकाचे भाग जाल्यात. महसूल मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that Bill number 35 of 2023, the Goa Regularization of Unauthorized Construction, Third Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कंस्ट्रक्शन थर्ड अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जालां. द गोवा पब्लिक प्रिमायसेस evacuation of the unauthorized occupant amendment bill 2023. Mahsul Mantri. Speaker, sir, I request to move that Bill number 36 of 2023, the Goa Public Premises Eviction of Unauthorized Occupant Amendment Bill 2023, to be taken into consideration. You brief. Speaker, sir, the Legislative Diploma 2070, dated 15/4/1961, was amended and come into force on dated 22/6/2023, wherein Section 339B was inserted, stating that inmovable properties belonging to and vesting in the administrator of Comunidad in the North, South and Central Zone to be covered by provisions of Goa Public Premises Eviction of Unauthorized Occupants Act 1988 and shall be considered as public premises. In view of the above, an amendment is proposed to be carried out in the Goa Public Premises Eviction of Unauthorized Occupants Amendment Bill 2023 to bring the premises
belonging to or vested in the administration of Comunidad Central Zone, administration of Comunidad North Zone, and administration of Comunidad South Zone under the provision of this Act 1988. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात हांव आतां विधेयक कलमवार सभागांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो हे विधेयकाचे भाग जावचे काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचे हे विधेयकाचे भाग जाल्यात महसूल मंत्र्यान आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडला Speaker, sir, I request to move that Bill number 36 of 2023, the Goa Public Premises Eviction of Unauthorized Occupants, Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोवा पब्लीक प्रिमायसीस इवेक्शन ऑफ अनऑथरायज्ड ऑक्युपंट अमेंडमेंट बिल 2023 बिल मान्य जालात सोसायटीज रजिस्ट्रेशन ऑफ गोवा अमेंडमेंट बिल 2023 कायदो मंत्री मानत Because I request to move the bill number 37 of 2023, the Societies Registration Goa Amendment Bill 2023 to be taken to consideration. Because sir, bill हाडपाचें कारण खूब कंप्लेनी येता सर मिसमॅनेजमेंट ऑफ अफेर्स ऑफ सोसायटीज आनी मागीर कायद्या भितर तांकां आमकां सरकाराक काय करपाक मेळना म्हणजे वायलेशन ऑफ बाय लॉज मिसमॅनेजमेंट इन इलेक्शन प्रोसेस failures on the part of the governing body in administration of the society, non-maintenance of proper records of income and expenditure. आनी मागीर तेंचे भितर झगडी जाता आनी सामान्य लोकांक त्रास जाता ताका लागून हें बील हाडपाक पडलें सर टू गिव पावर्स टू गव्हर्मेंट टू अपॉइंट एडमिनिस्ट्रेशन ऑन सोसायटीज अंडर द एक्ट Because the bill that is proposed, now there is an insert of a new section 20AA in the Society Registration Act of 1860. Because this proposed section, as the minister says, empowers the government to appoint administrator or a committee of administrator not exceeding 3 administrators, having one of them as a chairman of such committee. Now, Speaker, the period of such committee of administrators or administrator would be 6 months. And it is also stated that tenure can be extended further every time by another 6 months by recording the reasons in writing. In all of the total term can be extended up to 4 years. So, it can be extended up to 4 years. Now, it also states that the expenses of the honorarium of the administrator will have to be borne by the society. Expense which society has to bear. With this, because of the elected committee of the society shall cease to exercise any power and perform any discharge, any function or duties when the administrator is appointed. So, Speaker, sir, if this amendment is allowed, it will create unhealthy position in the society and will give unnecessary powers to the government to interfere in the affairs of the society, which include the societies constituted for charitable activities such as poverty relief, arts, education, religion, culture and sports. So I feel that it should move to the select committee. स्पीकर सर हांव फक्त इतलें सांगता स्पीकर सर ह्यो गोश्ट हे सगळे हाडपाक कारण की सोसायटीचे तेंचे भितर झगडी जाता स्पीकर सर आनी गोवोरमेंटा कडेन पावर ना पयशे घेवपाचे ना घेवपाचे सोसायटी कडेन पयशे आसा ते गव्हर्मेंट घेतले नाल्यार आमी एडमिनिस्ट्रेटर घालतले स्पीकर सर आनी गोवोरमेंटाक सोसायटी चलोवपाचें ना स्पीकर सर ती सोसायटी तेणीच चलोवपाक जाय आमी ताब्यान घेतले इलेक्शन होल्ड करतले एमॉंग्स हिज मेंबर्स आनी परतून तांकां दितले इट इज इन केस दे गो फॉर डिस्प्यूट म्हणजे खंय तरी जाले कोर्टान गेले आनी अशें कितें जालां स्पीकर सर अशें सोसायटी खूब आहा आनी मागीर सर हांव तेजेर व्हडलें उलयना पूण एकूच लक्षांत हाडून दवरता की अशे सोसायटीज जे आसा जे आमचे समाजाचे भितर सर्टिफिकेट इश्यू करता आनी जेन्ना लोकांक त्रास जाता स्पीकर सर की भुरग्यांक जेन्ना जाय पडटा तेंचे फक्त बारीक डिस्प्युटा खातीर तेंचे एक्रिडेशनूय जायना स्पीकर सर आनी सोसायटी रिन्यू जायना
आणि भुरग्यांक मागीर ती सर्टिफिकेट दिता पळय ती नॉन वॅलिड जाता स्पिकर सर. पण हे सगळी गोष्टी पळोवन हे बील काडलेले आसा स्पिकर सर. आनी हेका सरकाराचें इंटेन्शन क्लियर आसा की आमी बेगिना बेगीन तेजे रेजोल्यूट करून तांकां परतून सोसायटी हँड ओवर करून तेणी कंटिन्यू करचें एज पर द बायलॉ स्पिकर सर. Honorable Speaker, I have one preliminary objection to this introduction of this bill here, or even consideration by the House. And that I would say, that All Societies Registration Act 1860s, Kendra Sarkaracho Kaido. It is a central government law. And being a central government law, such amendment cannot be brought without having got a consent from the central government. We have amended this Societies Registration Act previously, which has even been sent to the President of India for assent. And the procedure is, before you even introduce it, it has to be sent there to the President's office for approval, and then after it can be introduced in the House. And this will be a very breach of this procedure which is being followed. I will show you the Societies Registration Goa Second Amendment Act 1998, much after Amchi Goa became a state. It was passed by the legislative of Goa and assented by the President of India on 27/5 and published in the Official Gazette on 11 June 1999. So I think this will be a major block which you will have, because you have to have the prior assent of the President of India. So I think on this first ground, it could not have been brought here, nor can we consider this. Second aspect which I want to point. Sending afterwards is different. The procedure, I will tell you, please follow it. I've got files with me. I'll give you photocopies. You have to send it before for approval, before you pass it. You can't do a fait accompli and send it there to them. Speaker, I'll speak. Yeah. Speaker, sir, honorable colleague, what he points is very correct, Speaker, sir. We will pass the bill in the assembly and आम्ही मागीर प्रेसिडेंट एक्शनाक धाडटले अशें आम्ही बिलां धाडटा. In the state amendmentat भितर आमकां कायदो आसा, Speaker, sir. Bill has to be passed by the state assembly and then sent for president accent, which is very correct. And we will do the same thing, Speaker, sir. It is, once we bring the law, because it's a central act, we will not start implementing. Once we bring it, we'll be sending it to the state assembly after governor's accent. After that, governor's accent, governor will send it to the president for accent. Governor will be sent it to... No, not prior. Captain Boticha, Speaker, sir. Speaker, sir, those speaker, आमकां well versed आसा. हे बिल पयली असेंब्लीन घालपाक जाय. आमी पास करतरी गव्हर्नर धाडटलो आणि गव्हर्नर प्रेसिडेंट धाडटले, स्पीकर सर. दिस इज द वे द बिल हॅज टू गो. The second aspect of this is, this section 20AA is like Article 356 of the Constitution. It is why I say, there is no hearing required. There is no notice even required. Directly you will receive a report from Inspector General or otherwise, and you can directly dismiss this committee. You can put out all these grounds. This is like Article 356. On a report of the governor or otherwise, the president can issue a proclamation. He doesn't have to give a notice to the government before doing it. Now this will be very dangerous, because you can quote this, you can prepare a docket, person has no hearing, no chance, and this will be struck down. Because this is not giving a person even a chance of hearing. First part of this, Article Section 20AA. Sir, it's given. Speaker, sir, first Inspector of General will inquire the matter and send report to the government, and then the government will decide. So inquiry is going to be conducted on the observations what is raised. It is not that directly the government is going to put. It's not in the statute. It is there. He can just give you a report. No. It is there. Gives you a report because Section 20A that allegations just can be speaks of made a anyhow, report. Speaker, sir. Report is not a hearing. Speaker, sir, allegations can be made anyhow. Inspector General, IG, who is supposed to maintain the act, will make an inquiry and send the report, Speaker, sir. So that way allegations will be made plenty, Speaker, sir. That does not bring, that we should not function, Speaker, sir. The intent of bringing this bill is because there are so many societies under Societies Act where they are infighting. They are, infighting has led to different problems in the society where they have established. I will not give which names of the society. Their matters are going court for hearing. Honorable Advocate will be knowing, Speaker, sir. So this is amendment to give powers to give that particular society. They are infighting, whether it is a religious society, whether it is a society to give certificates, whether it is a society for anything. Their infighting has led to so much problems. And in the past,
we have taken this, we have taken the help of the High Court, which you are aware. I will not give you instance, you must be knowing. And High Court has made us an inquiry committee, and we have made into elections after that, Speaker sir. So now we are bringing into a form of a statute, which we are going to bring here and send it to the center for the President's action. I am very clear about this. While I will have nothing to say that you are intending to do something by the back door, but the existence of this provision will have that kind of draconic effect of destabilizing someone who doesn't toe your line. Speaker sir, this will come into effect if what honorable colleague has to say is correct. Let us assume that he is saying correct. I am not saying what he is saying is not correct or not correct. Correct or not correct. Once we pass in the assembly, it is going to for President's action. And that is the time this bill will be vetted by all the departments. If we are wrong, we will send it back, Speaker sir. Should have been vetted before being No, brought it here. is vetted by the law department, Speaker sir. It is coming in the statutes. We are in a position to make the statutes, and that is why we are put in the assembly, and we are going to pass this bill, send it to the governor, and it is going to a President's action, Speaker sir. In the past also there are many bills which have been gone to the President's action which are required. Lately we have given the bill of acquisition of the roads also, where we have enacted our 1987 Goa Highways Act which was there. We have sent it to the President's action. We are following up the bill. So here also, Speaker sir, if there is something what honorable colleague is saying, I don't think there will be any issues. We have studied it well. We know what is the statute, and we have said it, Speaker sir. The second part of this is, in this proviso which is there to subsection 1, you are allowing every time as 6 months up to a period of 4 years, which means virtually the entire tenure of the committee will be over, because you will run the administration of the society. This is a provision. I'm just showing that it is possible. I agree to what it is. Speaker sir, it is very correct. Speaker sir, this is just made in case. Normally, if the society, I know sir, Speaker sir, in my own taluka in Kepe, I have resolved that issue of theirs, both putting both the committees together. But this cannot be every time, Speaker sir. Speaker sir, our intention of the government is not to take over the society. Intention of the government is to resolve the issues and run for the society in what way they have been created as per their bylaws, Speaker sir. Not bylaws created by us. Yeah. We will follow up all the bylaws made by the committee, and based on that only action will be taken, Speaker sir. We are not creating any bylaws for the society, sir. We are creating, Speaker sir, is whatever their bylaws are there, because there is a dispute among them, that is why the government is coming intervention. And the cases are coming to me under section 3A, where powers of the government is already existing in the Act, Speaker sir. But however, decisions cannot be taken. So this is part of that section 20AA to be introduced, is to bring in the statute properly and without consent. I think this will be a backdoor. I think this method Speaker, to interfere with this is not or backdoor. take over control of societies which are not palatable to you. Sir. I have gone through cases where high courts have given the powers to the IG. IG has and IG along with the government have resolved a lot of issues of the society, Speaker sir. But unnecessarily people have to go to high court for disputing their disputes. Just because you have few rotten apples doesn't mean the entire basket is bad. So it's not that way. So I think we should refer this to the select committee. I think we can. Sir, I am very clear what I have said. I know what I am saying, Speaker sir. And this is required. Please pass the bill, Speaker sir. After passing the bill, we will send it to governor. Governor will send it to President action. And once President action is given, he will come for implementation. There is no issue, Speaker sir. Yes. Too much time is there. Speaker sir, हे आम्ही हे सिलेक्ट कमिटीचे घालपानाला एक डिव्हिजन मागयेचे डिव्हिजन घेचे डिव्हिजन घाल डिव्हिजन घालो मार बेल मार डिव्हिजन घाल लास्ट डिव्हिजनाक घालपाचें आसलें कितें कोण आता उरलेले हाडपाचे दोग एक दोन तीन चार ना हो तो कोण रोहन विश्वजीत तो तो कोण विश्वजीत गोविंद गोविंद आणि हो तो कोण अच्छा देविया देविया दिव्या एल्टॉन ना पयली आयज एल्टॉन ना मरे बंद कर पुरो बंद कर जालें आनी कोण येवपाचें ना प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जाका मान्य आसा तांणी उबें रावचें विधेयक विचारान घेवपाक विजय उबो राव अरे ह्या बिलान कांयच ना भाऊजी ना तू 27 तुझेच 27 दोग जण जाका मान्य ना ताणें उबें रावचें भाऊजी उबो रावलो 6
सोसायटी तुझी सोसायटी भाऊजीची सोसायटी सारकी ना ती प्रश्न असा असा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय जालें वोटिंग जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात आतां हांव विधेयक कलमां सभाघरांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिपत्र्या हे विधेयकाचे भाग जावचे काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 कलम 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतिपत्र्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात कायदो मंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, request to move the bill number 37 of the 2023, the Society Registration Goa Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द सोसायटी रजिस्ट्रेशन गोवा अमेंडमेंट बिल 2023 मान्य जाल्यात सभागृहात मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान आतां हांव सभागृह मंगळार 8 ऑगस्ट 2023 सकाळीं 11:30 मेरेन स्थगीत करता